आयचे हे सभा कार्यक्रम तुम्ही पुराय चलोसून दिवका म्हणून निमगून घेतास. श्री आनंद नगरकर आयल्यांची तांकां स्वागत सांगया. आणि आम्ही प्रार्थनेनं आयचे हे कार्यक्रम सुरू करूया. श्वेता हेगडे, डॉक्टर श्वेता हेगडे हांणी BDS केलेलं आसा. हांकां आमी वेदिकेर आपयताती. MDS केलेलं आसा, सॉरी. हांकां वेदिकेर आपयता आसा प्रार्थने करूं. एकदंत गजवदनाक वंदन, एकदंत गजवदनाक वंदन. राख सदा शिव पार्वती नंदन. एकदंत गजवदनाक वंदन. गौरी नंदनो विघ्न विनायको, गौरी नंदनो विघ्न विनायको. शरण तुका आम्ही तू वरदायको, शरण तुका आम्ही तू वरदायको, तू वरदायको. एकदंत गजवदनाक वंदन, एकदंत गजवदनाक वंदन. एकाक्षरते ब्रह्म ओंकार, एकाक्षरते ब्रह्म ओंकार, ओंकार ओंकार. एकाक्षरते ब्रह्म ओंकार. सकल चराचर भुवनाधार, सकल चराचर भुवनाधार, भुवन आधार. एकदंत गजवदनाक वंदन, एकदंत गजवदनाक वंदन. आदिकालाचे गणेश पूजन, आदिकालाचे गणेश पूजन. अनंत मंगलकर आणि पावन, अनंत मंगलकर आणि पावन. मंगलकर पावन. एकदंत गजवदनाक वंदन. राख सदा शिव पार्वती नंदन. एकदंत गजवदनाक वंदन, एकदंत गजवदनाक वंदन. श्वेता हेगडे हांकां धन्यवाद. आता वेदिकेर आशिल्ले गण्य व्यक्तीन विद्युक्त दावनो दीप प्रज्वलन करून हे कार्यक्रमाचे उद्घाटन करता म्हणून निमगून घेता आसा. श्री BS राव चिन्नमाम पुरा जन सकडांनी दीपज्वलन करचाक.
सक्कड आणि शांती मंत्र संगीत आम्ही पुरा सांग्या ओट्टू मेळणो. असतो मा सद्गमय तमसो मा ज्योतिर्गमय मृत्योर्मा अमृतंगमय. ओम शांति शांति शांति. पुत्तूर नरसिंग नायक मामाना वेदिकेर येवका म्हणून विनंती करता सची. वय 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 वय. BS राव मामाना सभा उद्देश एक दोन उत्तर उलोका म्हणून निमगून घेता सर. वेदिकेर आशिल्ले पुरा गण्य व्यक्तींक नमस्कार सांगून आमगेले आयचे कार्यक्रमाचे रुवारी गणेश नायकाक एक अभिनंदन दिवन आमगेले आयिल्ले पुरा आमचे गेल्यांक एक भारी व्हड एक नमस्कार सांगून म्हळ्यार आयची का आतां आजकाल कशें म्हळ्यार आमची गेल्यांक जेवो कोणाकय इतलें सुलभ इतलें जेन्ना ओट्टू करचे एक गणेशान मात्र साध्य अशें दिसलें म्हाका. कोंकणी समावेश 2022 तो ओट्टू आमी मस्त प्रयत्न करून सगळ्यांक लायक करून एक तांकां ट्रीट करूनय आमकां मॅक्झिमम आमगे लागीं 500 जन येवन आमी पळयता आशिल्लींची फुल्ल पुरा चॅर्स पुरा फूल जाल्ली म्हणून कडेर पळयतना आयची परिस्थिती आयची पळयतना सकाळीं फलपल्ल्यार आमगेले बालचंद्र प्रभूल एक सुश्राव्य गायनाक एनकरेज करूंक मस्त जन हांगा जेन्ना ओट्टू सर्वले पळयतनाची भारी एक संतोष जालो. कसो जाल्यार म्हळ्यार भारी चंद गायन आशिल्लें तें तुमी केलो जनांनी ह्या नातील्यान मिस केलें. इट वॉज अ वंडरफूल रिसायटल, वेरी गूड. आय एप्रिशिएट आमचे गेल्यान तशें पुराय प्रतिभानी आसूचे
एक आमके एक हेम्मे विषय अशी जतर असल कार्यक्रम सुलभ संयोजन करची सुलभ नाही कसला म्हळ्यार सकाळ सकून सांजिताय एक दुसर नमुना कार्यक्रम कोरका जाल्यार दुसर नमुना ಒಟ್ಟು कोरका ताजे नंतर आता ಕೆಲವು ಜನ येवच्या जाता ಕೆಲವು जन येवच्या जायना येवच्या आईल अशी नाही येनाची तशी पुरा असताना परिस्थिती असताना ताका सुदारसून व्हरचें सुलभ नाही अशी पुरा असताना हे एक कार्यक्रम संयोजन केलेलं आहे गणेश नायकाका तुमगे आम्ही पूरा जनाल तर्फे ना व्हड एक लायक एक एप्लॉस ताका तागेल पुताका तागेल बायलेका आनी तागेल पुरा फॅमिलीका एप्रिशिएट आनी आयच्या कार्यक्रमान तूं कितले चंद जावन हांवें केलें म्हळ्यार सकाळींचे एक वाद्य जाले कुठले एक वर्डीके माहोल तशी एक फिलींग येता कसं म्हळ्यार हांगा आतां नेक्स्ट कार्यक्रम पुरा एक नमुना तांतूं लायक वायब्रेशन सुरू जाता पॉझिटीव फिलींग येता तदनंतर बालचंद्र प्रभू शुश्राव गायन तदनंतर शोभा हेगडे लायक एक ड्यान्स ड्रामा प्रोग्राम चेडू वाल्या पुरा जनान मुट्टुकोन केले पळयतना एक मना एक समाधान जाता कसं म्हळ्यार आमगेल्यान तूं प्रतिभा आसा एक वेदीक मेळका तांकां तसल वेदीक मेळ म्हूण जाल्यार खंय पावताची म्हणून जाल्या निमती हांव सांगचें कशें म्हळ्यार आमगेल्यान तूं खंयचे प्रतिभे उरना आम्ही दुसरी हांकां सोदून वताची ताजे बदलाक आमगेले घरकडे आशिल्ले प्रतिभेक आमी पुरस्कार दिवका आनी ताका मुंदर सुची येवची वरी कोरका म्हूण तुमगे सगळ्यांक ह्या वेदिकेर आमी रिक्वेस्ट कसं म्हळ्यार सगळ्यांनी मनां दवन घेवका दैकोर न्हू ह्या वेदिकेरी तुमी आयकलींची पळयलींची पुरा केल्ले असल ऑपॉर्च्युनिटी खंय मेळ्ळेले तेन्ना तांकां एनकरेज कोरका आनी तांगेल आनीकय वयर वयर तांणी येवचे वरी आनी सगळे देशाक अभिवृद्धी जावचे प्रसिद्ध जावचे वरी कोरका जाल्यार आमी एनकरेज करना जाल्यार कशें जाता जाल्यार निमते असल एक चंद आजी नंतर दनपार नंतर आनीकय केलो पुरो प्रोग्राम्स चंद प्रोग्राम्स आसाची विविध डिफरंट कॅटेगरीज सुकून आनी त्यासल पुरो प्रोग्रामान तुमी पुरो जनांना आसून लायक जेवण खाण पुरो वेवस्थ जाला पेज्जे जेवण म्हणटना सगळ्यांक आश जाल्या पेज्जे जेवणाचे कसला म्हळ्यार उकड तांदळाचे लाय करून घशी पुरो करून तुमकां बारीक कुशेरी आजी पळोवन घेतार गणेश मामू जाल्या निमती दनपार नंतर जेवणय लायक आसा तदनंतर सांजी नंतर आसा अनेक विविध 9:45 ताय 9:45 ताय कंटिन्युअस प्रोग्राम आसा असल अवकाश तुम्ही पुरा जनांनी सदुपयोग कोण घेवन एन्जॉय कोण घेवन हांव आयकलो कोण की मागशी बसीन हांवें सांगिल्लें हांव सकाळीची चेडवा वग्गी येवन पुरा कैद करून यो म्हूण म्हणलां म्हळ्यार तांगेले उमेद म्हाका बारी खूश जालें आयकून म्हळ्यार तितली उमेद आसा हांगाची आमची गेल्यांक म्हणून अशीची असल कार्यक्रम जतर असो आनी मुंदरसूनय अशीची 2024 तुवें जावो म्हूण देवाला मागून आयचे कार्यक्रमाचे चंद जावो सांजिता म्हूण देवाला मागता नमस्कार थँक यू धन्यवाद बी एस राव मामाका आनी श्री सदाशिव शेणै मामान आमकां एड्रेस करता म्हणून निमगून घेता सगळ्यांक नमस्कारो मस्त जन उलयतले आसा ती हांव पत्रकर्तो हांव चड उलयचें ना आयकूंक आनी बरोवंक असल संदर्भ दोनी उतर हांगा द्वारकनाथ मठा भवनांत गणेशोत्सवाक इतले जन आसले पळयलां हांव तदनंतर आज सोना गणेशाला फंक्शनाक इतले जन पुरो ಒಟ್ಟು ಸೇರವಲೆ ती आमची कोंकणी कार्यक्रमां मागशी मस्त जन वॉलंटियर्स आसा ते उदाहरणेक आमगेले नरसिंह नायक माम सगळे कल्चरल प्रोग्राम प्लॅनिंग टायमिंग्स आज बालून सांगले करेक्ट 8 गंटेक मेगेले पद स्टार्ट जाल्ले 8:45 एंड केले म्हणून शंकर शानबाग मामाने तेन सांगले करेक्ट टायम पळयले हांव फिनीश केले म्हणून बहुशा तांणी पुरा 3-4 गंटे प्रोग्राम दिवचे कॅपॅसिटी आशिल्ले तांणी आज आयले म्हळ्यार आमगेले समाजाक वचकर तशें तांकां पुरो आमी क्लॅप मारका सो फार पुरा प्रोग्राम टायम प्रकार जाल्ला सगळे कोऑपरेशन आसल्यार रात्री तारी पुरा प्रोग्राम जावो नायक मामाक इंट्रस्ट चड 3 दिवसा प्रोग्राम एकूच दीस घालून सोडला
सो आमगेले पुरा कोऑपरेशन दिवया सपोर्ट दिवया म्हूण सांगून आनी चेड उलयचे कासरगोड चिन्ना मेगल पर्दान तांणी 4 उतर उलयत म्हूण सांगून मेगल उतर थँक्यू. धन्यवाद उमा म्हाका. आनी ताणें सांगिल्लें तशीची तांणी थोडे तावळी हांव सांगतना शंकर शानभोगाक आनी आमगेले पुत्तूर नरसिंग म्हाका सांगच्या विसरलो. तांगेले आयचे कार्यक्रमाचे चंदगाणसूच्याक तांगेले पूर्ती सहकार मेळ्ळ्याक पुरा जनां तर्फेन आमी समाज एक लायक एक चप्पाळ दिवका. चिन्न म्हाका थोडे टायम चड मेळटा दिसता सकाळांनी थोडे म्हूण सांगून सोडला ऑलरेडी. तांगेले स्पीच आमी आयकल्यान ती हांसून हांसून पूर जाता. आज वरेन आमकां हांसो सुका म्हूण सांगून निमगून घेता. चिन्न म्हाका 2 उत्तर उलोवचें आपयतायस. सर्वांक नमस्कार. सोना म्हणल्यार चिन्ना, चिन्ना म्हणल्यार सोना. मिगेल आनी सोना गणेश मामाले संबंध एक अचानक जालेले. सोना गणेश मामाल पोतू श्रावण ताका एक सिनेमा एक्टर कोरका म्हूण सांगून मिगेल आयिल्लो तो. ताका म्हणलें हें पुरो सायडा दवरी कोंकणी काम करता यो म्हणलें म्हूण सांगून मिगेल नाटक धर्मयुद्ध तागेले करेन कोरोन कृतार्थ जालो हेची हांगा. ताजे नंतर ताका कोंकणी जनांगेलो आशिर्वाद मेळ्ळो. मागीर कोंकणी भाशे वयरी रूच मेळ्ळी. कशी ताका रांदपा वयर रूच आशिल्ली तशी अंत मेळ्ळें. मिगेले म्हणलो कोंकणी लोकांक उद्देश करून तूं उलोवका म्हूण. मिगेल इतले एक 55 वर्साचे कला जिवनांतू हांव उल्लोच्याक बिल्ललो कोंकणी लोकांक मात्र. इत्या म्हणल्यार एक उलयल्यार ओके म्हणटाची, दोनी उलयल्यार दाट उलयता म्हणटाची, तिन्नीच उलयल्यार कसो जंगतो म्हणटाची. पूर शब्द आमचे गेल्यान तूं आसा. मागीर असले एक कार्यक्रम करूंक धैर्य पावचेस पळय ते सांज सुमाराक काम न्हय. जेवण दिता म्हणली कुडले पुरोजन कांय येनाची. जेवणा ओटू कसं दिता म्हण निमतांची. जेवणा ओटू आमी कोंकणी भाशेचे कोंकणी जनांगेले प्रतिभा तुमकां दाखयता म्हणटाना मात्र जन येता. जन आय ते बोट सुकलावे जेवण आशिल्ले कडेन पुरोवच्याक. तेल निमित्त केलो जनान म्हणून आसा जेवण आसल्यार मात्र येतांची म्हणून केलो जन आसांची. तूं पांय वचून तांगेले निमगी कोंकणी संमेलनांत कशें गेलें रे म्हणून तांणी सकाळीं पेज्जे जेवण दुखून राती ताय आशिल्लें जेवणाचें रांदय नांव सांगता शिवाय हांगा कसं जाला म्हणून तांकां वतना कसं करचें तशें लोक येसांची. म्हणून इतलो टायम मिगेल जिवनांत हांव सोना नायक मामा लोटू एक ब्लॅक कॅटा पळयनी. म्हापशी एकलो ब्लॅक कॅट आसता गेलो म्हळ्यार ताजेर तूं ताणें दूड केला म्हणून जालें न्हय. एके ताका इतली भंय कसो जाल्याक आमगे लोटू अशी भोंवता आशिल्लो. आतां तागेलो म्हापशी एकलो जन आसा. भविष्य नेक्स्ट संमेलन आनी एकले येता की म्हूण 2 जन असले आमगेले सोना गणेश नायक मामाक ड्रेस ताय चेंज केला की ना की ताणें तागेले ते जिगजिगी ड्रेस पळयतना पापा कितले हुमेला सकाळ दुखून आयल्यांक जेवण पावता की ना की म्हणून तागेले की कोंकणीचे साहित्य संमेलना विशयी उलय ताका कसले गोतना. उडपांत हांव साहित्य संमेलन करतना मिगेले एकलो आशिल्लो चिन्माम ते पुरो म्हाका गोतना. जेवणा कितले जन जीव कडगी कितले जेवका पोडीक तितले सांग. शिवाय तुगेलें साहित्य कोंकणी हें तें पुरो तें मिगेलें पुरो सांगू नाका. कितले दुड्ड जेवका कितले जन सेरसुका तें सांग म्हूण. तशीच वय आका कोंकणी साहित्य गोश्टींत कसले सब्जेक्ट ते पुरो ताका गोतना. चिन्माम गोश्टी जेवका असले एक संमेलन करता म्हूण सांगून ताणें कळूसल भायर सरलो पाप. चंद कोन्न केलें हे पंत ताजे पशी विजृंभणेर केलें. हांव देवाल्या मागता की असल जावका जाल्लेले अरमने मैदानार हांगा न्हय. 2024 इसवीचे कोंकणी संमेलन भविष्य तुगेल नांवारी विश्व संमेलन जावका कोंकणी संमेलन आनी ते अरमने मैदानार जावका म्हूण आमगेलो मालगड आशिल्लो सेंच्युरी दयानंद पै मामान कळू वर्स संमेलना म्हणलें उडगास म्हाका ते उडगासस ना आमी एक विश्व कोंकणी संमेलन कोरका
आमगे लोकांक पुरो ಒಟ್ಟು ಕೊರಕ ಆಜಿ ते दैवज्ञ समाजाच्यान येवन ಒಟ್ಟು मेळणे अर्ध गंटे प्रोग्राम केलो कितले चंद धरणी मंडल मध्यदೊಳಗೆ ते पळयतना नरसिंह नायक उठान राबलो म्हाका दोळे उद्दा आयले सदाशिव शेणे म्हणटा तशें आमी चेडूपणाल पळय कसल मॅसेज आजी ते मुस्लीम लोकांक वचून दाखोवका जालेले ते उत्तर कशी पालन कोरका कशी गायक आमी दिवशी मारतांची ते पालन कोरका म्हणलेले विशयांतू असल पुरो विषय आजी कोंकणी भाश उलयतले 42 पंगड आसांचे म्हणटांचे बरी GSB आनी कॅथोलिक्स न्हय हायेस्ट कोण म्हण पळयलें तुमकां सगळे देशांतू कॅथोलिक मेळटांचे मागीर GSB मेळटांचे मागीर कुडाळ देश आसा दैवज्ञ आसा दैवज्ञाल विशय कसले प्रॉब्लेम म्हणल्यार आं वय चित्रापूर सारस्वतांनी बॉर्न जिनियस तांगेले कसले उल्लोचनज तांकां पांय पडका तितलेच तांणी केलेलें कामच पळय कल्चरली तांगेली तितली रिच कोणय नाची जगत तांतू श्याम बेनगल दुखून अनंत नागताय तांगेले ते चित्रापूर सारस्वत समाज म्हळ्यार तशी आर्टा खातीर तांणी दिल्लेले एक हें आसा पळय ते तुमकां कसलें ना तुमकां पांय पडका तितलेची बट तुमी एकडे कशें केलां म्हळ्यार कांय करनी तेव्हाही असं ड्रॉबॅक तेव्हाही असं दैवज्ञ ब्राह्मण समाजाच्या हांव दुरूच नाही दैवज्ञ ब्राह्मण समाजाच्या इतली हें असं वगट असं कल्चरली तांणी कसं केलां म्हूण सांगून एक साहित्यीक जावन कसं केलां म्हूण मामलें निमगे कसं केलां हां हळदू कलर सोळे विंगड कलर गोतना ताका म्हळ्यार भांगर रुपये हेची हांव कोंकणी अकादमी चेअरमॅन जाल्ल्या टायमार तांगेले समाज आपोवन हाडून तांगेले स्वाम्याक वचून उल्लोर कोंकणी भाशे खातीर कोंकणी संस्कृती खातीर कोंकणी संस्कारा खातीर आजी सोना गणेश नायक मामाक सांगलें तूं बरी GSBच्या घेवन हें कोर नाका कोंकणी भाश वाडोवका म्हण जाल्यार हे 42 पंगड लोकां ಒಟ್ಟು करी हांव 38 लोक पंगडांक ಒಟ್ಟು कोरून मणिपालान साहित्य मेळ्ळें केळ्ळो मनीस अर्द घंटो तांकां अवकाश दिलो सकाळ दुखून सांजे ताय तांगेली प्रतिभा उडाळ देशस्थ आद्य गौड ब्राह्मण चित्रापूर सारस्वत जावो हांगेले दैवज्ञ ब्राह्मण जावो आनी तुगेले सुमार कुडबी सिद्धी राजापूर सारस्वत कितले लोक आमगेले कोंकणी उलयता लोक आसा 42 सगळे जगत तांतू हायेस्ट कोंकणी उलयता लोक कोण आसा म्हण जाल्यार ते आमगेले कोंकणी समाज मात्र म्हण तुमी अभिमानारी हे सांगता आजी आमी चालू करचे नोट आसा पळय तांतू आसचे कोंकणीचे हे आमगेले देवनागरी लिपीर आसा तांतू हे कोणा मना वता आमी कोणय मना वचना न्ही आमगेले चेडूं नेक्स्ट जनरेशनाक कसं कोंकणी शिकयला म्हण तुमी कडेन बैसून आज मुगेल मागचे बशिल्ले एक चेडे आशिल्ले तुगेलें नांव कसो गो अम्माल तोंड पळयता चेडा तुगेलें नांव कसो अम्माल तोंड पळयता मागीर कळलेलें वॉट इज युअर नेम म्हणलें मागीर म्हणलें ती पाप म्हळ्यार थंय राबला आमगेली परिस्थिती आमगेले घरकडेची कोंकणीची एक वृंदावन जाल्यार मात्र आमी अशी ओटू मेळोवच्यात शिवाय एकय खंडिता काही साध्य ना म्हणून जनाले उल्लोचकय नज्जत आतां पुत्तूर नरसिंह नायक म्हणलें शंकर शान भोग म्हणलें आतां बालचंद्र प्रभू म्हणलें उपेंद्र भट These are all the encyclopedia of our community. कोण आसा आमगे लोकांक मोग दितलो कोण आसा केलो पटी आमकां बसतना दोळे उद्दा येता हांव सांगून इतले जाण मालगड्यांक गेले तर कोण आमकां सपोर्ट केले कोण आमगेले कोंकणी लोकांक सपोर्ट केले म्हूण निमगू चापरूं देवस्थानां भजन म्हणलें पोट भरतुवे सांगा कोंकणी लोकांक तुका कितले आनी कॅटरिंग दिलें अशी आमी आलोचना करतना पुत्तूर नरसिंह नायकाल तागेलें जीवनचरित्र पळयल्यार 90% ऑफ द प्रोग्राम ताका भायल्या लोकांक दिले आमचे गेलेले पयशे चेड अर्थ मात्र ताका कोण कितें म्हळें न्ही कोंकणी म्हूण अशी आमगेले समाजाचे इतले व्हड जनांक आमकां एक गुलाशम दिवची योग्यत ना आमी तिका तरी ह्या करनाची आमी बैसून आलोचना करका खंयचे खंयचे नमुने रायटर्स आसा आमगेल्यांचे नॉट ओन्ली GSB पूर कम्युनिटीचे हांव सांगता अशें पूर जन आसांची शंकर शानभोग आसा सदाशिव शेणै सगळे कर्नाटक राज्याचे पत्रकर्तर संघात अध्यक्ष जावन कॅबिनेट रँक मेळ्ळेले एक मनीस GSB प्रश्न निमगे हांव सामकेले समाजाच्या कशें केलें ताका कशें केलें कांय ना जाल्या निमित्त आमी करता आमगे लोकान कसले केल्ले एक साधन केल्लें कांय नाका बा देव्या हलनडेरा पण तुमी एक मागून प्रसाद दिवेत नवे तितले पूण कोरका असल प्रतिभा आज केले चेडवान केलेले ते भरतनाट्य जावो खंयचे खंयचे नमुने पद जावो ती प्रार्थना म्हणलेली भायल मनशां कितले चंद आज तुमी मनावरांची नॅशनल लेवलार योगांतू नांव घेतिल्लें आमचे गेले आसल्यार प्रभाकिणील धुव आज आमगेले समाजाची चेल्ली भरतनाट्यांतू विदुशी जाल्लेली आमगेली प्रभाकिणी असल कितले जनाल तुमकां नांव सांगेत हांव कल्चरली सोलवून मत्ती खावची परिस्थिती आसतना देवा म्हणलें म्हाका देवाल स्थानार राबिलो सेंच्युरी दयानंद पै मात
हांव केन्ना मोरता मिगेलो एन्सायक्लोपिडिया कसले मिगेलो हांव कसले बायोग्राफी बरोवचे जाल्यार दयानंद पै मामाक कोण बरोवचें साध्य ना इतें म्हळ्यार हांव नाका आनी म्हाका कसलेंय काम नाका कोंकणीचें म्हणून मुल्ल्या बशिल्ल्या टायमार तूं भिवू नाका तुगेलो हांव आसा म्हणून मिगेलो उजवाड सिनेमाक 5 लाख रुपया हाण मिगेलो आतां दिवन तूं मुखार शिऱ्या भिवू नाका रे म्हणून सांगलें कोंकणीचे 30 काणयो म्हणून बूक बरयला हांवें वन ऑफ द बेस्ट शॉर्ट स्टोरीज ऑफ कन्नडा हांव कोंकणीक हाडले 30 काणयो ब्युटिफूल स्टोरीज ऑफ कन्नडा तूं कोंकणी आमगेले GSP समाजाच्यान वाजू का म्हूण सांगून लज्जिजात सांगूक ना ताणें म्हाका 1 लाख रुपया घे रे तूं कांय मात येवन कोरनाका म्हणून अशी प्रती एका वाटयतना हांव एकलो न्हय मिगेलो कोणकी आसा म्हण शेट माम तूं भिवू नाका तुगेले येता ताका बाब बेजार तागेले न्ही खंडी ताका येता आमकां कोण दिता पळय तसले गेले येवच्या चेड तो सोना गणेश नायक माम वयत आशिल्ली ताका ह्या विशयान तूं मान मर्याद कसले ना सीद वता तो हांव कोंकणी काम करता म्हाका कितले जावका म्हणतो असल एक मनीस जावका आमकां असल एक मनशाक आमी व्हरून घेवका कितले हांव ताका देवा सांगलें तूं असल कार्यक्रम करतना देवालय सकाळीं उठून एक माग कसं म्हळ्यार म्हाका हे सम्मेलन जावचें तें किवड करी म्हूण कॅप करी म्हूण उलयतांची म्हापशें देखून उलयतांची दुड्ड केला म्हणटांची झळक पिशी खातांची थंय वतांची 3 पटी टॉयलेटा वतांची ओपास येवन ओपास खातांची ओपास सोना गणेश माम दूद पायसाक स्वल्प साखर चेड जालें ह्या पुरो आमी सांगचें जाल्या निमित्त ह्या पूर आसता वता बट वरचे आमी शिकयल्ले आतां एक आमकां अम्मान शिकयलें कोंकणी भास मात्र म्हणल्यार आमी केन्ना उडोवन घेवका जाल्या निमित्त असल सम्मेलनां आमगेल्या देवस्थानांतू आमगेल्या मठांतू आमगेल्या समाजांतू मद्यांतू तत्तवळ जाल्यार मात्र आमगेल्या कोंकणी व्हरता शिवाय ही काही कोंकणी व्हरूंक साध्य ना आमगेल्या कोंकणी भाशे तमिळांची जावं मलयाळांची कोणूय वरयनांची आमगेली कोंकणी भाशा आमगेली इतली श्रेश्ठ भाशा आमी व्हरोका मागीर आमी मेळका सोना गणेश नायक मामाक आमी अभिनंदन सांगून ताका एक व्हड एक ताटी पटोवचे प्रकार आमी ताका आशिर्वाद करता म्हणून हांव इतलें सांगता केन्नाय एक कोंकणी संमेलन करतना हांव म्हूण ना हांव म्हूण कोण सांगता पळय जन उलयता हो एकलो म्हणून न्हय सुमार जन आसात त्या खातीरची सोना गणेश नायक मामान हांव करता म्हणून केन्नाय म्हणी आमी करतांची म्हळें तेन्ना मात्र असल सम्मेलन वर्कआउट जाता तें आनी दाखोवन दिलें हांव न्हय चिन्माम आमी करता आसतांची म्हणून ते ताणाजी प्रूव करून दाखयलें आमी करता हांव सांगलें हांव मिजितला येता म्हणून ना म्हणलो तूं फ्लायटार येवका म्हणलो ना हांव चमकू 4 दीस फुडें भायर सरता म्हळ्यार कोंकणी काम म्हणून पादयात्रा करता म्हूण खंयचे जना फुडें ओट केलो नरसिंह नायक 4 दीस तुकून बायलेलो सव खावन बागून जाला कशी वा केन्ना पळयल्यार रे हांगास पाटी बगला पोट वाडला केन्ना पळय हांगा तावळ दुखून वॉच दवरून चिन्मा टायमर सोरका टायमर तूं कितलें उलयता तूं कितलें हांव 1-2 मिनीट तूं एक 10 मिनीट उलय व्हरलें सोणा हांव टायम दाखयता म्हणला ताणें जाल्या निमित्त असलय जेन जावका आमकां ह्या म्हळ्यार समय प्रज्ञा ट्रेनाक मात्र न्हय आमकांय जावका म्हळ्यार आमी उडकास दवर घेवन असले एक अवकाश कोण दिलेल्याक तुका ओपास शरणू म्हूण सांगताची तुका आरोग्य जावो तुका सैसून घेवची शक्ती त्या बायलेकय दिवो म्हूण सांगून देवाल्या मागून गेल 2 उतर रबयता लोका समस्ता सुखिनो भवंतु धन्यवाद चिन्माम तुमगेले एक एमोशनल अशा पुरो ह्युमरस अशा पुरो टचिंग अशा पुरो मेसेज ओरिएंटेड अशा पुरो मस्त लायक स्पीच केन्नाय आमी एन्जॉय करता ती आनी हे रिक्वायर्ड आसा आमगेले समाजाक जावं जाल्यार मेसेज तुमी दिता आसाची ओपास तुमकां धन्यवाद हे कार्यक्रमा बद्दल तांणी स्वतः जावन बोरोवन तांणी आतां तुमगेले एद्राक सांगका म्हूण आसूचें एक गीत आसता हांगेलें नांव अशोक नायक हांणी तुमगेले एद्राक हे पद सांगता आसाची तांणी कॅलिकटांतल्यान आयल्यांची तांकां आमी प्रोत्साह दिवया एक चप्पाळ्यांनी थँक्स म्हाका हांगा 5 मिनिटां दिला 5 मिनिटां पावतले जाल्यार ही तुमगेले सकाळी एक सहकरण हांव अपेक्षा करता हांव आजी आली बरं येईल पद हे पद बरोवचें व्हडलो मनीस काय न्हय जाल्यार एक गंमत एक तरी आमची केली हांगेले तरी हांव एक बरें येयला आसा एक आमगेले केरळाचें एक वळंगळी म्हणटाची ते एक रागारी तित्तित्ताना तित्तित्तई तित्तई तई ते लेखारी एक लायन तुमी सर्वांनी म्हणका हांव सेकंड लायन थर्ड लायन सकड हांव म्हणटा एक मनशान म्हण तिलरप चनजा
सगळ्यांनी म्हणटा हांव ते लायन आतां वाजयता. आमची कोंकणी उत्सवाक आमची केले ओट्टू मेळ्ळाय. आमची कोंकणी उत्सवाक आमची केले ओट्टू मेळ्ळाय. म्हणाची प्लीज. आमचे कोंकणी उत्सवाक आमची केले ओट्टू मेळ्ळाय. बसवनगुडी द्वारकनाथ बँगलोर गांवांत ओट्टू मेळ्ळाय. आमची कोंकणी वाक आमची केले ओट्टू. सगळ्यांनी म्हण का जाल्यार मात्र ताका एक गंमत आसा. राव मामा नायक मामान मेळणू आमची केळांक ओट्टू केला. आमची कोंकणी उत्सवाक आमची केले ओट्टू मेळ्ळाय. देवाल दयेन स्वामक प्रेन गम्मत करूंक ओट्टू मेळ्ळाय. आमची कोंकणी उत्सवाक आमची केले ओट्टू मेळ्ळाय. सर्वय मेळटाय गुर्तू करताय सोयरीक जाता वर्डीक जाता. आमची केले केले ओट्टू मेळ्ळाय. नृत्य पद नाटक स्पीच ऐकून पळोवन गंमत कोरया. आमची कोंकणी उत्सवाक आमची केले ओट्टू मेळ्ळाय. सोना रंदप रुची मिठी मिठी सोना आमकी सोना यम्मी सोना केलाय केले ओट्टू करताय. तुप्पा पडलो गे तुप्पा पोळो खोट्टो बिस्कूट आंबड्या चटणी सारू. आमची कोंकणी उत्सवाक आमची केले ओट्टू मेळ्ळाय. बिस्कूट रोटी पोहा चटणी बटाटा मोडो बन्स आमची केले कोंकणी आमची केले ओट्टू मेळ्ळाय. जी विकडगी कणगां पोडी नंद्रबाळा पोडी पोडी पोडी. आमची कोंकणी उत्सवाक आमची केले ओट्टू मेळ्ळाय. तैकिळा डांगर शेवई भात पणसा मुद्दो खाव्या आमी. आमची केले उत्सवाक आमची केले ओट्टू मेळ्ळाय. जेवणाक मिल्लेट बिस्केट भात व्हेजिटेबल बिर्याणी आनी रायता. आमची कोंकणी उत्सवाक आमची केले ओट्टू मेळ्ळाय. व्हाईट रायस सारू दळितोय फण्णा पोरबोळ नांका येता. आमची केले ओट्टू मेळ्ळाय. वल्वल गजबजो मँगो मणसिकाय किर्ला आंबडो नोणच्याक आमची कोंकण उत्सवाक आमची केले ओट्टू मेळ्ळाय. वल्वल गजबजो मँगो मस्किणी मनसिकाय किर्ला आंबडी नोणच्या रुचेक आमची कोंकणी उत्सवाक आमची केले ओट्टू मेळ्ळाय. पत्र अळवती साल्ला उपकरी आहा आहा कस रुची. आमची कोंकणी उत्सवाक आमची केले ओट्टू मेळ्ळाय. कुळता चटणी बिरिंडा खडी पणसा पाय सुपोट बरी. आमची कोंकणी उत्सवाक आमची केले ओट्टू मेळ्ळाय. आमची कोंकणी उत्सवाक आमची केले ओट्टू मेळ्ळाय. आमची कोंकणी उत्सवाक आमची केले ओट्टू मेळ्ळाय. नमस्कार. मामा तुम्ही सांगिल्ले पद फुल्ल मेनू पूर्ती तंत आशिल्ले. आमकां सगळ्यांक काही पॉट भरला आनी जेवण नक्षी आसा आमकां. लायन अशोक कुंदापूर हांनी शुभशमशणे सांगूक मुखार येता सची. सर्व कोंकणी भाषिक लोकांक नमस्कार. आज विशेष जावन कोंकणी उत्सव आमगेले गणेश नायक मामानी अरेंज केला. हे उत्सव कोंकणी अकादमी नाजाल्यार विश्व कोंकणी मंडळी तुकून जावचे सले एक कार्यक्रम एकलो मनुष्य मुखार राबून घेवन केलेले बदनचे आमी ओटूंची तांकां एक अभिनंदन दिवका. आयचे कार्यक्रमांत तूं महान गटानुगटी व्यक्ती म्हूण म्हणटात त्या नोटू आयलांची गणेश मम्माल बद्दल सांगचे जाल्यार तागेले एक जीवन सॅटिस्फॅक्टरी सार्थकत जावंक जाल्यार 3 फॅक्टरी आमी धोवन घेवंक जाय. मत्तेन तूं आयस फॅक्टरी, तोंडान तूं शुगर फॅक्टरी, हार्टान तूं लव फॅक्टरी. ते 3 आसल्यार जीवन सुसॅटिस्फॅक्टरी काय. तसान एक मनुष्य केदनांची मत्तेन आयस फॅक्टरीची ही इज ऑलवेज कूल
मस्त कूल जावन आसा आनी तोंडान तूं शुगर फॅक्टरी कितले चंद करून उलयता ओटू लोकां लागीं तेंगेले फ्रेंड्स हांगा तेंगेलो ओट्टू कितले चंद करून उलयता आनी हार्टान तूं लव फॅक्टरी म्हळ्यार इतले लोकांले प्रीती विश्वास हेणें ते गेन केला म्हळ्यार बद्दांची ही इज व्हेरी ग्रेट तांकां तेंगेले कार्यक्रम आजी भारी विजृंभणेरी झाला ते हे कार्यक्रम उद्घाटना कार्यक्रम आता सर्व लोकांनी आमगेले अध्यक्ष महोदय BS राव आनी मागेले आत्मीय हितचिंतक मागेले गुरू कासरगोड चिन्नम्मम आनी वर्ल लोटूंची गण्याति गण्य लोक हांगा वेदिकेर आसून आजी एक लायील ते दिवो सर्व कोंकणी भाशीक घरघरांतू एक उज्वाड आमगेले उज्वाड फिल्म उज्वाड दिवो म्हणून सांगतोंची आयचे कार्यक्रम तुमी ओट्टूची हांगे ते सांगिल्ले मनी खंय पॅलेस ग्राउंड्सांतू जावका प्रचार कितले जाल्ले म्हळ्यार तेंगेले हार्ट बद्दांची हॉड ही लव्स ऑल म्हणलं मनी प्रत्येक प्रीती विश्वासांनी ताणें प्रचार केल्ले तरी आयचे कार्यक्रम तुमी ओट्टू लोक येवन घेवन सर्व लोक येवन घेवन आजी विजृंभणेर जाल्ला तेच खातीर हांव सुभाष आमचे सर्व लोकां तर्फीनी तांकां एक अभिनंदन जोर चप्पाळ करून घेवन तांकां आमी अभिनंदन करुया चप्पाळ केल्यार सकाळीं हांव सांगला GST फ्री म्हणून GSB नहीं GST फ्री गॅस्ट्रिक शुगर टेंशन फ्री आता जोर चप्पल मानगन आम्ही गणेश नायक मम्माक धन्यवाद समर्पण करतोची हांव दैवज्ञ समाज वतीने हांव आज रिप्रेजेंट केला आज राजापूर सारस्वत थंय तुकून अध्यक्ष महोदय आयलांची आणि सारस्वत तुकून आनंद नगरकर तेनी बी आयलाची आणि तुम्ही ओटू GSBचे तुमगेले स्ट्रेंथ एक हॉड स्ट्रेंथ आज 90% तुम्ही आसांची सर्व लोकांक मागेले नमस्कार दितोंची मागेले शुभाशंसना कार्यक्रम हांगा मुक्ताय करतो आसा धन्यवाद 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 मामा उल्हास कामत मामो हांगा येयला आसाची तांकां सुस्वागत सांगता आसा आयचे कार्यक्रमाचे अध्यक्ष जावन आसचे BS राव मामो आनी सुमना राव हांणी वेदिकेर येवका आनी हांकां एक सन्मान करता म्हणून निंबून घेता शकुंतळा माय शकुंतला केणीमायेन येवन हे चलोसून दिवका पुत्तूर नरसिंह नायक मामान वेदिकेर येवन हे सन्मान करता म्हणून आनी उल्हास कामत माम वरेन मुखार येवका म्हणून निंबून घेता आनी दंपती वेल विशर्स मागीर मेंटर्स म्हूण सांगूक खुशी पावता सकडांकय धन्यवाद उल्हास कामत मामान मुखार येवका आनी हांकां एक सन्मान करता आसाची आभरणा देवदास कामत हांणी वेदिकेक येवका श्री देवदास कामत हांणी वेदिकेर येवका म्हूण निमून घेता
त्यांनी आणि नगरकर्त्यांनी ते सन्मान कोरका म्हणून निमगून घेता. उल्हास कामत मामो मुखारी हे यंगस्टर्साक जॉब कॅरियर बद्दल मस्त विषय सांगचार आसची. धन्यवाद सगळ्यांकय. श्री सुधाकर पै हांनी सन्मान स्वीकार कोरका म्हणून निमगून घेता. श्री दिनेश कामत हांनी कासरगोड चिन्नमाम नित्यानंद शेणै हांनी मुखार येवन तांकां सन्मान कोरता म्हणून मनवी करता. डॉक्टर दिनेश कामत हांनी सन्मान स्वीकार कोरका. हांनी एक डायनॅमिक डॉक्टर आनी डायबिटीस हे बद्दल मस्त जनाक मस्त रीतरी मार्गदर्शन दिवन हेल्प करता आसची. आजी त्यांनी आरोग्य सुधारणा बद्दल सूचना दिवचार आसती. आमी सगळे ते आयकुका आनी खंडित आमकां हेल्थ इज व्हेरी इम्पॉर्टंट जाल्ले निमित्ती आरोग्य कशी सुधारण करचें म्हणून इन्फॉर्मेशन घेवका. श्री सदाशिव शेणै यांनी मुखार येवका आनी हांकां सन्मान कोरका. कासरगोड चिन्मामो. अभिनंदना. धन्यवाद. श्री उमेश शेणै हांनी GSB समाज पीण्यातुल्यान रिप्रेझेंट करता आसती. प्रेसिडेंट ऑफ GSB समाज पीण्या. आणि सारस्वत समाजाक सांस्कृतिक क्षेत्रांतू आमकां मस्त रितरी मनोरंजन दिलेल की मार्गदर्शन केलेल की हांकां आमी धन्यवाद दिता आसती आनी सान रितरी सन्मान तांणी स्वीकार करता.
धन्यवाद अभिनंदन श्री रमाकांत बळिगर आणि स्वीकार करता आमगेले स्थान सन्मान हांका अभिनंदन आणि धन्यवाद श्री सुरेंद्र नायक GSP परिवार उत्तरहळ्ळीचे प्रेसिडेंट हन्नी हांग घेवन हे प्रोग्रामांत भागवहिसलेलाक धन्यवाद सांगताची आणि अभिनंदन धन्यवाद श्री NR पै GSP सभा नागरबावी हन्नी वेदिकेरे मुखारेवका कार्यक्रमाक येवन भाग घेतल्याक धन्यवाद आणि अभिनंदन अशोक कुंदापूर हन्नी वेदिके मुखार येवका त्यांनी हे कार्यक्रमात भागवहिसलेला आमकां तांकां धन्यवाद सांगता सोची येवन भागवहिसून मस्त चंद काणसून दिला हाच खातीर तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद सांगता सती अभिनंदन वरेन थँक्यू हरि ओम इतले काळ चंदुकोन कार्यक्रम पुरा निरूपण केलेले प्रभा केणीमाय दय दोन मुखार येवका तिकेक आमगेले गौरव अर्पण जावन सान मठ सन्मान एका मिनिट आहे क्षम कर का हात सांगा धन्यवाद धन्यवाद हरि ओम
ಹಂಗೆ ಸ್ಟೇಜ್ ಅರಶಿಲೆ ವಾಚ್ ಪಡೀಲ ರೀ 12:45 ದಕ್ಕೈತಸ್ 12ರಿಂದ 12:45 ಇನಾಗ್ರಲ್ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ಜಾವ್ಕ ಮಳ್ಳೆ ಆಮ್ಗೆಲೆ ತವಳು ಮಳ್ಳೆ ಚಿನ್ಮಮ್ಮನ ಮಳ್ಳೆ ಮಣ್ಕೆ ರೈಲ್ವೇಕ ಮಾತ್ನೆ ಅಮ್ಕ ಐಕಳ್ತಾಮಣ 12:45 ಆಲೋಚನೆ ಕೊನ್ಪಳೆ ಇಟ್ಲು ಜನ ಸನ್ಮಾನ ಇಟ್ಲು ಜನ ಉಲ್ಲೋಚೆ ಪೂರ ಅಮ್ಕ ಕಿತ್ಲೆ ಕಂಟ್ರೋಲ್ ಸಮ್ಗೆಲ್ ಜನ ಅಂಕ ಮಳೆ ಲೇಕ ದಾಕೈತ ಸ ಚಂದ ರೀತಿ ಇಟ್ಕೋರಂದಿಲ್ಲ ತಮ್ಗೆ ಪೂರ ಜನ ಕೈ ಧನ್ಯವಾದ. चार जण ए नारायण नारायण एक वॉलेंटियर घेऊन या इथे मच करतो अनु कोणी असतं ते आणि कोण असतं ते वॉलेंटियर ಸ್ಕ್ರೀನ್ ಸ್ಲೈಡ್ ಇದು ಸ್ಕ್ರೀನ್ ರೆಡಿ ಮಾಡಿದ್ದು ಯಾರ ಹತ್ರ ಇದೆ ಸ್ಲೈಡ್ಸ್ ರೆಡಿ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಪ್ರೊಜೆಕ್ಟರ್ನವರು ಪ್ರೊಜೆಕ್ಟರ್ ರೆಡಿ ಹಾಂ ಸರ್ ಬನ್ನಿ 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 ಬೇಗ ಬೇಗ या ना ಸ್ವಲ್ಪ ಹೆಲ್ಪ್ कर बाकी 3 जणांचा राईट सॉल डेटा सांगेल सर्टिफिकेट जेवण म्हणून प्रभाकर म्हणून दैवज्ञ समितीने तो गेले त्यांनी जेवणा गेले दिसते जेवणा गेले आता काही करतो आणि तो प्रोग्राम एक 10 निमिष आमका हे फस्ट कळलं आमका कळल्यार सुरेख कोरेत आता जायना मुखावयल प्रोग्रामु मोटिवेशन प्रोग्राम म्हणून हे चोलोन दिवचे श्री उल्हास कामत, डॉक्टर दिनेश वी कामत, डॉक्टर प्रसाद देशपांडे आणि श्रीमती कला कुडवा हानी दैदवनो वैरेवनो आमकां आमी कशी सेट केलें सम की ना म्हूण एकडे सांगलें रे आमकां कळटा. फॅन घाली आनी ब्लॅक ब्लॅक हां तें वय हेंवूय घाल
चलता चलता पुरा तिथलं पुरा ॲटलीस्ट नाव आहे गणेश नायक मामाना दय दोन तांकां आपण स्टेजार वर का म्हण निमून घेतास नायक माम या डॉक्टर प्रसाद देशपांडे मायांक बैसी येतं या या बेस या चार कशी येतं नाही तर येतं कशी किती टॉपिक येतं तुमगेला माय लाईफ हॅकिंग वर My life hacks. Not the Bad hacks. कसं नाही लाईफ नाही कळलं way. नाही रे उदका बॉटल सर पुस्तक नाही हंगे लागतं एक डोअर करतात काहीच काही असं भितर असं ती काही येऊन करते तेवढी उदका बॉटल आम्ही काय इतका मोठा लंग असतं या त्यामध्ये अशी मध्ये येतात हंगा सर बैस बैस हां देशपांडे नाही नवा नाही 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 देशपांडे ते तिका येवच्या घेतात आसको नाही प्रसाद देशपांडे वय वय येता सजी हाव का आईलाची ते येवच्या येता ना की एक मिनिट हरि ओम मागशी आता आमकां स्पीकर जावन आसचे डॉक्टर प्रसाद देशपांडे हांनी खंय केस दय दोन तांकां एक वाटसोण दिया तांणी हांगा येवन आतां कार्यक्रम येवचे आसा डॉक्टर प्रसाद देशपांडे दय दोन तांकां दे वाट कोन्न दिया टोपी घालला न्हू शंकर शंभागा टोपी घालला ते कशें करतात उल्हास डॉक्टर दिनेश वी हय अशी केल्या मोस्टली सेकंड म्हणून हांव रेडी करूंक निम केलेलें ओके ओके सेकंड की लास्ट कोण सोडया तेन्ना एक सेटिंग करता हय एक प्रोजेक्ट हय फस्ट तुगेल कर घेता उल्हास तागेले ओके तागेल फस्ट कोण कशें लोण ना कितले टायम आमकां येतलो एकंदर दादा निमिष तितल्यान 4 जाण 45 मिनिट्स समजा 10 मिनिट्स ओके त्याला ताका 10 निमिषां कंप्लीट करता म्हणटा तितले 140 मिनिट
check, all. 1, 2, check, all. Check, 1, 2, check. ಸರ್ ಮೈಕು ಮಾತಾಡೋಕ್ಕೆ ಇವ್ರಿಬ್ರಿಗೆ ಒಂದು ಮೈಕು ಅಲ್ಲಿ ಇಬ್ರಿಗೆ ಒಂದು ಮೈಕು ಮಾತಾಡೋಕ್ಕೆ नाही आता हरिओम आम्ही हो प्रोग्राम एक 5 मिनिट पुढे सुरू करून सोड्या वय आता फस्ट डॉक्टर दिनेश वी कामत हांनी डायबिटीस आनी हज्जेन जेवचे प्रॉब्लेम्स ತೊಂದರೆ तशीची ते डायबिटीस येना तशी कसं करूं येता म्हळ्यार बद्दल आनी एक आमकां स्लायड शो प्लस ताजे बद्दल टॉक करता उलोवचें आसताचें दय दवरून आमकां पुरो जाणां हें अगत्य माहिती म्हूण लेखता आसा दय दोन शांत चित्तार बसून हें पळोवका म्हूण निमगून घेता आसा आनी हांव डॉक्टर मम्माक तांगेलें प्रेजेंटेशन सूर करूं येता म्हूण निमगून घेता आसा ಆರು आणि 4 ಜನಕ್ಕೆ ಸನ್ಮಾನ इथे कसं आहे एकच कसं आम्ही करेक्ट प्लॅन केला होय होय बा होय इवन अंकाय केशी होय. करा 45 मिनिट्स होय बरो नाही हें एक प्रोग्राम होय हें 8 जण आसा एक मनशान 2 हांव ते 15 मिनिट्स हरि ओम हें अशी आराम फोन कर Check, 1, 2. Check. हॅलो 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 सगळ्यांकाय नमस्कारो आयच्या दिसाक डायबिटीसा ಬಗ್ಗೆ उलोवच्याक म्हाका एक अवकाश दिलेल्याक आमची कोंकणी उत्सवाचे सोना गणेश नायक मामानी टिमाक मिगेले कृतज्ञते डायबिटीस आतां आमगेल्या देशांतू मस्त चड जाता आसा तुमकां पुरा गोत आशिल्लें म्हणकेची प्रति कुटुंबांतू एक 2-3 घरकडे सुमार जनांक हे रोग येता आसा आमगेल्या देशांतू 2019 तावळी अबाउट 69 मिलियन जन डायबिटीस आशिल्ले आतां 2022 एंड म्हणटना इट हॅज इनक्रीज टू 101 मिलियन तितले चड जाता आसा ह्या विशाद कसं म्हणारी अंत अर्ध जनाक तांकां रोग असं म्हणू गोतना आयदर तांणी चेक करनी ना हांवें गोत वचून ताजे प्रकार कसले क्रम घेनी तशीची प्री डायबिटीस म्हूण आसा प्री डायबिटीस म्हणारी तांगेले शुगर ब्लडान तूं चड जाला बट ट्रिटमेंट घेवची तितलें ना ह्या संख्ये सादारण 105 मिलियन आसाचे सो
सो ह्या कसलाक आमगेल देशांत इतलें चड जाता आसा आमगेल देश वर्ल्डांतू सेकेंड लार्जस्ट डायबेटीक पॉप्युलेशन नेक्स्ट टू चायना आमगेल इंडियन्सांतू बॉडी सेल्सांतू फिनोटायप म्हूण एक जिन्स आसा ह्या जिन्स आशिल्ल्यांक हे रोग वग्गी येता बट जेनेटिकली मात्र न्हय ಕೆಲವು एनवायरमेंटल फॅक्टर्स म्हूण आसा त्यावे ಒಟ್ಟು जाल्यारी हे रोग वग्गी येता सो आतां आमकां कळलेले प्रकार हे वंश पारंपरे रोग हावस पॉप्स सुकून चेडवां येता चेडवां सुकून नत्रां येता एक पाटी चेडवां येना तेल नत्रांक येता तशी सो पक्कनी हावस पॉप्स दोग जनांकय डायबिटीज आसल्यारी तांगल चेडवांक 90% चान्सेस ऑफ गेटींग म्हळ्यार 90% येवचे साध्यता आसा 5 जण चेडवां आसल्यार 4 जणां येवचे साध्यता आसा तशीची पक्कनी आवसू जो बापसू कोणाकय एकलाक हे रोग आसल्यारी 66% चान्सेस आसा म्हळ्यार 4 जणांतू तेग जनां येवचे चान्सेस आसा पक्कनी हावस बापसू ना आज्जाक मांताक मम्मा कोणाकय रिलेटिव्स आसल्यारी 33% चान्सेस आसा म्हळ्यार तेग जनांतू एक चेडो आपूण येवचे चान्सेस आसा आतां सुमार जण येवन सांगताचे आमगेले फॅमिली कोणाकय ना म्हणून तशें जाल्यारी अबावट 10% चान्सेस आसा सो ह्या कारणांतू आमगेल्या देशांतू हे चड जाता आसा सो डायबिटीज म्हळ्यार कसले आमी कसलेय फूड खेळ्ळारी कसलेय खाण जेवण कसलेय खेळ्ळारी चडता वत आमी पुरा कार्बोहायड्रेट्स म्हळ्यार चड खावचे तांदूळ गोवू नांचण हे पुरा कार्बोहायड्रेट्स ते खावन पोट्टा वच्चे कुडले जीर्ण जावन ब्लडा वता ब्लडा वच्चे कुडले ते शुगर जाता सो शुगर जावत म्हणटा ताका कंट्रोल ना कुडले आमगेले बॉडींतू पॅंक्रियाजांत एक इन्सुलीन म्हूण एक हार्मोन आसा ते इमिडिएटली रिलीज जावन ब्लडा वचून शुगर चड जायना तेल म्हणके पळयता कुडले ते शुगराक विंगड ऑर्गन्सा व्हरून ताची एनर्जी यूज करता सो पक्कनी ते इन्सुलीन उणी जाल्यार बॉडींतू जेवो इन्सुलीन आसूनय काम करनी जाल्यार ताका इन्सुलीन रेसिस्टन्स म्हणटाची तावळ कशें जाता ते कंट्रोल मेकॅनिझम वता इन्सुलीन उणें आसा जेवो काम करतना ताजे मिती कशें जाता ब्लडान शुगर चड जाता वता सो तावळी आमी तांकां डायबिटीज आयला म्हूण सांगताची सो नॉर्मल ब्लड शुगर कितले फास्टींग हंत केल्यारी इट शूड बी 100 अशी उणें सुका आफ्टर फूड म्हळ्यार 2 hours आफ्टर ब्रेकफास्ट केल्यारी इट शूड बी लेस देन 140 सो हंतू 2 नमुने डायबिटीज आसा तुमकां गोत सुका टायप 1 म्हणलेले ते चडता वत चेडवां येवचे तांत कशें जाता म्हळ्यार इन्सुलीन उत्पादन ना ताजे मिती तांकां ट्रिटमेंट इन्सुलीन दिवका आनी आयच्या दिसा प्रकार इन्सुलीन म्हळ्यार इंजेक्शन रुपार मात्र आसूचे बट देवा दयेन हे लेस देन 5% म्हळ्यार 100 आमगेल्या देशांत बरी 5% जनां मात्र आसूचे चड 90 to 95% टायप 2 डायबिटीज हंत कशें जाता म्हळ्यार हांव सांगेल म्हणके इन्सुलीन उणें जो इन्सुलीन काम करना ताची मिती ब्लड शुगर चड जावन हांकां आमी टायप 2 डायबिटीज म्हूण सांगताची सो टायप 2 डायबिटीज कशें कळटा तांकां सिमटम्स आसल्यारी आतां तोंड सुकून येवचें मस्त उदक पिवचें नावें युरिनेशन चड जावचें सडनली वेट उणी जाता नावें हातपाय जोर दुखी मुयेन येवचें न्हीदपणा सुस्तू ह्या पुरा सिमटम्स आसतना सस्पेक्ट करता हांकां शुगर आसूं पुरो म्हणून सो हांनी वचून ब्लड टेस्ट करतना फास्टींग PPBS करतना कळटा सो 100 अशी उणें फास्टींग आसल्यार तांणी नॉर्मल 100 to 127 आसल्यार फास्टिंगांतू तांकां आमी प्री डायबिटीज म्हणटाची 127 पशी चड आसल्यार हांकां डायबिटीज आसा म्हूण सांगताची तशीची आफ्टर फूड 140 पशी उण आसल्यार नॉर्मल 140 to 180 आसल्यार प्री डायबिटीज 180 पशी चड आसल्यार तांकां डायबिटीज तांकां ट्रिटमेंट घेवका म्हूण सांगचें सो रिस्क फॅक्टर्स म्हूण आसाची आतां हांव ऑलरेडी सांगलें वंश पारंपरा फॅमिलीजांत येता आमगेले इंडियन्सां चड आसा म्हणून सो आनी एक रिस्क फॅक्टर ओवर वेट ओबिजिटी म्हणचे आमगेले हायटाक वेट चड आसला मनशाक तांकां हे रोग वग्गी येवचे साध्यता आसा तशीची BP आशिल्ल्या जनांक कोणाकय BP आसल्यार तांकांय वग्गी शुगर येता तांणी तात्ता वळे ते शुगर चॅक करता
कोलेस्ट्रॉल जो फॅट बॉडीन चड आसला री तांकांय वग्गी येवची साध्यता आसा. मागीर बायल मनशां प्रेग्नन्सी टायमार पक्कनी तांकां तावळ शुगर येवन वचून आसला री तांकांय मुखार सोनू शुगर येवचे चान्सीस चड. आनी इनएक्टीव म्हळ्यार कोणें काम करना बैसुनूक आशिल्ल्यांकय येदे वग्गी येता आनी प्राय जाता जाता येवची साध्यता वग्गी. फुडल्या काळांतू ह्या रोग 50-60 इयर्स नंतर येत आशिल्ले जाल्यार आज आमी पळयता आसाची 30 इयर्स इवन 20 इयर्साकय आमकां ह्या टायप 2 डायबिटीज येता आसा. कसलाक वग्गी येता आसा म्हणून फुडें जेन्नाक आमी एक्सरसायज कराची वॉक कराची म्हूण कसलें सांगपा म्हूण नाशिल्लें. इतले व्हेकल्स नाशिल्ले. दादले मनशां सामान घेवन कितलीं दूर चमकून वता आशिल्लीची. एक बस धरका जाल्यार बस स्टॉपार तितले दूर वता आशिल्लीची. मागीर एक लायट बिल टेलिफोन बिल्लांनी बांदूक जाल्यार सुमार दूर चमकून वचून आमी बांदून येत आशिल्लीची. बट आत्तां पुरा जणे व्हेकल्स आशिल्ले देखून चमकूचे म्हणल्यार एक अभ्यास गेला. पुराकय तांणी व्हेकल्स यूज करताची. बायल मनशाकय तशीची. फूड जाल्यार ಸ್ವಲ್ಪ दूर वचून बांयन चुकून उद्दा तांडून उद्दा हाडचें आशिल्लें. घरकडे रगडार वाट्टूचें आशिल्लें. आत्तां कसं जालां पुराकय मिशिन्स आयला बटन्स आयला. एक बटनान तांगेलें काम जाता. कोणाकय एक्सरसायज म्हणलेलें ना. ताजे खातीर ह्या रोग आतां वग्गी येता सान प्रायर येता. तें आनीक अलार्मींग आमगेल्या देशांत. आनी मुखार आनीक कश्ट आसा. इता म्हळ्यार आतां आमगेल्या चेडवांक आमी समज हंत शिकयता नाची आमी पूण येदे चमकून चमकला स्कुलाक सायकल यूज केला. आत्तां चेडवांक आमी बरी ऑटोर गी वॅनार गी बसार गी पेटयतात स्कुलाक. स्कुला सुकून सांजे येवचे कुडले तांणी कसं करताची अर्ध जन ट्युशनां वताची. अर्ध जन घरकडे बैसून लॅपटॉप गी आयपॅड गी मोबायल गी घेवन शिकू बसताची खेळताची. सो एक्सरसायज म्हणलेलें ना. आतां आमी एक वॉक कसं जाल्यार एक्सरसायज कसं म्हळ्यार आमी डेफिनेशन दिवका तांकां कशी वॉक करका कितलो वॉक करका म्हळ्यार विसरून गेला. ताजे खातीर ह्या रोग आतां चड जाला वग्गी येता. दीज आर ऑल एनवायरमेंटल फॅक्टर्स वाय अलॉंग विथ जेनेटीक आमगेल्या देशांत चड जाला. सो एक पटी आमकां डायबिटीज आसा म्हूण कळ्ळी नंतर आमी कुडले ताका एक्शन घेवका. सुरवेक डायट कंट्रोल करका एक्सरसायज करका. ह्या दोनींतूय आमगेले वेट उणी करका. आनी तू सकड उणी जाय न्ही जाल्यार दयकर न्हू तुमगेले डॉक्टर्सान देखो न्हू कुडले वखद घेवका आनी कंट्रोलार हाडका. सो लायफस्टायल मॅनेजमेंट म्हणचे हाका. ह्या कसा म्हळ्यार आमगेले वेट चड आसला उणी करचे डायट कंट्रोल करचे एक्सरसायज करचे. ह्या पुरा करून कंट्रोलार दवरल्यार ह्या रोग कसले तोंदर दिना. वील हॅव ए लॉंग अँड हेल्दी लायफ विदाउट एनी प्रॉब्लेम्स. सो फस्ट डायट एक 2 स्लायड्स डायटा वयर सांगता. पेशंट सुरवे टायम मिगेला येवन तांकां शुगर आसा म्हणचे कुडले मस्त बेजार करताचे रडताचे. अयो मिगेल लायफ गेल्लें आनी हांव कसलें खावचें ना म्हाका इश्ट आशिल्लें कसलें खावचें जायना म्हूण मस्त बेजार करताचे. ह्या तसलें कसलें ना ह्या रोगांतू. हांतू आमी कसं मस्त खावेत आमी कसं खावच्या नज आमी कसं मितव्य खावेत ह्या कळल्यार हे रोग कंट्रोल करचें मस्त सुलभ. आनीक हे आमगेले डायटार आमगेले वेट चड आसल्यार त्या वेट उणी जेवचे म्हणके डायट घेवका. तिनीच व्हेरी इम्पॉर्टंट. हांतू एक पटी चड खावचे जेवच्या करूनच. सुमार जण सांगताचे हांव दिसा 2 पटी जेवण मिगेलें एक सकाळ 10-11 घंटाक एक सांजे म्हणून म्हळ्यार चड खातात तांणी त्या वेळी करूनच. स्मॉल फ्रिक्वेंट मिल्स म्हळ्यार दिसा 4 पटी पुणी ಸ್ವಲ್ಪ खेळल्यार एक पटी शुगर चड जायना. ह्या एक इम्पॉर्टंट स्लायड सकाळांक दिसता म्हूण लेखता हांव. आमी युजली आमगेले तान्नी पिवचे. आतां हांव इडलीचें एग्जाम्पल दिला. आमी खावचे 6 इडली जाल्यार एक 6 इडली 8 इडली अशी खाताची. बट ताजे उठो आमी कसं करताची 6 कपांत एक चटणी 6 कपांत एक सांबार घेताची. हे रायस म्हळ्यार आमगेले तांदूळ इडली आनी म्हळ्यार हाय कार्बोहायड्रेट डायट ह्या खावचे कुडले एब्जॉर्ब जावन शुगर चड जाता. सो आमगेले डायबेटीक पेशंट्सान कसं करका म्हळ्यार तुमी लेफ्ट सायडा पळयाचे हेल्दी डायट इडली उणी करका. ताजे उठो तुमी उपकरी तरकारी जो मस्त तरकारी आशिल्ले सांबारो त्या चड खावन इडली क्वांटिटी उणी करका. ताका हेल्दी डायट म्हणटाची. हांतू आमगेले शुगर्स उणी जाता. तशीच जेवणाचे एक प्लेट पळयता आसत तुमी युजल टिपिकल आमगेले एक प्लेट मील म्हूण म्हळ्यार आमगेले वाट्ट्यांत अर्द वाट्ट्यांत शीत आसता. मागीर एक सान उपकरी सान रांदय आसता.
तशें आसूं नज आमगेले डायबेटीक पेशंट्सांक काल प्लेट मात्र शीत आसूं न्हू अर्द प्लेट जाल तितले तरकारी चड खावपा सॅलड्स जेवो उपकर जेवो कोसंबरी जेवो तशी आनी आनीक काल प्लेटांत दाळी धान्य असल पुरा करता प्रोटीन्स तावळी तांगेल शुगर चड जायना मस्त तांणी तोंदर घेवका म्हणना सांजेचे तांणी पितना आमी युजली आमगेले गणेश नायक मामा तांणीच म्हूण सांगला तो सुरवेक आंबाडो वडो बजो असले करता तो चड डायबेटीक पेशंट्सांक ते चांग न्ही ते आपस शुगर चड करता कार्बोहायड्रेट्स चड आसता तांणी चणा उसली मुगा उसली जो चारमोरो ह्या पुरा खेळ्ळारी मस्त उणें हांतू कॅलरीज कार्बोहायड्रेट्स उणें हांतू शुगर चड जायना तशी सारांश कसं म्हणारी डायटांतू आमी कसलेची डीप फ्रायड फूड खावचे नज मस्त डायरेक्ट स्वीट्स तुमगेले केक तुमगेले चॉकलेट्स तसल पुरा खेळ्ळार कुडले शुगर चड जाता त्या पुरा एवॉयड करता नेक्स्ट इम्पॉर्टंट एक्सरसाइज वॉकिंग आमी सदांची एक 30 मिनिट्स पुणी ब्रिस्क वॉकिंग और एटलीस्ट 150 मिनिट्स पर वीक म्हळ्यार एटलीस्ट 5 दीस वारांतू मिनिमम 30 मिनिट्स वॉक करता ते वॉक कर येता जॉगिंग कर येता जेवो जिम्मा वचूं येता और कसले गेम्स खेळ येता ह्या मिनिमम तुमी केल्यारी डेफिनेटली शुगर उणी जाता वेट उणी जाता BP उणी जाता हार्ट येवचे प्रॉब्लेम्सय उणी जाता सो ह्या पुरा आमी फॉलो करूनय शुगर कंट्रोल जायनी जाल्यार कॉम्प्लिकेशन्स म्हळ्यार येता तोंदरे येता डायबिटीसा ಬಗ್ಗೆ हांतू शॉर्ट टर्म आनी लाँग टर्म म्हणून 2 कॉम्प्लिकेशन्स आसा शॉर्ट टर्म म्हळ्यार डायबिटीस आशिल्ले सुमार जाणांक कळ्ळा लो शुगर म्हणून जाता हायपोग्लायसिमिया म्हणून हायपोग्लायसिमिया म्हळ्यार तांणी कशें करताची मात्र समग येताची फूड समग येनाची आयदर फूड घेवची उणी करताची नावें मस्त गॅप दिताची नावें एक पाटी गोतनातील 2-3 मात्र एक्स्ट्रा घेताची ह्या पुरा केल्यारी लो शुगर म्हणून जाता व्हेरी डेंजरस तावळ कशें जाता म्हळ्यार तांकां हात पाय कडकड येवचे हुमेचे माती घेवचे एक पाटी पोण कोमाताय वताची सो अशें जावचें नज हे प्रिवेंट करूंक शुगर पेशंट्सांनी मात्र कशी घेताची की फूड टायमार घेवका क्वांटिटी सम घेवका केन्नाय तपसूं नज नेक्स्ट हायपरग्लायसिमिया म्हळ्यार हाय शुगर कसं जाता जनांनी 4-5 दीस मात्र घेवचे ना मात्र सरलेले म्हाका हांड दितले कोणें नाशिल्लीची म्हणटाची नावें असल व्हडले फंक्शन्स 3-4 दीस सम हाय कार्बोहायड्रेट डायट खाताची नावें पक्कनी तांकां तापू जेवो एक्सिडेंट स्ट्रेस म्हणचे स्ट्रेस कसले जाल्यार तांगेले शुगर चड जाता सो चड जाल्यार तांकां कसो सिम्टम्स येता तांकां जोरू तोंड सुकून येवचें माती घेवचे सुस्त जावचे ते पुरो सिम्टम्स सो तांणी कुडले डॉक्टरा देखून तांगेले मात्र चड करची की जेवो इंजेक्शन घेवन इमिडिएटली उणी करची की पळोवका कर न्ही जाल्यार कशें जाता ते हाय शुगर आमी ती टॉक्सिन्स कीटोन बॉडीज म्हणून सांगताची तेच डेवलप जावन पुरो बॉडी वचून मस्त तोंदर दिता सो तावळ आस्पत्रेनी एडमीट जावका जाता ते एवॉयड करूंक आमी हाय शुगरा वचनाचे लाँग टर्म कॉम्प्लिकेशन्स पुरा आमगेले बॉडीन तशिले ब्रेन दोळो हार्ट किडनी नर पुराक एफेक्ट जाता आमकां कळलेले प्रकार डायबिटीजा ओट्टू हार्ट प्रॉब्लेम 3 टायम्स चड नॉर्मल पर्सना कंपेर केल्यार डायबिटीका 3 टायम्स चड हार्ट प्रॉब्लेम्स येता हार्ट प्रॉब्लेम्स म्हाका कशें येता ब्लडांतू ते फॅट डिपॉझिट जावन ब्लॉक जाता ब्लॉक जालेली मिती तांकां हार्ट अटॅक येवचे चान्सीस चड हार्ट एनलार्जमेंट जावचे चड हार्ट फेलियर जावचे चान्सीस चड आनी तांगेले रिदम डिस्टर्बन्सीस म्हणटाची ते रिदम डिस्टर्बन्सीस जाल्यार सडन हार्ट कार्डियक अरेस्ट जाता ताचे खातीर आमी शुगर आशिल्ल्यांनी केन्नाय आमगेले हार्ट चॅक करता एटलिस्ट 6 म्हयन्या एक पाटी एक ECG घे एकोकार्डियोग्राम करता आनी कसलेय आसल्यार इमिडिएटली ताका ट्रिटमेंट घेवका तशीच शुगर आशिल्ल्यांक ब्रेन स्ट्रोक येवचे 5 टायम चड नॉर्मल कंपेर केल्यार सेम प्रॉब्लेम ब्लड क्लॉट्स जावन ब्रेना वचून ब्लड क्लॉट्स जावन जावचे सो केन्नाय आमगेले डायबिटीक पेशंट्सांक पक्कनी माती गुंता 2-2 दिसता जो चमकता न्ही ते मालवताची हात वीक पाय वीक जाल्यार कुडले डॉक्टरा देखून ताजे प्रकार टेस्ट कर न्हू तांकां कसले अर्ली सिम्टम्स की स्ट्रोकाचे म्हूण पळोवन ताजे ट्रिटमेंट घेवका
नेक्स्ट व्हेरी इम्पॉर्टंट किडनी प्रॉब्लेम ह्या कळयना हगूर जावचें शुगर डायबिटीज आनी BP चड आशिल्ल्यांक ह्या वग्गी येता किडनी प्रॉब्लेम. सो आमी डायबेटीक पेशंट्स केन्नाय 6 म्हयन्या एक पाटी युरीन आनी किडनी फंक्शन टेस्ट म्हूण करता. ते युरिनान तूं प्रोटीन्स वचा सुरू केल्यार इट इज द फर्स्ट सिम्टम ह्या हांकां किडनी रोग येता म्हणून. तावळी आमी ताका डायट कंट्रोल जेवो वखद आनी घेवन रिवर्स जावचे म्हणके पळोवका. चड जाल्यार कशें जाता फायनली किडनी फेलियर जाता. सो रेग्युलरली शुगर कंट्रोलार दवरका आनी इमिडिएटली टेस्ट करता. नेक्स्ट दोळो ही तशीची लॉंग टर्म 15 वर्स 20 वर्स डायबिटीज आशिल्ल्यां पुरो दोळाचे वग्गी एफेक्ट जाता. ताका रेटिनोपथी म्हणचे. शुगर कंट्रोल ना, BP कंट्रोल ना, हाय कोलेस्ट्रॉल आशिल्ल्यां पुरो दोळाचे वग्गी येता. सो डायबिटीक पेशंट्सान पुरा 6 म्हयन्या पुणी एक पाटी तांकां दोळ चेक करका. पक्कनी कसले अर्ली सिम्टम्स आसल्यार त्या रिवर्स कर येता. लेजर ट्रिटमेंट आसा, इंजेक्शन ट्रिटमेंट आसा, त्या दोळा दिवन ताका मुखारसून वचचे ना ते म्हणके पळोवन घेवेत. तशीच आमगेले डायजेस्टीव सिस्टमांतूय एफेक्ट जाता. नर्व वीक जालेले पेटाक तांकां पोट फुगून येवचें, वंकार येवचें, तातवळ लूज मोशन जावचें, ह्या पुरा डायजेस्टीव सिस्टमा एफेक्ट जाता. सो हानी तशीची त्या जाल्यार कुडले शुगर चेक कर न्हू, नॉर्मला दवर न्हू, ह्या पुरा रिवर्स जावचें वखद आसा घेवका. न्युरोपथी म्हूण आसा ह्या व्हेरी कॉमन. 65 to 70% जनाक न्युरोपथी आसा आमगेले डायबिटीक पेशंट्सांक. तांकां पांयाक तांडून येवचें, क्रॅम्स येवचे, मस्त दूख येवचें, रात्री न्हीद येना, ह्या पुरा न्युरोपथी सिम्टम्स. हे सिम्टम्स आसल्यार तांणी फस्ट तांगेले शुगर चेक करका. चडता वा ते हाय आसता त्या उणी कर न्हू, त्या नराक ते शक्ती दिवचे, इंजेक्शन घी मात्र घेतल्यार उणी कर येता. फूट केअर ह्या सुमार जनाक पळोवन जेवो आयकून गोत आसा ताका एक गाय जाले काय चड जाले काय ताका बोट काडलें, ताका पांय काडलें म्हणून. सो आमगेले पांय व्हेरी इम्पॉर्टंट. आमी युजली पांय पळयनाची, अशी पांय दुताची न्ही येताची. एक्चुअली पांय सदां पळोवका डायबिटीक पेशंटान क्लीन आसगी, कसले गाय जालागी, ड्राय स्कीन आसगी, कसले तांबडे जालागी, दे आर ऑल अर्ली सिम्टम्स कसले गाय जाता म्हणून. कसले डावट आसला इमिडिएटली डॉक्टरा तेकोका. म्हळ्यार 1 जावं 2 दीस भितर चड जावन हरडता ते जायना नेतील म्हणके पळोवका. सो केन्नाय आमगेले पांय क्लीन दवरका. मागीर फिटींग शूज, व्हेरी टायट शूज, लूज शूज आनी घालूनच कसले इमिडिएटली प्रॉब्लेम जाल्यार देखोका. व्हेरी इम्पॉर्टंट. सुमार जाण सांगताची म्हगेले शुगर हांव चेक करता नॉर्मल आसा, हांव कशेला डॉक्टराला वचूका, कशेलाक हांव वचून थंय राखून देखून येवका म्हणून. अटलिस्ट एक 3 म्हयन्या आपूण एक पाटी वचून डॉक्टर्सांक देखोका. हिता म्हळ्यार तांकां अटलिस्ट विंगड कसले प्रॉब्लेम्स गी म्हूण पळयता. ओन्ली शुगर मात्र न्ही, तांकां कसले BP चड जालागी, कोलेस्ट्रॉल चड जालागी, जेवो तांगेले दोळा कसले प्रॉब्लेम जालागी. सो अटलिस्ट 3 म्हयन्या पाटी एक पाटी गेल्यार तुमकां कळटा कसले प्रॉब्लेम आशिल्ले गी म्हणून. सो आतां म्हगेले लास्ट स्लायड येवचे फुडें रिवर्सल ऑफ डायबिटीज. त्या एक व्हेरी आज काल मस्त आयकता आसाची विडियोज वॉट्सॅपार पुरा रिवर्स करूं जातवे डायबिटीज म्हणून. डेफिनेटली जाता बट पुरा जनाक जायना. रिवर्सल ऑफ डायबिटीज म्हळ्यार प्री डायबिटीज आशिल्ल्यांक आनी काही डायबिटीज येना नातिल्ल्यांक डेफिनेटली रिवर्स कर येता. डायबिटीज सूर जावन एक 5 वर्स भितर आनी काही पँक्रियाजांत इन्सुलीन आशिल्ल्यांक डेफिनेटली रिवर्स कर येता. 5-10 वर्स नंतर आशिल्ले डायबिटीक पेशंट्साकय प्रयत्न करेत, जायना म्हणून सांगना, प्रयत्न करेत. अटलिस्ट तांणी 7, 8, 10 मात्र घेवचे कडेन उणी करेत रिवर्सल करन. 1 जो 2 मात्र घेवचे म्हणकेची. इन्सुलीन घेतल्यांक इन्सुलीन रब्बो येता रिवर्सल केल्यार. सो ह्या पुणी तांकां बेनिफीट आसा. सो रिवर्सल डेफिनेटली आसा हेल्पफूल. आतां कशें करचें रिवर्सल? रिवर्सल म्हळ्यार मन मस्त दृढ करका. म्हळ्यार डायट कंट्रोल म्हळ्यार आतां येदोळताय सांगेल न्ही, ताजे पयशी व्हेरी स्ट्रिक्ट सुका. सो तांगेल वेट तांणी 5 साकून 10 kg उणी करका. मागीर फूड कंट्रोल हांव सांगलें कार्बोहायड्रेट म्हळ्यार आमगेले तांदूळ, नांचणो पुरा इट कम्स अंडर कार्बोहायड्रेट्स. ते एक बेरियाट्रीक सर्जरी म्हणून आसा. त्या बेरियाट्रीक सर्जरीन तांणी कशें करताचें म्हळ्यार पोट तांणी पोटा सायज उणी करताची. 1/4 ते सायज करून ताका एक बायपास करताचे. पोट सांज जावचे कुडले भूक उणी जाता, मनशाक खावची उणी जाता. खावची उणी जावचे कुडले डेफिनेटली शुगर हे उणी जाता. सो तशीची फूड कंट्रोलांतूय आसा. कार्बोहायड्रेट कंप्लिटली 10% कर न्हू. चड प्रोटीन डायट जो चड
सेफ फॅट डायट केल्यार तांकां डेफिनेटली शुगर उण जाता, तांकां रिवर्स जाता. सो रिवर्स साध्य तसं, बट आमकां मन गट्टी करता, सगळ्यांक इजी नाही ते करचें. सो लास्ट मुगेल कसं म्हळ्यार पुरा जने अधिक संख्या आमगेले देश आशिल्ले देखून येदे वग्गी चेक कराचे. हांव तुमकां रिस्क फॅक्टर सांगलें. सो अटलिस्ट वर्साक 2 वर्साक एक फावटी शुगर चेक कराची. कळ न्हू ते वग्गी कंट्रोल केल्यार कसले कॉम्प्लिकेशन जायना, लायक हेल्दी लायफ लीड करयात. थँक्यू. कामत मामाका धन्यवाद. डायबिटीसा बद्दल कुलंकुशान उलयल्याची त्या बद्दल आमी तांकां आभार व्यक्त करता आसाची. मुखावयल स्पीकर श्री उल्हास कामत आनी जॉब सीकर टू जॉब क्रिएटर्स म्हळ्यार काम सोदून वचे बदलाक काम दितल जयाची म्हणचे बद्दल उलयताची. दय दोन हें मस्त म्हाका दिसता यंगस्टर्सांक चड हेल्प जाता. तांकां ल्हान मनवर आयकून तांकां सांगू येता. नमस्कार. पुरा जण नमस्कार. आतां कामत मामान डायबिटीसाचे पुरा डिटेल्स जेवणा पयशी फुडें सांगील मेतीना कितें जेवण अदें चड व्हरतलें आजी वाडटलें कितें कश्ट येतलें. आयचे दीस हांगा जेन्ना पळयलें रे एक दसरा अशें म्हाका दिसता हांव मैसूरच्यो. त्या मैसूर दसरान तो कोण आयला, कोण गेला, कोण कसं केला, कोण उरलेला, कोण आयकला, कोण जेवला म्हणून कोणाक कसलें कळना. घरा वता कळटा तांणी कसं उरलेला तें म्हणून. त्या भितर कितली उण जाता तितली उणयता उरलेता. म्हाका गणेश नायकान सांगतना तुमी मोटिवेशन करता म्हणटा हांव सांगलें तूं जेवण खाणा फ्री दी, मोटिवेशन ऑटोमॅटीक जाता. म्हळ्यार तें एक आसा म्हणजे रे पुरा काही स्टार्ट्स विथ द ब्रेकफास्ट एंड्स विथ द डिनर. इन बिटवीन इज वॉट वी टॉक. सो मस्त उलोवचें वचना. एक असं म्हळ्यार रे नेक्स्ट जनरेशनाक आमगेल जनरेशन आनी 10, 15, 20, 30 वर्सां सुपोरो. बट नेक्स्ट जनरेशनाक काम तितलें सुलभायर मेळना. तुमी कितलें काम सोदलें रे काम मेळना. काम मेळना म्हळ्यार हे एक धड एक डिसिशन काण घेया ती. क्लासान तो फर्स्ट टायल कुडल्याची बेस्ट कंपनी काम मेळटा म्हणून सूर फूड आशिल्लें आनी मुखारी मेळना. आमगेले GSBन तो एज्युकेशनाक भारी आमी इम्पॉर्टन्स दिता ती ते कंटिन्यू करून वचका. एज्युकेशन भारी इम्पॉर्टंट. GSBन तो सरस्वती आसा, लक्ष्मी आसा. ते लक्ष्मी आनी सरस्वती वटू आसा म्हणजे रे बिजनस करचे भारी एक योग म्हणून हांव सांगता. चेडवांक बिजनस करूंक एनकरेज करा ती. चांग एक काम मेळनो, चंदेक वाडी कोरनो, एक घर गोरनो, सेटल जा म्हळ्यार ताका 55 रिटायरमेंट जाताची आनी 40 वर्स तो कसा करता म्हणून आत्तां थिंक करका. आयच्या काळान तो लायफ एक्सपेक्टन्सी आमी कसं सांगता ती इंडियान तो 70 वर्स जन आयच्या दिसान तो तांगेले ॲव्हरेज आसा. GSB म्हळ्यार 85 म्हणून गाडी येता. GSBन तो तुमी डायबिटीज पुरा कंट्रोल केलें म्हणजे 100 येता ते वता तुमी. तशी कामान तो तुमी आसले रे 55, 58, 60 रिटायर जाताची मागीर तुमी कसं करका म्हणून एक क्वेश्चन घालचे बदलाक आत्ताची चेडवान पुरा एक बिजनसा चमकल म्हणजे रे रिस्क आसा. रिस्काचं पुरा कडेन आसा. बसार वताना रिस्क आसा, रिक्षार वताना रिस्क आसा, विमानार गेले रे रिस्क आसा. रिस्क एक आसची लायफान तो तेला एक कॅल्क्युलेटेड रिस्क काण घेतलं म्हणजे रे मेगेल प्रकार नेक्स्ट जनरेशनान तो जेन्ना एंटरप्रिनर जाले रे काम स्वच्छ बदलाक काम दिव येता. 10 जाणां काम दिव येता, 15 जाणांक दिव येता, 100 जाणां दिव येता, 1000 जाणांक काम दिव येता. आमगेल GSBन तो मंगलोर गणेश बीडी जेवो, भारत बीडी वर्क्स जेवो, PVS जेवो, आमकां दयानंद पै मावन जेवो, मागीर मस्त्यन बिजनसमॅन आसा ती जाल्यार आमगेल्यान तो टाटा जेवो, बिर्ला जेवो, ना म्हणजे रे इन्फोसीस जेवो. इन्फोसीस आमगे जनान मस्त काम केला इन्फोसीसान तो. जाल्यार इन्फोसीस म्हणजे एक अनेक कंपनी व्हड काण एक रोबोसॉफ्ट एक केला. मागीर आतां 314 आमगेले मोहनदास पै मामान एक व्हड एक तागेले चेडवान VC फंड पुरो मॅनेज करता आसा ती. जाल्यार आमकां ते 1, 2, 5, 10 पावना आमकां 100, 200, 5000 जावका. आयच्या काळान तो इंडियान तो महिनेक आमकां 10 लाख जॉब क्रिएट जावका. महिनेक 10 लाख जॉब क्रिएट जावका.
10 लाख जॉब म्हळ्यार बेंगलोरान तो आमकां 1 लाख जॉब क्रिएट जावका 5,000 10,000 जॉब क्रिएट जाता आसा थंय डेफिसीट चड जाता आसा आतां काम मेळटा म्हणून इंजिनियरांक वचून आनी 4 वर्स काम करून करका जाल्यार तुमगेलें एक एंटरप्रिनरशीप केलें म्हणजे चान्स ऑफ सक्सेस व्हेरी हाय. कितें म्हळ्यार इंडियाचे नेक्स्ट 25 इयर्स 100% कन्जम्पशन इंडियान जाता. इंडिया आतां नंबर 1 वर्ल्डान तो पॉप्युलेशनान तो आमगेले इकॉनॉमी $1 ट्रिलियन इकॉनॉमी कसं आसा इंडियाचो 3.6 ट्रिलियन इकॉनॉमी कसं आसा आज आमी नंबर 5 आसा ती आनी 3-4 वर्स भितर आमी नंबर 3 वता ती. एक कसं एक 75 इयर्सा फुडें कसं एक बडो देश म्हूण आशिल्ले आतां 75 इयर्सा नंतर आतां आमी टॉप 3 वचचे चान्स आसा आनी 4-5 वर्सां तो जाल्यार देश कितले रिच की तितले तुमी रिच जावका म्हूण अगत्य ना. तुमी रिच जावका म्हणजे तुमी काम करका. देशान तो 97% वेल्थ 3% जनाले आसता. 97% वेल्थ 3% जनाले आसता. आमकां ते 3% कशी वचका जावका म्हणजे तुमी एंटरप्रिनर जावका. विंगड कसलेंय ऑप्शन ना. कितली उगी आतां काम मेळटा की तितली उगी घराक पेडेच आहा ती. कॅम्पस रिक्रुटमेंट जाल्ला म्हणटा ती ऑफर लेटर येताना 1 वर्स जाता. त्याला पळोवनूच 6 म्हयने 1 वर्स जाता. काम मेळ्ळा अमेरिका चमकला मळ कुडल्याची आनी काय H1B विसा मेळ्ळी काय वापस येत काय कसं करता म्हणून गोतना काय म्हणून ह्या पुरा आमी पळयतना आमकां दिसता आमगेले एक GSBचे व्हड एक फंड ओपन करून आमगेले चेडवांक एक वेंचर कॅपिटलिस्ट ग्रांट दिवन सीड मनी दिवन अशी आमी प्रोग्राम करतना एंटरप्रिनरशिपाक एक चांग एक इम्पॉर्टन्स दिवन आमगेल चेडवांक एंटरप्रिनर करचेक एल्डर्सान बारे एक फ्रंट लीड काण घेवका. कित्याक म्हळ्यार चेडवांक आयडिया आसता दुडू काय नडका म्हणून गोत आसतना आना लागीं तितले सपोर्ट ना म्हणजे जनरली तांकां कसं करता म्हण कळना. त्या मितीन आमगेल समाजान तो मस्त्यान बिजनसमॅन आशिल्ले मितीन तांणी पुरो ओटू बैसून आमगेल चेडवांक ट्रेनींग जावो आमगेल चेडवांक आयडी जावो आमगेल चेडवांक तेजी बिजनस नॉलेज जावो आनी मोस्ट इम्पॉर्टंटली ट्रेनींग आनी तांकां दुड्डू इन्वेस्ट करता. आयच्या दिसान तो मस्त बिजनसमॅन मस्त तांगेल कम्युनिटीक सपोर्ट करता ती. GSBन तूं आमगेले एंटरप्रिनरशिपाक इतली ताय डायरेक्ट सपोर्ट जाय न्ही त्या डायरेक्ट सपोर्ट जावका म्हणून म्हगेले एक विनंती पुरा जाणांकय सिनियर सिटिजन्स आमी कोण आसा ती GSBन तूं आनी म्हगे सायडा तुकून कसले तुमकां सपोर्ट जावका आयडिया जावका ना म्हणजे काम म्हणी करूं आसा म्हणजे तुमी म्हाका येवन मीट करूं येता. जेवण काणी कसले आसना थंय तुमी जेवन येवका आमी सांगची मात्र मागीर घरा वचून वापस जेवका थंय कसले फ्री आसना. सो यू कॅन ऑलवेज कम अँड यू कॅन मीट अस. आनी आयचे दिसान तो तुमकां जॉब मेळचे कश्ट म्हणून एक तुमगे चेडवां सांगाती आनी रिटायरमेंट 58 आशिल्ले 60 जावचे पुरो 62 जावचे पुरो जाल्यार तुमी 100 वर्सां वांचली म्हणजे त्या 40 वर्स कसं करतात म्हण एक तुमी आन्सर आसा म्हणजे तुमी कामां वचेत ना म्हणजे तुमी बिजनसाक वचका. त्या मितीन दॅट इज माय रिक्वेस्ट. थँक्यू व्हेरी मच. थँक्यू उल्हास कामत मॅम. शॉर्ट अँड स्वीट टायम भारी एक मना दवरून तांणी केलेलें आसा त्या बद्दल आमी आभार जावन आसाची. आमकां अगत्य आशिल्लो विशय हाजे बद्दल एक्चुअली 1 मिनट उलयल्यार पावच ना आमकां पुराय जाण अगत्य आसा जाल्यार ह्या गडबडीन तो कितले जन मना गेला म्हणून म्हाका डावट. एनिवे मुखारचे स्पीकर डॉक्टर प्रसाद देशपांडे हांणी लायफस्टायल डिसऑर्डर म्हणलेले सब्जेक्टा बद्दल एक प्रेजेंटेशन दिता आसाची. ಎಲ್ಲರಿಗೂ ನಮಸ್ಕಾರ. ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಇಲ್ಲಿ ಮೋಸ್ಟ್ಲಿ ನಮಗೆ ಊಟಕ್ಕೆ ಹೋಗೋದಿದೆ, ಸೊ ಹಾಗಾಗಿ ಬೇಗ ಗಡಿಬಿಡಿ. ಬಟ್ ಡಾಕ್ಟರ್ಸಿಗೆ ಕಮ್ಮಿ ಮಾತಾಡಂದರೆ ಕಷ್ಟ. ಹಾಗಾಗಿ ಸರ್ ನನಗೆ ಹೇಳಿದ್ದಾರೆ 12 ನಿಮಿಷ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ. ಆ 12 ನಿಮಿಷದಲ್ಲಿ ಲೈಫ್ ಸ್ಟೈಲ್ ಡಿಸಾರ್ಡರ್ಸ್ ಏನು ಹಾಗೂ ನಾವು ಲೈಫ್ ಸ್ಟೈಲ್ ಡಿಸಾರ್ಡರ್ಸ್ನಿಂದ ಹೇಗೆ ಹೊರಗೆ ಬರಬಹುದು, ಹಾರ್ಟ್ ಡಿಸೀಸ್ ಅನ್ನೋ ಒಂದು ಭೂತ ನಮ್ಮೆಲ್ಲರಿಗೆ ಕಾಡ್ತಾ ಇರುತ್ತೆ, ಆ ಭೂತದಿಂದ ನಾವು ಹೇಗೆ ಹೊರಗೆ ಬರಬೇಕು ಅದ್ರ ಬಗ್ಗೆ ನಾನು ಒಂದು 10 ನಿಮಿಷ ಇಲ್ಲಿ ಹೇಳಲಿಕ್ಕೆ ಇಷ್ಟಪಡ್ತೀನಿ. ಸೊ ಮ್ಯಾಕ್ಸಿಮಮ್ ಥಿಂಗ್ಸ್
ಇವತ್ತಿಲ್ಲಿ ಡಾಕ್ಟರ್ ಕಾಮತ್ ಸರ್ ಡಯಾಬಿಟೀಸ್ ಬಗ್ಗೆ ಮ್ಯಾಕ್ಸಿಮಮ್ ಪಾಯಿಂಟ್ಸ್ ನಾನು ಏನೇನು ಹೇಳಬೇಕು ಅಂತಿದ್ನೋ ಎಲ್ಲರೂ ಸರ್ ಕವರ್ ಮಾಡಿಬಿಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ. ಹಾಗಾಗಿ ಡೈರೆಕ್ಟ್ಲಿ ಐ ಕಮ್ ಟು ಮೇನ್ ಪಾಯಿಂಟ್ಸ್ ವಿಚ್ ವಿಲ್ ಸೇವ್ ಅವರ್ ಟೈಮ್. ಆ್ಯಂಡ್ ಹಿ ಹ್ಯಾಸ್ ಕನ್ವರ್ಟೆಡ್ ದಟ್ taken the point of health and sir has taken the point of wealth. So now my job is to connect health or wealth or how health is wealth. ಸೊ ಹಾಗಾಗಿ ಇವತ್ತು ಯಾವ ಥರ ಇದರ ಮಹತ್ವವನ್ನು ತಿಳ್ಕೋಬೇಕು ಅನ್ನೋದ್ರ ಬಗ್ಗೆ ಸ್ವಲ್ಪ ಇದರಲ್ಲಿ ಹೇಳೋಣ. ಇಲ್ಲಿ ಎಷ್ಟು ಜನ ಈಗ ಕೂತವರಲ್ಲಿ ನನಗೆ ಉತ್ತರ ಬೇಕು, ಇಲ್ಲಿ ಎಷ್ಟು ಜನ ಡಿಸೀಸ್ನಿಂದ ನಾನು ಹೊರಗೆ ಬರಬೇಕು ಅಥವಾ ನಾನು ಡಿಸೀಸ್ ಫ್ರೀ ಲೈಫ್ ಬದುಕಬೇಕು ಅನ್ನೋರು ಇದ್ದಾರೆ? ಕೈ ಮೇಲೆ ಎತ್ತಿ ನೋಡೋಣ. ಡಿಸೀಸ್ ಫ್ರೀ ಲೈಫ್ ನನಗೆ ಬೇಕು ಅನ್ನೋರು ಕೈ ಎತ್ತಿ. ಬ್ಯೂಟಿಫುಲ್. ಒಂದ್ಸಲ ಜೋರಾಗಿ ನಮ್ಮ ಸಲುವಾಗಿ ಒಂದ್ಸಲ ಚಪ್ಪಾಳೆ ತಟ್ಟೋಣ ಜೋರಾಗಿ. Because at least we want a disease free life. Now we need to understand how we are going to get this disease free life. ಮೋಸ್ಟ್ ಇಂಪಾರ್ಟೆಂಟ್, ನಾನಿಲ್ಲಿ ಕಾರ್ಡಿಯಾಕ್ ಹೆಲ್ತ್ ಯೋಚನೆಯಲ್ಲಿ ಮಾಡಬೇಕು ಅಂತಾದರೆ, ಹೃದಯ ರೋಗದಿಂದ ನಾವು ಹೊರಗೆ ಬರಬೇಕು ಅಂತಾದರೆ, ಹೃದಯ ರೋಗ ಎಷ್ಟು ಇಂಪ್ಯಾಕ್ಟ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದೆ ನಮ್ಮ ದಿನನಿತ್ಯದ ಜೀವನದಲ್ಲಿ, ಇದನ್ನು ಅರ್ಥ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಳೋಣ. ರೀಸೆಂಟ್ಲಿ ಒಂದು ಮ್ಯಾಗ್ಝಿನ್ನಲ್ಲಿ, ಒಂದು ನ್ಯೂಸ್ ಪೇಪರ್ನಲ್ಲಿ ಒಂದು ಸರ್ವೆ ರಿಪೋರ್ಟ್ ಆಗಿತ್ತು. ಪ್ರತಿ 33 ಸೆಕೆಂಡಿಗೆ ಒಬ್ಬ ಮನುಷ್ಯ ಹೃದಯ ರೋಗದಿಂದ ಸಾವನ್ನಪ್ತಾನೆ ಅನ್ನುವಂತಹ ಒಂದು ವಿಷಯವನ್ನು ಅದರಲ್ಲಿ ಕೋಟ್ ಮಾಡಿದರು. ಭಾರತದಲ್ಲಿ 27% ಜನ 40 ವರ್ಷಕ್ಕಿಂತ ಕೆಳಗಡೆಯವರು ಹೃದಯ ರೋಗದಿಂದ ಮೃತಪಡ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಇವೆಲ್ಲವೂ ಘಾತಕ ಸಂಗತಿಗಳು ನಮಗೆ ಗೊತ್ತಾಗಬೇಕು. ಯಾಕೆ ಈ ಫ್ಯಾಕ್ಟ್ ನಿಮ್ಮ ಮುಂದೆ ಹೇಳಬೇಕು ಅಂತಂದರೆ ಹೆದರಿಸ್ಬೇಕು ಅಂತಲ್ಲ. ಕಾರಣ ಏನಂದರೆ, ನಾವು ಕೊರೋನಾದಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರೂ ನೋಡಿದ್ವಿ. ಕೊರೋನಾದಲ್ಲಿ ಏನು ಮಾಡಿದ್ವಿ ನಾವು? ಎಲ್ಲರೂ ಪ್ರಿವೆಂಟ್ ಮಾಡ್ಕೊಂಡ್ವೋ ಇಲ್ವೋ? ನಮಗೆ ಎಲ್ಲರೂ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಇದ್ವೋ ಇಲ್ವೋ? ಎಲ್ಲರೂ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಕೂತ್ಕೊಂಡ್ವಿ ನಾವು. ಯಾಕೆ? ವಿ ವಾಂಟ್ ಟು ಪ್ರಿವೆಂಟ್ ಅವರ್ ಸೆಲ್ಫ್ ಫ್ರಾಮ್ ದ ಡಿಸೀಸ್. ಹೌದಾ? ಹಾಗಾದರೆ ಯಾಕೆ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಕೂತ್ಕೊಂಡ್ವಿ? ಯಾಕೆ ನಾವು ವ್ಯಾಕ್ಸಿನ್ ತಗೊಂಡ್ವಿ? ಯಾಕಂದರೆ ನಮ್ಮ ಕಣ್ಣೆದುರಿಗೆ ಅಂಕಿಅಂಶಗಳು ಪ್ರತಿನಿತ್ಯ ಟಿ ವಿಯಲ್ಲಿ ಬರ್ತಾ ಇತ್ತು. ಇಷ್ಟು ಜನ ಕೊರೋನಾ ಆಯಿತು, ಇಷ್ಟು ಜನ ಸತ್ರು, ಈ ಥರದ ನಂಬರ್ಸ್ ನಮ್ಮ ಕಣ್ಣಿಗೆ ಬರ್ತಾ ಇತ್ತು. ಹಾಗಾಗಿ ಆ ಒಂದು ಭಯ ನಮ್ಮ ಮನಸ್ಸಿನಲ್ಲಿತ್ತು. ಹಾಗಾಗಿ ನಾವು ಪ್ರಿವೆನ್ಷನ್ ಮಾಡಿದ್ವಿ. ಇವತ್ತು ಹೃದಯ ರೋಗದ ನಂಬರ್ಸ್ ನಮಗೆ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ. ಹಾಗಾಗಿ ಕೊರೋನಾದ ಆಲ್ಮೋಸ್ಟ್ 2 ಪಟ್ಟು 4 ಪಟ್ಟಷ್ಟು ಹೃದಯ ರೋಗದಿಂದ ಜನ ಮೃತ್ಯುಮುಖರಾಗ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಬಟ್ ವಿ ಆರ್ ನಾಟ್ ಅವೇರ್. ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಯಾವಾಗ ಎಚ್ಚೆತ್ತುಕೋತೀವಿ? ಯಾವಾಗ ಹಾರ್ಟ್ ಹಿಡ್ಕೊಂಡು ಕೆಳಗಡೆ ಬಿದ್ದ ನಂತರನೇ ಡಾಕ್ಟರು, ಹಾಸ್ಪಿಟಲ್ಲು ನಮಗೆ ನೆನಪಾಗುತ್ತೆ. ಹಾಗಾಗಿ ನಾವು ದ ಪಾಯಿಂಟ್ ಈಸ್ ವಿ ನೀಡ್ ಟು ಪ್ರಿವೆಂಟ್ ಅವರ್ ಹಾರ್ಟ್. ವಿ ನೀಡ್ ಟು ಪ್ರಿವೆಂಟ್ ಅವರ್ ಸೆಲ್ಫ್ ಫ್ರಾಮ್ ದ ಹಾರ್ಟ್ ಡಿಸೀಸ್. ಹೇಗೆ ಮತ್ತು ಯಾಕೆ? ಯಾಕೆ ಅಂದರೆ, ನಾವು ಇವತ್ತು ಭಾರತವನ್ನು ಏನು ಮಾಡಿದ್ದೀವಿ? ಹೃದಯ ರೋಗದ ರಾಜಧಾನಿಯನ್ನಾಗಿ ಮಾಡಿದ್ವಿ. ಸರ್ ಡಯಾಬಿಟೀಸ್ ಬಗ್ಗೆ ಹೇಳ್ತಾ ಇದ್ರು. 2010ರಲ್ಲಿ ಡಯಾಬಿಟೀಸ್ ಜಗತ್ತಿನ ಅತಿ ಹೆಚ್ಚು ಡಯಾಬಿಟಿಕ್ ಪೇಷಂಟ್ಸ್ 2015ರಲ್ಲಿ ಭಾರತದಲ್ಲಿ ಇರ್ತಾರೆ ಅಂತ WHO ಹೇಳಿತ್ತು. ಅದನ್ನು ನಾವೇನು ಮಾಡಿದ್ವಿ? 2015ರಲ್ಲಿ ಪ್ರೂವ್ ಮಾಡಿದ್ವಿ. ಸೊ ಅದೇ ರೀತಿ 2015ರಲ್ಲಿ 2020ರಲ್ಲಿ ಅತಿ ಹೆಚ್ಚು ಹೃದಯ ರೋಗಿಗಳು ಇರ್ತಾರೆ ಅಂತ ಹೇಳಿದರು. ಇವತ್ತು ಅದು ಪ್ರೂವ್ ಆಗಿದೆ. ಜಗತ್ತಿನ ಅತಿ ಹೆಚ್ಚು ಹೃದಯ ರೋಗಿಗಳು ಇವತ್ತು ಎಲ್ಲಿದ್ದಾರೆ? ಭಾರತದಲ್ಲಿದ್ದಾರೆ. ಹಾಗಾಗಿ ನಾವೇನು ಮಾಡಬೇಕಾಗಿದೆ? ನಾವು ನಮ್ಮನ್ನು ಪ್ರಿವೆಂಟ್ ಮಾಡಬೇಕಾಗಿದೆ. ಇವತ್ತು ಮಾಧವ್ ಬಾಗ್ ಇದೊಂದು ಸಂಸ್ಥೆ ಕಳೆದ 17 ವರ್ಷಗಳಿಂದ 15 ಲಕ್ಷಕ್ಕೂ ಹೆಚ್ಚು ರೋಗಿಗಳನ್ನು ರೋಗದಿಂದ ಹೊರಗೆ ತರುವಂಥ ಕೆಲಸವನ್ನು ಮಾಡಿದೆ. ಡಿಸೀಸ್ ರಿವರ್ಸಲ್ ಮಾಡಿದೆ. ಹಾಗಾಗಿ ಅದು ಹೃದಯ ರೋಗ ಇರಬಹುದು, ಹೃದಯಕ್ಕೆ ಆದಂಥ ಬ್ಲಾಕೇಜಸ್ ಇರಬಹುದು. ಸರ್ ಆಗಲೇ ಹಾರ್ಟ್ ಫೇಲ್ಯೂರ್ ಅಂತ ಹೇಳಿದರು. ಕ್ರಾನಿಕ್ ಹಾರ್ಟ್ ಫೇಲ್ಯೂರ್ನಲ್ಲಿ ಇರುವಂಥ ಜನರು ಇರ್ಬೋದು. ಎಷ್ಟೋ ಈ ಥರದ ಕಾಂಪ್ಲಿಕೇಟೆಡ್ ಕೇಸ್ ಇವತ್ತು ಆಯುರ್ವೇದದ ಚಿಕಿತ್ಸಾ ಸಹಾಯದಿಂದ ಇವತ್ತು ಅವರನ್ನು ರೋಗದಿಂದ ಹೊರಗೆ ತರುವಂತಹ ಕೆಲಸ ಇವತ್ತು ಮಾಡ್ತಾ ಇದೆ. ಹಾಗಾಗಿ ಈ ರೋಗ ಮುಕ್ತ ಜೀವನ ನಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ಬೇಕು ಅಂತ ಆದರೆ ಕೆಲವೊಂದು ಸಂಗತಿಗಳನ್ನು ನಾವು ಫಾಲೋ ಮಾಡಬೇಕು. ಓಕೆ, ಅದಕ್ಕಾಗಿ ಆಯುರ್ವೇದದಲ್ಲಿರ್ಬೋದು ಅಥವಾ ಮಾಧವ್ ಬಾಗ್ನಲ್ಲಿರ್ಬೋದು, ಮಾಧವ್ ಬಾಗ್ನಲ್ಲಿ ಪಂಚಸೂತ್ರಗಳನ್ನು ನಾವು ಫಾಲೋ ಮಾಡ್ತೀವಿ. ಪಂಚಸೂತ್ರಗಳು ಅಂದರೆ
5 ಸಂಗತಿಗಳನ್ನು ನಾವೇನಾದರೂ ಫಾಲೋ ಮಾಡಿದರೆ 5 ಮ್ಯಾಜಿಕಲ್ ಸ್ಟೆಪ್ಸ್, ಇದನ್ನೇನಾದರೂ ನಾವು ಫಾಲೋ ಮಾಡಿದರೆ ನಾವು ಡಿಸೀಸ್ ಆಗದೇ ಇರುವಂಗೆ ನೋಡ್ಕೋಬಹುದು, ಅಥವಾ ಆದವರು ಡಿಸೀಸ್ನಿಂದ ಹೊರಗೆ ಬರೋದು ಸುಲಭ ಆಗಬಹುದು. ಹಾಗಾಗಿ ನಾವು ಮೊದಲನೇ ಸ್ಟೆಪ್ ಏನಪ್ಪ ಅಂದರೆ, ಮೊದಲನೇ ಸ್ಟೆಪ್ಪು ಇವತ್ತು ಮಾಧವಬಾಗ್ನಲ್ಲಿ ನಾವು ಫಾಲೋ ಮಾಡ್ತಾ ಇರೋದು ಪಂಚಕರ್ಮ ಶುದ್ಧೀಕರಣ ಚಿಕಿತ್ಸೆ, ಸಂಪೂರ್ಣ ಶುದ್ಧೀಕರಣ ಚಿಕಿತ್ಸೆ. ನಮ್ಮ ಶರೀರದಲ್ಲಿರುವಂತಹ ಟಾಕ್ಸಿಕ್ ಮಟೀರಿಯಲ್ಸನ್ನು ನಾವೇನಾದರೂ ಹೊರಗೆ ಹಾಕಿದರೆ, ಶೋಧನಾ ಪ್ರಕ್ರಿಯೆಯನ್ನೇನಾದರೂ ನಾವು ಮಾಡಿದರೆ ನಮ್ಮ ಶರೀರ ಶುದ್ಧವಾಗಿರುತ್ತೆ. ಅನೇಕ ಸಂಗತಿಗಳನ್ನು ನಾವು ಕಡಿಮೆ ಮಾಡ್ಬೋದು. ಇದರಿಂದ ಏನು ಹೆಲ್ಪ್ ಆಗುತ್ತೆ, ನಮ್ಮ ಶರೀರದಲ್ಲಿ ಎಕ್ಸ್ಟ್ರಾ ಏನು ಅಕ್ಯುಮುಲೇಟ್ ಫ್ಯಾಟ್ ಆಗ್ತಾ ಇದೆ, ವಿಚ್ ಈಸ್ ಒನ್ ಆಫ್ ದ ಕಾಸ್ ಫಾರ್ ದ ಡಯಾಬಿಟೀಸ್, ಒನ್ ಆಫ್ ದ ಕಾಸ್ ಫಾರ್ ದ ಹೈಪರ್ ಟೆನ್ಷನ್, ಒನ್ ಆಫ್ ದ ಕಾಸ್ ಫಾರ್ ದ ಹಾರ್ಟ್ ಡಿಸೀಸ್ ಆಗ್ತಾ ಇದೆ, ಅದನ್ನು ನಾವು ಕಡಿಮೆ ಮಾಡ್ಬೋದು. ಎರಡನೇ ಮಹತ್ವದ ಸಂಗತಿ ಏನಂದರೆ, ಆಗಲೇ ಸರ್ ಹೇಳಿದರು ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್ಡ್ ಡೈಟ್ ಅಂತ ಹೇಳಿದರು. ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್ಡ್ ಡೈಟ್ ಅಂತ ನಾವು ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಇವತ್ತು ನಾವು ಹೇಳ್ತೀವಿ, ಬಟ್ ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್ಡ್ ಡೈಟ್ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಇವತ್ತು ಮಾಧವ್ ಬಾಗ್ ಕಂಪ್ಲೀಟ್ಲಿ ಹ್ಯಾಂಡ್ ಹೋಲ್ಡ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದೆ. ಅಂದರೆ ಏನು ಅಂದರೆ, ಕಂಪ್ಲೀಟ್ ರೆಡಿಮೇಡ್ ಡೈಟ್ ಕಿಟ್ಟನ್ನು ನಿಮಗೆ ಪ್ರೊವೈಡ್ ಮಾಡುತ್ತೆ. ಕೇವಲ 3 months 90 days ನಾವೇನಾದರೂ ಪಂಚಕರ್ಮದ ಜೊತೆಗೆ ಆ ಡೈಟ್ ಕಿಟ್ಟನ್ನು ಫಾಲೋ ಮಾಡಿದರೆ ಡಿಸೀಸ್ನಿಂದ ಸಂಪೂರ್ಣವಾಗಿ ಹೊರಗೆ ಬರುವಂತಹ ಚಾನ್ಸಸ್ ಅತಿ ಹೆಚ್ಚಾಗಿದೆ. ಅದು ಡಯಾಬಿಟೀಸ್ ಇರ್ಬೋದು, ಹೈಪರ್ ಟೆನ್ಷನ್ ಇರ್ಬೋದು, ಅಥವಾ ಹೃದಯ ರೋಗ ಇರ್ಬೋದು, ಥೈರಾಯ್ಡ್ ಇರ್ಬೋದು. ಸೊ ಈ ರೋಗಗಳಿಂದ ಸ್ಟೆಪ್ ನಂಬರ್ 2 ಈಸ್ ಅ ಡೈಟ್. ಸ್ಟೆಪ್ ನಂಬರ್ 3 ಸರ್ ಹೇಳಿದರು ಎಕ್ಸರ್ಸೈಸ್. ಎಕ್ಸರ್ಸೈಸನ್ನು ನಮಗೆ ಇವತ್ತು ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಗೊತ್ತು, ಈ ಫ್ಯಾಕ್ಟ್ ಇವತ್ತು ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಗೊತ್ತಿದೆ. ಇವತ್ತು ಎಕ್ಸರ್ಸೈಸ್ ಮಾಡೋದ್ರಿಂದ ನಾವೇನಿರ್ತೀವಿ, ಹೆಲ್ದಿ ಇರ್ತೀವಿ ಅನ್ನೋದು ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಗೊತ್ತಿದೆ. ಬಟ್ ಇಲ್ಲಿ ನನಗೊಂದು ಮಾತು ಹೇಳಿ, ಡೈಲಿ ವಿದೌಟ್ ಫೇಲ್ ಎಷ್ಟು ಜನ ಎಕ್ಸರ್ಸೈಸ್ ಮಾಡ್ತೀವಿ? ವಿದೌಟ್ ಫೇಲ್ ಪ್ರತಿನಿತ್ಯ ಎಕ್ಸರ್ಸೈಸ್ ಮಾಡ್ತೀವಿ ಏನೋ ಎಷ್ಟು ಜನ ನೋಡಿ. ಅಂದರೆ ಇಲ್ಲಿ ನನಗನ್ಸು ಮಟ್ಟಿಗೆ ಒಂದು 500 ಜನ ಇರಬೇಕು, 50 ಜನ ಕೈ ಮೇಲೆ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ, ಹೌದಾ? ಅಂದರೆ ಉಳಿದ 450 ಜನ ಆಳನ್ನಿಟ್ಟಿದ್ದೀರಾ ಎಕ್ಸರ್ಸೈಸ್ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ? ಮನೆ ಕೆಲಸ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಯಾವ ಥರ ನಾವು ಸರ್ವೆಂಟ್ಸ್ ಇಡ್ತೀವಿ, ಆ ಥರ ಎಕ್ಸರ್ಸೈಸ್ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೂ ಸರ್ವೆಂಟ್ಸನ್ನು ಇಟ್ಟಿದ್ದೀರಾ? ಎಕ್ಸರ್ಸೈಸ್ ಯಾರು ಮಾಡಬೇಕು? ಯಾರ ಸಲುವಾಗಿ ಮಾಡಬೇಕು? ಡಾಕ್ಟರ್ ಸಲುವಾಗಿ ಮಾಡಬೇಕಲ್ಲ. ಪಾಪ ಡಾಕ್ಟರ್ ಹೇಳಿದ್ರಿ ಈಗ ಮಾಡಿ ಅಂತ, ಅವ್ರ ಸಲುವಾಗಿ ನಾವು ಮಾಡಬೇಕು. ಇಟ್ ಈಸ್ ನಾಟ್ ದ ರೈಟ್ ವೇ. ಎಕ್ಸರ್ಸೈಸ್ ನಾವು ಮಾಡಬೇಕು ಯಾರ ಸಲುವಾಗಿ? ನಮ್ಮ ಸಲುವಾಗಿ ಮಾಡಬೇಕು, ನಮ್ಮ ಶರೀರದ ಸಲುವಾಗಿ ಮಾಡಬೇಕು. ಹೇಗೆ ಮಾಡೋದು? ಈಗ ನಮಗೆ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ ಏನು ಮಾಡಬೇಕು ಎಕ್ಸರ್ಸೈಸ್ ಅಂತೇಳಿ. ಒಂದು ಸಿಂಪಲ್ ವೇ ನಿಮಗೆ ಹೇಳ, ಫಾಲೋ ಮಾಡ್ತೀರಾ ಎಲ್ಲರೂ? ನಾಳೆಯಿಂದ ಫಾಲೋ ಮಾಡ್ತೀರಾ? ಅಟ್ಲೀಸ್ಟ್ 30 ನಿಮಿಷ ಬ್ರಿಸ್ಕ್ ವಾಕ್ ಬೆಳಿಗ್ಗೆ ಖಾಲಿ ಹೊಟ್ಟೆಯಿಂದ ಮಾಡಿದರೆ ಎಷ್ಟೋ ನಮ್ಮ ಶರೀರಕ್ಕೆ ಲಾಭವಾಗುತ್ತೆ. ಕ್ಲಿಯರಾ? ಅರ್ಥ ಆಯ್ತಾ? ಏನು ಮಾಡಬೇಕು? 30 ನಿಮಿಷ ಬ್ರಿಸ್ಕ್ ವಾಕ್, ಅದು ಜೊತೆಗೆ ಒಂದು ಸ್ವಲ್ಪ ಸ್ಟ್ರೆಚಿಂಗ್ ಎಕ್ಸರ್ಸೈಸಸ್ ನಾವು ಮಾಡಿದರೆ, ಅದರ ಜೊತೆಗೆ ನಿಮಗೆ ಗೊತ್ತಿದ್ದಂಥ ಚಿಕ್ಕ ಪುಟ್ಟ ಯೋಗಾಸನಗಳನ್ನು ಮಾಡಿದರೆ ಇದು ನಿಮಗೆ ಸಹಾಯ ಮಾಡುತ್ತೆ. 1 ತಿಂಗಳು ವಿದೌಟ್ ಫೇಲ್ ಮಾಡಿ ನೋಡಿ, ನಿಮ್ಮ ಶರೀರ ಎಷ್ಟು ಲೈಟಾಗಿ, ಎಷ್ಟು ಚೆನ್ನಾಗಿ ಚೇಂಜ್ ನಿಮಗೆ ಗೊತ್ತಾಗುತ್ತೆ. ಯು ವಿಲ್ ಫೀಲ್ ದಟ್ ಚೇಂಜ್. ಇದನ್ನು ಮಾಡ್ಬೋದಾ? ವೆರಿ ಗುಡ್. 3ನೇ ಸಂಗತಿ ಎಕ್ಸರ್ಸೈಸ್. ಮೊದಲನೇದ್ದು ಪಂಚಕರ್ಮ, 2ನೇದ್ದು ಡೈಟ್ ಕಿಟ್ಟನ್ನು ಫಾಲೋ ಮಾಡಬೇಕು, 3ನೇದ್ದು ಎಕ್ಸರ್ಸೈಸ್, 4ನೇದ್ದು ಪ್ರಾಪರ್ ಮಾನಿಟ್ರಿಂಗ್ ಆಗಬೇಕು. ನಮ್ಮ ಪ್ಯಾರಾಮೀಟರ್ಸ್ ಇವತ್ತು ಎಲ್ಲರಿಗೂ ನಿಮ್ಮ ಅಕೌಂಟ್ನಲ್ಲಿ ದುಡ್ಡು ಎಷ್ಟಿದೆ ಗೊತ್ತಿದೆನಾ? ನಿಮಗೆ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಗೊತ್ತಿದೆ ಅಕೌಂಟ್ನಲ್ಲಿ ದುಡ್ಡು ಎಷ್ಟಿದೆ ಅಂತ. ಬಟ್ ನಿಮ್ಮ ಹೊಟ್ಟೆ ಸುತ್ತಳತೆ ಎಷ್ಟಿದೆ ಗೊತ್ತಿದೆನಾ? ನಿಮ್ಮ BP ಈಗ ಎಷ್ಟಿದೆ ಗೊತ್ತಿದೆನಾ? ನಿಮ್ಮ ಶುಗರಿಗೆ ಎಷ್ಟಿದೆ ಗೊತ್ತಿದೆನಾ? ನಿಮ್ಮ BMI ಎಷ್ಟಿದೆ ಗೊತ್ತಿದೆನಾ? ಇವತ್ತು ಯಾವ ಪ್ಯಾರಾಮೀಟರ್ಸು ನಮಗೇನೋ ಇವತ್ತು ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ. ಹಾಗಾಗಿ ಈ ಪ್ಯಾರಾಮೀಟರ್ಸ್ ನಮಗೆ ಗೊತ್ತಾಗಬೇಕು, ಮಾನಿಟರಿಂಗ್ ಕನ್ಸಿಸ್ಟೆಂಟ್ಲಿ ಆಗಬೇಕು. ಹಾಗಾಗಿ 4th ಪಾಯಿಂಟ್ ಈಸ್ ಕನ್ಸಿಸ್ಟೆಂಟ್ ಮಾನಿಟರಿಂಗ್. 5th ಪಾಯಿಂಟ್ ಈಸ್ ಅಲ್ಲಿ ಸ್ಟ್ರೆಸ್ ಮ್ಯಾನೇಜ್ಮೆಂಟ್. ಇಲ್ಲಿ ಎಷ್ಟೋ ಜನ, ಇಲ್ಲಿ ಇಷ್ಟು ಈಗ ಗದ್ದಲ ಇದೆ, ಎಷ್ಟೋ ಜನ ಅಲ್ಲೆಲ್ಲ ಮಾತಾಡ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ, ಕೆಲವೊಬ್ರು ಹೋಗ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಇಷ್ಟೆಲ್ಲರಿಗೂ ಇದ್ದಾಗೂ ಸ್ಟ್ರೆಸ್ ಇದೆನೋ ಇಲ್ವೋ ಎಲ್ಲರಿಗಿಲ್ಲಿ? ಬಟ್ ಆದರೂ ಕೂಡ ನಾವು ಇದನ್ನು ಮ್ಯಾನೇಜ್ ಯಾವ ಥರ ಮಾಡಬೇಕು ಅನ್ನೋದನ್ನು ನಾವು ಕಲಿಬೇಕು. ಪ್ರತಿನಿತ್ಯ ನಾವೇನಾದರೂ 10 ನಿಮಿಷ ಏನು ಮಾಡಬೇಕು? ವೆರಿ ಗುಡ್. ಯಾರೋ ಹೇಳಿದರು ಧ್ಯಾನ, ಮೆಡಿಟೇಷನ್, ಸಮಾಧಿ ಅಂತ ಹೇಳಿದರು. ಸಮಾಧಿ ಅಂತೂ ಆಗಲ್ಲ,
ಅಟ್ಲೀಸ್ಟ್ ಮೆಡಿಟೇಷನ್ ಮತ್ತು ಧ್ಯಾನ ನಾವು ಮಾಡಬೇಕು, ಎರಡು ಒಂದೇ, ಹೌದಾ? ಬಟ್ ಇಲ್ಲಿ ಎಷ್ಟೋ ಜನರಿಗೆ ಧ್ಯಾನ ಮಾಡೋದಂದ್ರೆ ಏನು ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ. ಹೇಗೆ ಮಾಡೋದು ಧ್ಯಾನ? ಕೆಲವೊಬ್ರು ಹೇಳ್ತಾರೆ ಜಪ ಮಾಡಬೇಕು, ಕೆಲವೊಬ್ರು ಹೇಳ್ತಾರೆ ಕಣ್ಣು ಮುಚ್ಕೊಂಡು ಕೂತ್ಕೋಬೇಕು, ಕೆಲವೊಬ್ರು ಹೇಳ್ತಾರೆ ಓಂಕಾರ ಮಾಡಬೇಕು. ಬಟ್ ಟು ಮೇಕ್ ಇಟ್ ಮೋಸ್ಟ್ ಸಿಂಪ್ಲೆಸ್ಟ್ ವೇ ಏನು ಮಾಡಬೇಕು ಅಂದರೆ, ಒಂದು ಕಂಫರ್ಟೇಬಲ್ ಜಾಗದಲ್ಲಿ ನಿಮಗೆ ಕಂಫರ್ಟೇಬಲ್ ಪೊಸಿಷನ್ನಲ್ಲಿ ಕೂತ್ಕೊಂಡ್ಬಿಡಿ. ಆಮೇಲೆ ಕೂತ್ಕೊಂಡು ಏನು ಮಾಡಬೇಕು? ಕಣ್ಣು ಮುಚ್ಚಬೇಕು. ಕಣ್ಣು ಮುಚ್ಚಿ ಏನು ಮಾಡಬೇಕು? ಡೂ ನಥಿಂಗ್. ಒಂದು ಕಂಫರ್ಟೇಬಲ್ ಸ್ಥಾನದಲ್ಲಿ ಕೂತ್ಕೊಂಡು ಕಣ್ಣು ಮುಚ್ಚಿ ಕೂತ್ಕೊಳ್ಳಿ, ಏನೂ ಮಾಡಬೇಡಿ. ಎಷ್ಟು ನಿಮಿಷ? 10 ನಿಮಿಷ, ಕೇವಲ 10 ನಿಮಿಷ ಇಷ್ಟೇ ಮಾಡೋದು. ಏನೂ ಮಾಡಬೇಕಾದಂಥ ಅವಶ್ಯಕತೆ ಇಲ್ಲ. ಆವಾಗ ನಿಮಗೇನು ಅನ್ನಿಸ್ತದೆ? ಸರ್ ತಲೆಯಲ್ಲಿ ವಿಚಾರಗಳು ಬರ್ತದೆ, ಏನು ಮಾಡಬೇಕು? ಲೀವ್ ಇಟ್, ಡೋಂಟ್ ಥಿಂಕ್, ಡೋಂಟ್ ಡೂ ನಥಿಂಗ್. ಏನೂ ಮಾಡಬೇಡಿ, ಬಂದರೆ ಬರಲಿ, ಹೋದರೆ ಹೋಗಲಿ. 10 ನಿಮಿಷ ಕಣ್ಣು ಮುಚ್ಚಿ ಕೂತ್ಕೊಳ್ಳೋದು ಇಸ್ ದ ಟಾರ್ಗೆಟ್. ಅಷ್ಟು ಮಾಡ್ಲಿಕ್ಕೆ ಶುರು ಮಾಡಿ ನೋಡಿ, ನಿಮ್ಮ ಡಿಸಿಷನ್ ಮೇಕಿಂಗ್ ಎಷ್ಟು ಇಂಪ್ರೂವ್ ಆಗ್ಲಿಕ್ಕೆ ಶುರು ಆಗುತ್ತೆ. ನಿಮ್ಮ ಡಿಸಿಷನ್ ಮೇಕಿಂಗ್ ಇಂಪ್ರೂವ್ ಆದರೆ ಡೆಫಿನೆಟ್ಲಿ ಸ್ಟ್ರೆಸ್ ಲೆವೆಲ್ ಕಡಿಮೆ ಆಗುತ್ತೆ, ಹ್ಯಾಪಿ ಹಾರ್ಮೋನ್ಸ್ ಹೆಚ್ಚು ರಿಲೀಸ್ ಆಗ್ಲಿಕ್ಕೆ ಶುರು ಆಗುತ್ತೆ, ಸ್ಟ್ರೆಸ್ ಹಾರ್ಮೋನ್ಸ್ ಕಡಿಮೆ ಆಗ್ಲಿಕ್ಕೆ ಶುರು ಆಗುತ್ತೆ. ಇದನ್ನು ನಾವೇನಾದರೂ ಮಾಡಿದರೆ ನಾವೇನು ಮಾಡ್ಬೋದು? ಸ್ಟ್ರೆಸ್ಸನ್ನು ಕಮ್ಮಿ ಮಾಡ್ಬೋದು. ಸ್ಟ್ರೆಸ್ ಕಮ್ಮಿ ಆದರೆ ಡಿಸೀಸ್ ನಮಗೆ ಕಮ್ಮಿ ಆಗುತ್ತೆ. ಸೊ ಹಾಗಾಗಿ ಈ 5 ಸೂತ್ರಗಳನ್ನು ನಾವು ಫಾಲೋ ಮಾಡ್ಬೋದಾ? ಎಸ್ ಆರ್ ನೋ? ವೆರಿ ಗುಡ್. ಸೊ ಹಾಗೆ ಮೊದಲೇದೇನು? ಪಂಚಕರ್ಮ, ಶೋಧನ ಚಿಕಿತ್ಸೆ, ನಮ್ಮ ಶರೀರದ ಶೋಧನೆ ಆಗಬೇಕು. ಎರಡನೇದ್ದು ಡೈಟ್. ಈಗ ಮಾಧವ್ ಬಾಗ್ನಲ್ಲಿ ಈಗ ನಾನು ನಿಮಗೆ ಹೇಳಿದೆ ಪ್ರತಿನಿತ್ಯ ಒಂದೇ ರೊಟ್ಟಿ ತಿನ್ನಿ. ನಾನೊಂದು ಪೇಷಂಟ್ಗೆ ಹೇಳಿದ್ದೆ ಪ್ರತಿನಿತ್ಯ 1 ಚಪಾತಿ ತಿನ್ನಬೇಕಪ್ಪ, ನಿನಗೆ ಶುಗರ್ ಕಮ್ಮಿ ಆಗುತ್ತೆ ಅಂತ ಹೇಳಿದೆ. ಆ ಪೇಷಂಟು 15 ದಿನ ಬಂದ ಮೇಲೆ ಶುಗರ್ ಚೆಕ್ ಮಾಡಿದಾಗ ಅವ್ನ ಶುಗರ್ ಅಷ್ಟೇ ಇತ್ತು, ಕಮ್ಮಿನೇ ಆಗಿದ್ದಿಲ್ಲ. ನಾನು ಕೇಳಿದೆ ಯಾಕೆ ಕಮ್ಮಿ ಆಗಿಲ್ಲಪ್ಪ? ನಾನು ಒಂದೇ ಚಪಾತಿ ತಿಂತಾ ಇದೆಯಾ ಕೇಳಿದ್ರೆ, ಹೌದು ಸರ್ ಒಂದೇ ಚಪಾತಿ ತಿಂತಾ ಇದ್ದೀನಿ ಅಂದ. ಮನೆಗೆ ಹೋಗಿ ನೋಡಿದ್ರೆ ಅವ್ನು 2 ಬೌಲ್ಸನ್ನು 2 ಬಾಲ್ಸ್ ಅದು ಉಳ್ಳಿ ಇರ್ತದಲ್ಲ ಅದನ್ನು ಸೇರ್ಕೊಂಡು 1 ಚಪಾತಿ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದ. ಸೊ ಹಿ ವಾಸ್ ಇಂಟೆಲಿಜೆಂಟ್. ಓಕೆ, ಹಾಗಾಗಿ ಇವತ್ತು ಮಾತ್ರವಾಗಿ ಯಾಕೆ ಸಿಂಪಲ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದೆ ನಿಮಗಂದ್ರೆ, ರೆಡಿಮೇಡ್ ಕಿಟ್. ಇವತ್ತು ಬೆಳಿಗ್ಗೆ ಬ್ರೇಕ್ಫಾಸ್ಟ್ ಏನು ಮಾಡಬೇಕು ಅನ್ನೋದು ರೆಡಿ ತೆಗೆದು ಹಾಕಿ ರೆಡಿ ಮಾಡಿ ತಿಂದುಬಿಟ್ರೆ ಮುಗಿದೋಯ್ತು. 800 ಕ್ಯಾಲರೀಸ್. ಸರ್ ಭಾಳ ಇಂಪಾರ್ಟೆಂಟ್ ಕೆಲವೊಂದು ವಿಷಯಗಳನ್ನು ಟಚ್ ಮಾಡಿದ್ರು, ಸೈಂಟಿಫಿಕ್ ವರ್ಡ್ಸ್ ಇತ್ತದು. ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್ಡ್ ಡೈಟ್, ಪೋರ್ಷನ್ ಕಂಟ್ರೋಲ್ ಡೈಟ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಯುವರ್ ಕ್ಯಾಲರಿ ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್ಡ್ ಡೈಟ್. ನಿಮ್ಮ ಕ್ಯಾಲರಿಯನ್ನು ಮೇಂಟೈನ್ ಮಾಡಬೇಕು, ನಿಮ್ಮ ಪೋರ್ಷನ್ ಕಂಟ್ರೋಲ್ ಆಗಬೇಕು, ದಿನದಲ್ಲಿ ಚಿಕ್ಕ ಚಿಕ್ಕ ಮೀಲ್ಸನ್ನು ನಾವು ತೊಗೋಬೇಕಂತ ಹೇಳಿದರು. ಇದೇ ಥರ ಆ ಡೈಟ್ ಕಿಟ್ಟನ್ನು ಡಿಫೈನ್ ಮಾಡಲಾಗಿದೆ. ಹಾಗಾಗಿ 3ನೇದು ಎಕ್ಸರ್ಸೈಸ್ ಪ್ರತಿನಿತ್ಯ ಮಾಡ್ತೀರಾ? ಇವತ್ತು ಪ್ರಾಮಿಸ್ ಮಾಡಿದ್ರ ಎಲ್ಲರೂ? ನೀವೇನಾದರೂ ಈ 5 ಸಂಗತಿಗಳನ್ನು ಪ್ರತಿನಿತ್ಯ ಮಾಡಿದರೆ ಯು ಕ್ಯಾನ್ ಪ್ರಿವೆಂಟ್ ಹಾರ್ಟ್ ಡಿಸೀಸ್. ಯು ಕ್ಯಾನ್ ಪ್ರಿವೆಂಟ್ ಹಾರ್ಟ್ ಡಿಸೀಸ್. ಅಥವಾ ಈ ಥರದ ರಿಸ್ಕ್ ಫ್ಯಾಕ್ಟರ್ಸ್ ಏನು ಹೇಳ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ ನಾನು, ಅದು ಡಯಾಬಿಟೀಸ್ ಇರ್ಬೋದು, BP ಇರ್ಬೋದು, ಥೈರಾಯ್ಡ್, ಬ್ಲಾಕೇಜ್, ಕೊಲೆಸ್ಟ್ರಾಲ್, ಈ ಎಲ್ಲ ಸಂಗತಿಗಳನ್ನು ನಾವೇನು ಮಾಡ್ಬೋದು? ಪ್ರಿವೆಂಟ್ ಮಾಡ್ಬೋದು. ಬಿಕಾಸ್ ವಿ ಆಲ್ ನೋ ದ್ಯಾಟ್ ಪ್ರಿವೆನ್ಷನ್ ಈಸ್ ಬೆಟರ್ ದ್ಯಾನ್ ಕ್ಯೂರ್. ಕ್ಯೂರ್ ಈಸ್ ಎಕ್ಸ್ಪೆನ್ಸಿವ್, ಕ್ಯೂರ್ ಈಸ್ ಹೆಡೇಕ್, ಕ್ಯೂರ್ ಈಸ್ ಸ್ಟ್ರೆಸ್ಫುಲ್, ಬಟ್ ಪ್ರಿವೆನ್ಷನ್ ಈಸ್ ಈಸಿ, ಪ್ರಿವೆನ್ಷನ್ ಈಸ್ ಅಫೋರ್ಡೆಬಲ್, ಪ್ರಿವೆನ್ಷನ್ ಈಸ್ ಹ್ಯಾಪಿ ಲೈಫ್. ಹಾಗಾಗಿ ನಾವು ಪ್ರಿವೆಂಟ್ ಎಷ್ಟು ಮಾಡ್ತೀವೋ ಅಷ್ಟು ಡಾಕ್ಟ್ರ್ ಮುಖ ನೋಡೋ ಅವಶ್ಯಕತೆ ಬೀಳೋದಿಲ್ಲ. ಅಂದರೆ ಇವತ್ತು ನಾನು ಹಾರ್ಟ್ ಡಿಸೀಸ್ ಟ್ರೀಟ್ ಮಾಡ್ತೀನಿ, ಡಯಾಬಿಟೀಸ್ ರಿವರ್ಸ್ ಆಗ್ತದೆ, BP ಕಂಟ್ರೋಲ್ ಮಾಡ್ಬೋದು, ಇವೆಲ್ಲ ಡಿಸೀಸ್ ಟ್ರೀಟ್ ಮಾಡ್ತೀವಿ. ಬಟ್ ಆದರೂ ಇವತ್ತು ನಾನೇನು ಹೇಳ್ತೀನಿ ನಿಮಗೆ, ಡಾಕ್ಟ್ರ್ ಮುಖ ನೋಡಬಾರ್ದು ಅಂತಿದ್ರೆ ಈ 5 ಸಂಗತಿಗಳನ್ನು ಏನು ಮಾಡಿ? ಫಾಲೋ ಮಾಡಿ. ಈ ಫಾಲೋ ಮಾಡಿದರೆ ನಾವು ಡೆಫಿನೆಟ್ಲಿ ಈ ರೋಗದಿಂದ ನಮ್ಮನ್ನು ನಾವು ಮುಕ್ತರನ್ನಾಗಿ ಮಾಡಬಹುದು, ನಮ್ಮನ್ನು ನಾವು ಪ್ರಿವೆಂಟ್ ಮಾಡ್ಕೋಬಹುದು. ಸೊ ಹಾಗಾಗಿ ಐ ವುಡ್ ಲೈಕ್ ಟು ಥ್ಯಾಂಕ್ ಆಲ್ ದ ಆಡಿಯನ್ಸ್ ಹಿಯರ್ ಹೂ ಆರ್ ಲಿಸ್ನಿಂಗ್ ವೆರಿ ಕೇರ್ಫುಲಿ. ಹಾಗಾಗಿ ಈ ಸಂಗತಿಗಳನ್ನು ನಾನು ಕನ್ಸಿಡರ್ ಮಾಡ್ತೀನಿ. ಯು ಆರ್ ಆಲ್ ಪ್ರಾಮಿಸಿಂಗ್ ಮೀ, ರೈಟ್ ಆರ್ ರಾಂಗ್? ಯು ಆಲ್ ಆರ್ ಪ್ರಾಮಿಸಿಂಗ್ ಮೀ ಟು ಫಾಲೋ ದೀಸ್ 5 steps. So big thank you to everybody. Hari Om. Thank you. Thank you, Doctor, for your kind words and very forceful and useful words. I think we will all follow what he has said. Thank you. For our own sake, in fact. At Mukavaile, speaker Srimati Kala Kudwa, Hanni, my life hacks. Hacks malari
आता गेलं ते निमगेले हॅकर्स म्हणून आमकां गोत्ता सर हॅक्स म्हणून कसं नाही म्हणून हॅकर म्हळ्यार वायट रितीर कोणाल कंप्युटर डेटा चोरी करचे कोणाल बँकात दुड्डू आमगेले अकाउंटात ट्रान्सफर कर असल हॅकर्स म्हणटात हे द टूल्स दॅट वील बी यूज्ड फॉर लिव्हिंग ए बेटर लायफ ताजे बद्दल आमकां आतां मनवरीक कोण दिवका म्हणून कला कुडमायेक निमगीत आसा. सगळ्यांकय नमस्कार. आज कोंकणी उत्सव आशिल्ले निमित्त हांव जळतितल आमची गेल्यान उलोवचा प्रयत्न करता. चिके चड उण जाल्यार दयवीत म्हाका क्षम कराची. एक 8 म्हयने फुडें हांव एक म्हगेलें बूक रिलीज केलेलें माय लायफ हॅक्स. हांगासर आय कॅन जस्ट माय लायफ हॅक्स. हांतू हांव सुमार टॉपिक्स युवा पिढी बेनिफीट जावं तशी टॉपिक्स बरयला. अपस्किलिंग, सेटिंग बाउंड्रीज, रिग्रेट्स, ब्लॅक बॉक्स असल पुराय तांकां उपयोग जावं तशी तांकां मात्र न्ही तांगेले आवज बापसूकय उपयोग जावं तशी टॉपिक्स बरयला. असल कसं जाता म्हळ्यार घरकड हाजे विशय उलयनाची आनी स्कूल हां शिकयनाची म्हूण आमगे चेडूवांक सही गायडन्स मेळना. तांकां मार्गदर्शन जावं तशी हांव आलोचन कोर न्हू तसल पुराय टॉपिक्स बरयला. मेगेल फॅमिली माय एक्सपिरियन्सीस माय लर्निंग्स ते पुराय इंटिग्रेट कोर न्हू 3 विशय बरयला. रिलेशनशिप्स, हेल्थ एंड फायनान्स हे तिनी इंटरकनेक्ट कोर न्हू. what is important in life to lead a wholesome and meaningful life. That is my book, My Life Hacks. Okay, now my book is available on Amazon worldwide, on Kindle and on Flipkart. I do hope the youngsters and the parents benefit from it. Today my topic is relationships and money. How कसं पळयलां म्हळ्यार दुडवा निमित्त रिलेशनशिप्स मस्त स्ट्रेन जाताची. दुड्डू एक मूल कारण जाता रिलेशनशिप्स ब्रेक जावच्याक. म्हूण हांव 3 एग्जाम्पल्स दिवं न्हू इन अ स्टोरी फॉर्मॅट. आय विल गिव 3 examples to drive home the point how with our own actions we bring on suffering on ourselves. First example, Bam Mono mast kharchit ashilo. He was a spendthrift. He wanted the latest gadgets, the branded clothes, and eating out. Now his lifestyle did not match his income. आता कसं जात मला क्रेडिट कार्ड कंपनीज मस्त क्रेडिट कार्ड्स दिताची. सो हागेला 3-4 क्रेडिट कार्ड्स आशिल्लींची. हाणें सराक ते क्रेडिट कार्ड्स यूज करच्या सूर केले. when it came to paying तान एक क्रेडिट कार्ड दिवचें मागीर आनी एक स्कीप करचें तशी हगूर he started getting into a debt trap. Now once he got into a debt trap, it's very difficult to come out of it. So first तान तागेल फ्रेंड्सा लागीं बोरो करूं सूर केलें. मागीर तागेल भाव भयण्या लागीं बोरो करूं सूर केलें. Finally तागेल आवस बापसू लागीं बोरो करूं म्हणटना I was putting the parents in a tight spot, which is the parents were hassled. अयो वो जोडताल चेल्लो कशी आमकां दुड्डू निमगीत म्हणून. सो मागीर कसं म्हळ्यार these are all live examples which have happened in front of us. कसं जालें मागीर तागेल बायले कसनी सांगनी. She did not know that he was in a debt trap. So finally, how did she come to know? When the recovery agent started coming home. Tani, all times of the day they used to come bang the door. She started fearing for her life, for her children. So magi tintigal bam nakan front kele. To amnal vai, I have gotten into a debt trap. So is it right for tugel soup polo chani tugel bail bam baileka house bapsum kashta ghalche. So when you are neck deep in trouble, magi to help nimgil ar kai prejanna. So we have to be careful before taking loan, credit card loans. Lucky
luckily he baila budantashil nimitta, she helped him by removing her savings, by selling her jewelry, and somehow got him out of the debt trap. But we have to be careful not to get into that situation. I take second example. Hantu Baila was very independent. She had a good career, she was earning well, but yet she got into a sticky situation. Kashmalari, she was expecting her second child, and one fine day, the husband, because he couldn't get along with his boss, he comes home and he says, I have resigned from my job. Tikek shalu damatar ghala bari zale. So she literally plead kel tintikel bamna moto. Please, this is not the time. You cannot take a drastic decision like this. You have to be careful. We are expecting our second child. Mara to manalo na ani ma kaam koru zaina. She said, take up another job, Malari to icon. He wanted to become an entrepreneur and start on his own. Fine, but you do not become an entrepreneur just to run away from your boss, or just to, without planning, you cannot think of becoming an entrepreneur. So Hantu Kasaz Almari, finally she had to take a loan in her name to make him start a business. Now when she took the loan in her name, she did not realize the implications. In good faith, to help her husband, she took a loan. But slowly and steadily, the EMI came on her head. She had not only to run the house, she had to foot the EMI, plus manage the children's fees. So Hantu Kasazat Malari, is it right for him, without planning, to jump into, to put her in difficulty? At yes, situation are, she has been running the house from the last 10 years and there is no respite. He is still not doing well in his profession. So asal puristiti ammi alochan korno dusra katir loan gheu ka. At Narayan Murthy Baila Sudha Murthy, when she wanted to help her husband, she took money from her savings, but she did not take a loan. So dusra katir loan ghetana ammi shirkat amono ta ek mastami ek man ador ka. This is the second example. Okay, now the third story that I want to tell. Hantu Aus Bapusu, they were in their village leading a content, happy life. Bapus doctor Shilo, and he had a clinic. He was going morning and evening to the clinic. He was very happy, content. Wife was busy with her life, Tigal Purai, social activities ani. Kasazal Malari, Put Takam Delhi Mele, Mon Put Delhi Chamkolo. At paying guests or Delhi Rabluto. Magiri Salpakalanantar Aus Bapsun Sangle, Anitu Hagur Valdi Korkamon. At Put Manalo, Zait Hamaldi Karta, but first Mag Ghar Gheu Kamon. At Tagel salary Ghar Gheuch Bhari Kashta. So Tan Aus Bapsu Sangle, Ghar Gheuch Sedolta Hamaldi Karna. Tanni कसं सांगली मलारी जायत कशी आम्ही 1-3 वर्षांत कशी आम्ही वाइंड अप कोर का गांव आणतो म्हणून आम्ही आत्ता वाइंड अप करताची. So he sold his clinic, his house and his equipments and all that, mobilized the money to give it to their son without realizing that they are going to invite trouble on themselves. Mun कसं झाल मलारी तान पुत्ताना तगेल नामार घर घेतले. दुड्डू बापसूल आशिल्ले, बट पुत्तान तगेल नामार घर घेतले. मागीर ताक वालडीक जाले हांनी भारी, they were in a catch-22 situation because they did not have funds. Hang बायलेन भितर येतना तांकां they were not treated with respect. म्हूण तांकां भायर सोन वचूंक जाल्यारी they had no choice. So आमगेल हात घट्टी कोर न्हू आमी दुसरा हेल्प कोरका. पुराय आमगेल फस्ट कान दिवच्या नज कशी आमगेल चेडूं आमगेल नंतर वता. ओके हेल्प कोरका म्हूण जाल्यार ಸ್ವಲ್ಪ हेल्प कोरेत मस्त पुराय कान दिवच्या नज. So this is what I have observed. I hope
you all will benefit from these experiences of others and not make the same mistakes. Okay, duddu astan dhairya sir. Even ami aeroplane artani sangtachi first amgel oxygen mask घालका आणि मागीर दुसरा help कोरका. तशींची I hope you all will benefit from this. I thank Sona Ganesh. In fact, in my book I have written in my book I've written a chapter on Sona Ganesh. He has been I thank him for giving me this opportunity to present my thoughts, and before ending I want to say that this book would not have been possible without the support of my husband. He has been very supportive and cooperative. Sona Ganesh, thank you for this platform. Sakda kai dev bare karo. Dhanyavad. BS Rao माम वैरेव का सदाशिव शणे माम नरसिंह नायक माम दोगजण ತಂಚಣೆ कला कुडवा हांका मस्त थँक्स. आता डॉक्टर प्रसाद देशपांडे हांका आमगेले एक गौरव दिवका म्हणून निमगून घेता पुतूर नरसिंह नायक मामू. जोर करत आडन कोण तांके एक तुम्ही सत्कार करता म्हणून धन्यवाद. मुका वयले श्रीमती कला कुडवा हांका ऑनर करशाका. गणेश माम रब्या माई रब्या ओटू रब्या डॉक्टर्स कला कुडवा हांका सुमन माई एक गड वैरी शकुंतला किणी अशी माई अशी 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 या माई ए मेत्तगे मुखावैल कार्यक्रम कोंकणी नहीं सॉरी संगीत कवयित्रीले संगात एक 5 निमिष हंग स्टेज सेटअप करचाक आमी घेताची. ಇಲ್ಲಿ ಪೋಡಿಯಂ ಬಂದಿದೆ ಅದಕ್ಕೊಂದು ಮೈಕ್ ಫಿಟ್ ಮಾಡೋಕ್ಕಾಗತ್ತೆ ಆಗಲ್ಲ ಇದರಲ್ಲೇ नहीं तंग पेटे में चरडू पेटे सेट करो.
स्टार्ट करो भाई स्टेज स्टार्ट करो कसं हेल्प जाऊ का पडाय मुरलीधर मामू वैष्णविकिणी मेगा प्लेस आता मित्र आत्ता येईल त्या पोडियम रेडी करतात
check mic. Please check, check. ಇವರೇ ಇದು ಕೊಡ್ತೇನೆ ಬೇಕಾದ್ರೆ ಇದು ಕೊಟ್ಟರೆ ಆಯ್ತಲ್ಲ ಅವರಿಗೆ ಅದು ಸರಿ ಇಲ್ಲ ಅಂದರೆ ಇದು ಕೊಡ್ತೇನೆ ಬಿಡಿ ಟೈಮ್ ಇದು ಮಾಡೋದು check. Hello, hello, hello. ಹಲೋ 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 हरि ओम सर्व जनाला विनंती हॅलो मोबाईल हॅलो प्रोग्राम हॅलो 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 प्रारंभ करता असताची संगीत कवयित्रीले संगात श्रीमती शकुंतला आरकिणी हांनी कोंकणीचे मस्त पद पुरो बरोवन अर्थगर्भीत जावन आशिल्लें पद पुरो बरयला त्या पद्याक हांगा आशिल्ले बाकीचे म्युझिशियन्स त्या पद्या रुपारी तुमकां सांगून दाखयताची हांव आतां मुखा वयले हे फुल्ल निरूपणे ह्या कार्यक्रमाचे शकुंतल मायेक करून दिवका म्हूण निमून घेतास हांगा मेळ्ळेले सर्व कोंकणी भाव भयण्यांक मालगड्यांक आत्मीय नमस्कारू आणि संगीत कवयित्री संघात कार्यक्रमाक प्रीतीचो स्वागत सोना कॅटरर्स आणि सोना इव्हेंट्स हांनी आयोजन केलेले कोंकणी उत्सव 2023 म्हणलेले हो कार्यक्रम आजी सकाळ तुकून आजी रात्री थाय हांगा वैविध्य कार्यक्रमात संघात संगम केंद्र जावन चलतस आम्ही मंगळूरातून संगीत कवयित्री संघात म्हणलेले एक विशिष्ट कार्यक्रम घेवन तुमचे मुखारी हाजर जाल्यांचे हांव शकुंतला आरकिणी कोंकणी आणि कन्नड उभय भाषा लेखकी कवयित्री हांव बरयले थोडे भावगीतान विंडिले एक गीतमाळा कोंकणी आवसूक अर्पण करूक हांगा आयिल्ले सर हांव बरयले पदाक संगीत संयोजन केला मंगळूरचे नावाधिक संगीत संयोजक आणि गायक श्री कोंचाडी मुरलीधर कामत हांनी श्री कोंचाडी मुरलीधर कामत हांनी संगीत क्षेत्रांतू 45 वर्साचे अनुभवी 3000ಕ್ಕೂ चड संगीत कार्यक्रम ताणें दिलेले आसा विविध भाशेचे गायक विविध भाशेचे पदांक राग संयोजन केला कन्नड टेलिफिल्म आणि तुळू धारावाहिक संगीत दिलेले आसा रागध्वनी म्हणलेलो ऑर्केस्ट्रा हे पंगडाचे मुख्यस्थ आयचे कार्यक्रमाचे पुरा पदाकय संगीत बसोवन कीबोर्ड ताणें वाजिताचे तांकां तुमी सक्कडे येकोळा तुमगेल जोरू ताळे आवाजान स्वागत करका आणि आयचे कार्यक्रमाक हिमेळांतू साथ दितल कलाकार ख्यात तबला वादक आणि राग संयोजक श्री अभिजीत शेणै तबलांतू आणि श्री राजेश भागवत हांनी रिदम पॅडांतू आणि ह्या कार्यक्रमाचे संयोजना श्री अभिषेक कामत कोंचाडी
कार्यक्रम कोंकणी अभिमान गीतेच्याद्वारे आरंभ करूया. कोंकणी जय कोंकणी मोवाळ मधुरवाणी बरी भास नैती संस्कृती आमचे जिणे रीती. वय कोंकणी म्हणल्यार बरी भास न्हय ते आमगेले जीवनाची कोंकणी. आमगेल खाण जेवण नेसण रीती रिवाजांतू कोंकणीपण आसा. कोंकणी जन कितले गुणाढ्य कितले साहसी कितले जीवन श्रद्धेचे लोक म्हणल्यार विचारू हे कवनाचे वस्तू. हे पद सांगू तुमच्या मुखार येता मंगळूरचे नावादिक गायिका डॉक्टर वैष्णवी किणी. आयुर्वेदांतू MD करताची कन्सल्टेशन करता आसा. कन्नड आणि तुळू सिनेमाचे हिन्नेले गायकी टेली धारावाहीचे गायकी विविध TV वाहिनीचे रियालिटी शोंतू भाग घेतली. विश्व कोंकणी YouTube वाहिनीचे होस्ट डॉक्टर वैष्णवी किणी एक अभिजात कलाविदा. हे पदाक सहगायनांतू सहकार दिता कुमारी मेघा पै. हिंदुस्थानी शास्त्रीय विद्वत सनद जोडिले 300 चढ शास्त्रीय आणि भक्तिगीत स्टेज प्रोग्राम दिलेला आसा. कर्नाटक आणि केरळाचे विविध कडेन मस्त कार्यक्रम दिला. तिथले गायन स्पर्धेत विजेत जाल्या. मंगळूरचे प्रसिद्ध केंद्रा CBSE आणि नळंदा स्कूलांतू संगीत शिक्षक जावन काम करतस. तुम्ही मेघा पै हांकां एक जोरान ताळी पेटोवन स्वागत करका. आमगेल जीवनांतू आमी संतृप्त सुका जाल्यार आता सुरवेक आमी कोंकणी अभिमान गीताद्वारे कार्यक्रम आरंभ करूया. कोंकणी जय कोंकणी. मधुरवाणी बरी भास नहीं
सुश्राव्य जावनो कोंकणी अभिमान गीत प्रस्तुत केलेले कुमारी वैष्णवी किणी आणि कुमारी मेघा पै हांका जोरान एक ताळयेपेटा आवाजाने तुम्ही अभिनंदन करका. आमगेल जीवन अंतू आम्ही संतृप्त सुखा जाल्यार आम्ही सन्न सन्न आशेंतू संतोषू पळोवच्याक पावच्याक शिकूका. सकाळी फुडी उद्देवची सूर्य फुलची फुल्ला कळो पन्नार पतलाईल दोबा थेंबे हे पुरा पळोवचे दोळे आमकां जावका. मुखार सुनू होड्ड होड्ड सोपन पळोवच्याक सन्न सन्न आशेचे मेट्ट चोडका. अंतर्याचे अंगणांत किरलय सन्न सन्न आशेची बियाण. आता हे पद गायता कुमारी मेघा पै.
आम्हाला सुमधुर गायनाद्वारे आमगेल मन आणतो तरणे तरणे आशेची बियाळ किरलेले कुमारी मेघा पै ही का परत एक वेळा तुमगेले ताळे आवाजाने एक अभिनंदन कर्या कवी लोकांक वसंत मासो प्रिय मासो विरही लोकांक अति कठीण मासो असल एक विप्रलंब शृंगार भाव संस्कृत काव्यांतू चढ पळोवच्याक वाजूक मेळटा कोंकणींतूय विप्रलंब शृंगार तसल एक भाव हाडूक साध्य म्हणलेले एक प्रयत्न हांवें 40 वर्स फुडेंची प्रयोग केलेले मस्त नावादीक गायकांनी हे पद गायला आता हे पद सांगूक तुमचे मुखार आयल्या डॉक्टर वैष्णवी केणी वसंत मासु आइलो रे मनांतु उल्हास
चंदकोन हे पद प्रस्तुत केलेले डॉक्टर वैष्णवी किणी हाका परत एक वेळा तुमगेले ताळये आवाज. एक काल आशिल्लो बायल मनशांनी घरा भायरी वच्चाना चड शिकूना नोकरी करूना अशी पुराय जाल्यार आतां काल बदलला. स्त्री स्वातंत्र्याची प्रतीक जावन उन्नत शिक्षण उन्नत उद्योग स्वावलंबी म्हणून ती स्त्री घेता आसा जाल्यार आमगेल चलये चेडवांका उन्नत शिक्षण उद्योग करता करता तांगेल सुತ್ತमुत्ता सुचे अपायक आसले तांकां फसयता लोक कोण हाचे बद्दल तांणी कशी जागृत जावका म्हळेले संदेश दिवचे एक कविता अंतरराष्ट्रीय महिला सबलीकरणाचे वर्सा संदर्भारी हांव बरयलेले. आतां गायता कुमारी मेघा पै. जागृत नारी जातू किशोरी तुजे जिणेची तुंची रुवारी.
घालताची फटिंग लोको तोंडारी फटकेरी हासू जाल घालताची फटिंग लोको तोंडारी फटकेरी हासू घालू नाना नमुने चुवेसू घालू नाना नमुने चुवेसू मारतली गो घासू तुका मारतली गो घासू शिक्षण म्हणले संपत्ती मात्र राखून वरचे सूत्र राखून वरचे सूत्र स्वयं जागोरो सदा स्यारी स्वयं जागोरो सदा स्यारी मिळता गो सर्वत्र जैत सर्वत्र जागृत नारी जागो तू किशोरी तुझे जिणेचे तुझी रुवारी शक्त जा निर्मुक्त जा शक्त जा निर्मुक्त जा तुंटून घे संकाळी जागृत नारी जागो तू किशोरी जागृत नारी जागृत नारी जागृत नारी धन्यवाद ಧನ್ಯವಾದ ಕುಮಾರಿ ಮೇಘಾ ಪೈ ಬಶಿಲ್ ಸಕಡಾಲ್ ಮನ ಮಾರ್ನು ಜಾಗ ಇಲ್ತುವೆ ತಾಳಿ ಪೆಟ್ಟುನು ಅಭಿನಂದन कोरया मेघा पैक आमगेले कोंकणी लोक खंय आसोची कोणय मेळोची एक चंद हास हासून मामा माये तुमकां खंय गेले म्हणून उलयताची डॉक्टर पी दयानंद पै माम आणि श्रीमती मोहिनी पै हांगा येयले आसाची तांकां आत्मीय स्वागत करताचें मी हे कार्यक्रमाक आतां मी कार्यक्रम मुखार सिताची हास म्हणलो एक बिगात घेवन खंयचेय एक अभेद्य कोटेचे बिगय काणू भितरी प्रवेश घेवेत हासू दोनी मनाक मेळयता मनाक उल्हास दिता द्वेषू मत्सर नाश करता हासाची महिमा चंदाई बदल हे गीतस गायता डॉक्टर वैष्णवी किणी हासू चंद हासू छे छे छे
धन्यवाद डॉक्टर वैष्णवी किणी हसता हसताच आम्ही वैष्णवीक अभिनंदन करूया वय आता बदा जावन पावसाळी आमगेल सानपणेन तूं आमी पळयलेलो पावस म्हळ्यार कसलो म्हळ्यार हांगा मेळ्ळेल म्हालगड्यान सगळ्यांक तसो पावसान जाय म्हणून तिमचे कुरकुरी भाजून हापळ खावचे काणी आयकुचे हे सुखाचे वेगळे जाल्यार आतां पावसूच मायेक जाला आमगेले आयचे पद आयकून पुणी पावस धरांधरी येवो न्हय वे कुमारी मेघा पै गायता पावसा तूं येता मन ते धांवता उडगासा फाटल्यान
सोनू हासू पावसात तू येता मना ते धावता उडका सपाटल्याना पावसाची धारा वतून येताना काळीज तल्लाणा पावसात तू येता मना ते धावता उडका सपाटल्याना पावसाची धारा वतून येताना काळीज तल्लाणा काळीज तल्लाणा काळीज तल्लाणा मेघालय पद ऐकून पुणी पावस येवो नव्हे धन्यवाद हो मेघा वय सुरवेचो आज नाक काही पावस पाय हो सुरवेच पावस पडली सताना दोडमगरे वाल्लेरी भर कळ सोडचे फूल पुडचे पुराय आम्ही पळयताची सुरवेच पावस पडतना मातये परमळ उठावन येता एक आत्मीय वातावरण सृष्टी जाता कवी म्हणता यो मोगा यो तुजी वाट पळयता म्हणून मोगा आपयता मोगान तूं कितलें वैविध्य आयकया मोगाची महिमा वैविध्य डॉक्टर वैष्णवी किणी हांगेले ध्वनिरी छे पावसाचे गंध पसरला पहिले पावसाचे गंध पसरला वाल्येरी मोगार फूल ते फुलला वाल्येरी मोगार फूल ते फुलला वाऱ्यान परमळाचे गीत गायला वाऱ्यान परमळाचे गीत गायला या मोगा यो तुझे वाट पळयता पहिले पावसाचे गंध पसरला
चला गझल रीतिरी कोंकणी पदाक राग संयोजन कोर येता म्हणून श्री मुरलीधर कामत हांणी दाखोवन दिला. तांकां जोरान एका ताळी पेटोवन अभिनंदन करा. डॉक्टर वैष्णवी किणेन तितले माधुर्यपूर्ण जावन ते पद गायलें. आमी कोंकणी अभिमान गितान हो कार्यक्रम आरंभ केलेलो. कोंकणी अभिमान गितान जी समाप्त कोरया म्हणून चिंतिले जाल्यार आमकां दिल्लो समयावकाश जाल्ला. त्यातून आमी हांगा कची हो कार्यक्रम समाप्त करताची. संगीत कवयित्रीले संगात म्हळेले हे एक विशेष कार्यक्रम आमकां हांगा चलायसून दिवच्याक अवकाश कोण दिलेले सोना केटरर्स आनी सोना इव्हेंट्साचे श्री सोना गणेश नायक हांकां आमी सुरवेक धन्यवाद सांगताची. तशीच हे कार्यक्रमाचे म्हळ्यार पुरा पद आमगेल रचनेक संगीत बसयले श्री कोंचाडी मुरलीधर कामत हांकांय धन्यवाद सांगताची. आनी तबलेंचो सहकार दिलेले श्री अभिजीत शेणै आनी रिदम पॅडांतू श्री राजेश भागवत. पद म्हळेले डॉक्टर वैष्णवी किणी आनी कुमारी मेघा पै हांकांय धन्यवाद सांगता. आनी हे कार्यक्रम येद्दोळताय तुमी बैसून आयकलेले खातीर तुमकांय धन्यवाद. आनी ह्या कार्यक्रमाचे सक्कड प्रायोजकांकाय धन्यवाद. परत एक वेळा सगळ्यांकाय धन्यवाद सांगून आमगेल कार्यक्रम हांगा समाप्त करताची. नमस्कार. नमस्कार. आतां आमगेले गौरव दाखोवचे बद्दल शकुंतला आर कणमाय हांकां आमी गौरव अर्पण करता आसाची. तशीच मुरलीधर कामत माम, मोहिनी डी पै आनी सबित मायन स्टेजार येवक एक गडी. या कोणाला शकुंतला ती खंय गेली हांग यो मा तूं एक गेले ती राव राव एक तूं व्हरून दी यो कोण कोण हें तूं दी शकुंतला शकुंतला हां तानी यो राव राव तसं नाही एक व्हरून दी मा चेडशील मेगला चेडशील मेगला हंग दिया अन्ने का ओके. बाकी आर्टिस्ट म्युझिशियन्स मुखार या सिंगर्स वैष्णवी किणी आनी मेघा पै दय दोन हांगा फोटो ये राव ನೇ ಮಾ ನೇ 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 ಹಂಗೆ ಹಂಗೆ ಫೋಟೋ ಕಾಣ್ಜಲ್ ಕೂಡಲೇ ಫೋಟೋ ಕಾಣ್ಜೋ ಫೋಟೋ ಕಾಣ್ ರಾಬ್ರ ಚಂದ तो दिलवा मा ओके ओके तो दिलवा मा आदित ते दी और दी घ्या या वच मुखारस मुखावयल प्रोग्रामो कोंकणी गोष्टी
आता 3 घंटे जावन 5 निमिष जाला 3:30 to 4:30 आमकां क्लिनिंग करचें आसता. तशें देवन कंटिन्यू सकाळ नाको न्हू खाण जेवणां चलता आसा. आमी क्लिनिंगा खातीर 3:30 to 4:30 ते गेट क्लोज करताची. किचनय क्लोज जाता ते दळताय. दही दवरून सहकार कोरका मागीर अपास आमगेले रेग्युलर फूड आयटम स्टार्ट जाता. 3:30 to 4:30 दही दवरून कोणें गडबीड कोर नाकाची. चंदन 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 हे कवी गोष्टी कोंकणी गोष्टी हाका हांव श्री कासरगोड चिन्ना लायन अशोक कुंदापूर श्री सुब्रह्मण्य कुलेडू श्री अनंत नागरकर आणि श्री गोपाल कृष्ण पै हांकां स्टेजा वयर येवका म्हण निमून घेता आसा. पांच चेअर्स 5. ಯಾವುದು Check. Full. आनंद नगरकर माम दही दवनो स्टेजर येवका. आनंद नगरकर गोपाल कृष्ण पै माम आईल असवे.
हरि ओम. विनायक भटमाम, तशीची मनोहर भटमाम. आतां आमगेले कोंकणी गोश्टी कार्यक्रम मंत्रोच्चारा मुखार प्रारंभ करता आसाची. हां. भद्रं कर्णे विशृणुयाम देवा भद्रं पश्येमाक्षभिर्यजत्रा स्थिरैरङ्गैः स्तुष्टवांसस्तनोभिर्व्याघ्येम देवहि तय्यदायुः. ॐ स्वस्ति न इन्द्रो वृद्धश्रवा स्वस्ति न पूजा विश्ववेदाः स्वस्ति नस्तार्क्यो अरिष्टनेमि स्वस्ति नो बृहस्पतिर्ददातु. ॐ सहनाववतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यङ्करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै. ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः. ॐ भटमामांका गौरव गोरका म्हणू हांव गणेश नायक मामा नेमून घेता. सोडून धन्यवाद. हांव आतां हरि ओम. कोंकणी गोष्टी प्रारंभ करूया हांवें म्हूण तुमगेलें निमगुचें. तुमी जायत म्हळ्यार प्रारंभ करताच नातल्या तांणी बसताच खंय सुरू करचें न्हय. हां थँक्यू. हांव आनंद नगरकर माम हांकां हें प्रारंभ कोन्न का म्हूण हांव निमगून घेतास. नमस्कार. हांव उलय लायकतास तुमच नाही थंय चिके तांतांनी उलयत आसा ती म्हणून म्हळ्यार. सर्वांके नमस्कारू. हांगा उपस्थित आशिल्ल्या आमगेल्या दयानंद पै माम, श्री BS राव माम आनी सगळे गण्य व्यक्तींक, ताची बंधू भगिनी आनी मगल बायल इतमा ती भगिनीन ती ना तेमी ती विंगडसून मगल बायलेक सप्रेम नमस्कार. टुडे I have been asked to talk about Konkani and preservation of Konkani. पळया हांवें इंग्लिशान उलोवनच्या सूर केले. थोड्या जाणांनी भव्य वयर केले भाई. आजकालच्या दिवसांत तूं चेडवांक कोंकणी भाशे बद्दल चड अभिमान ना म्हणून आमी लेखतात वय जाल्यार तुमकां सांगता म्हळ्यार हांव कन्नड भाशेन तूं कशी स्पोकन कन्नडा म्हणटा ती हांव ऑनलायन क्लासीस घेतास. तशी सुमार जाणांनी मला घेवन म्हणलें की आमकां कोंकणी भास सुद्दां शिकची आसा म्हणून. आमची गेले चेडवां येवन विचारता आसा ती. एक दिकाने खुशी जाता ही चेडूं मुखार येता आसा ती कोंकणी शिकूंक म्हणून. आनीक दिकान दिसता की आमची गल जावन हांकां कसले हाय प्रायरी 18-20 वर्सां प्रायर कोंकणी शिकचे तसले अगत्य कल लायल्या. अर्था कालान तूं मूल जावन हांव पळयल्या मगल्याची संबंधिकांगले एक तांणी सांगता ती की अनेक स्कुलांत शाळेंत अध्यापक वर्गाची चेडवांक लावस बापसूक सांगता ती की तुमी चेडवांगे घरांत सुद्दां इंग्लिशानूय उलोवंक काज म्हणून.
हे कसले नियम द्यावा गोतू आणि दुखाचे विषय म्हळ्यार थोडे हांव पुस्तकां ओपयताय ती हांव म्हणचे तुमी ते अध्यापक वर्गांत आशिल्ल्यांक विचाराती तुमी घर आणतू तुमगेल मातृभाशेन उलयता ती की इंग्लिशानूच उलयता ती अगर इंग्लिशान उलयतात जाल्यार ते बदलाया मातृभाशेंत उलया आनी तुमी मातृभाशेंतूच उलयता ती म्हण जाल्यार तुमी असले नियम चेडवांचेर घालनाका ती इता म्हळ्यार प्रत्येक चेडूं खंयचे भाशेचो असो ताका तागेल मातृभाशा शिकचे जन्मतः हक्क आसता आतां थोडो वेळ पयलीं आमी मधुर संगीत आयकलें किणी पचीन बरयलें किणी मायेन बरयलें पद तातूंत पयलेचे पदांत सुद्दां आसा मातृभाशा म्हळें एक संस्कृती म्हणून अगदी बरोबर आसता एक मातृभाशा म्हळ्यार अथवा खंयची भास ताजे मागशी एक भाव म्हणलेलो आसता भावना आनी ताजे मागशी एक संस्कृती आसता आनी ज्या मनशागेल भास गेले त्या मनशागेल संस्कृती गेले आनी ज्या मनशागेल संस्कृती गेले ताका मुखारी कशें आसता तो खंयचो वर्ण अशी मगल अभिप्राय आतां एक म्हाका सांगचें म्हळ्यार तुमकां सर्वांक गोत आसा संत भद्रगिरी अच्युतदास पै हांव तांगेले मस्त युट्यूबार हरिकथा आयकता आसता तांणी एकडे सांगिल्लें आसा मातृभाशेचें कशी आसता म्हणून उपजतन दवरून एक वासरू उपजल तशीची 10 मिनीट भितर आवसू लागी कशकी तरी कोण उबरून वचून अंबा अंबा म्हणटा तांणी म्हणटा ती इवन नगरांत आशिल्ले गोरवां सुद्दां मम्मी मम्मी म्हणा ती अंबा म्हणून म्हणटा ती अशें आसतना आमी मनुष्य जन्म घेवन न्हू आमी त्यांचे आमी अम्मा म्हणून म्हणटा ती शिकल्यान ती जाल्यार आज कालच्या दिवसांत तूं ते संस्कृती विसरून अम्मा आशिल्ले ते गोमटे शब्दाक मम्मी म्हणून आपुणच्या सूर केल्या ह्या शाळेंत उरल्या नियम आमी ती आनी तींच म्हणटा ती मम्मी म्हळ्यार कसलें इजिप्त देशांत उरल्या पिरामिड्सा मुळांत तूं कुसून पळयलें शव त्या नांव आमी आवसूक दिल्यार आमी कितले नमुन्याचे नीच जाता ती म्हळें आलोचन करचें विचारू तें आमी जावच्या सोणीये संस्कृती बद्दल उलयलो एक म्हाका उगडास जालें अगदी प्राय जालेलो मनुश्य केन्ना वारीची सांजे तो पार्कांत तूं वॉकिंगाक वचूं घालता वळी ताका रुखां मागशी कलकी आवाज आयकले कलकी हांशिले गिडगिडायले पुराय म्हणून ताणें पाप निलकून हळूच बडयेन ते झाड आनी आड कोरून पळयलें तरी थंय चल्लो आनी चल्ली प्राय आयिल्ली हाता हात घालून उलयतच बसलेत हे म्हणटार एक चड उंगेंचो जायनी ताणें म्हळें व्हय रे तो तागेलो गुर्तात चल्लो ताका म्हळें व्हय रे पोरा हें कसलें ही आमगेली संस्कृती वे ताबडतोब तो म्हणालो न्हय आजा ही अरविंद मामागेल धुव प्रकृती म्हळ्यार आज कालचे चेडवांक संस्कृती म्हळ्यार कसली म्हणून गोतना ते शिकोवचें आवस बापूगेल जबाबदारी आसता आनी आतां थोडो वेळ पयले चिन मामाने सांगिल्ले वारी प्रत्येक घरांत तूं कोंकणीचें बृंदावन जावं काजची म्हळ्यार मात्र मुखार आमगेली भास वांचून व्हरता आनी आमगेले भाशेक तुमकां सगळ्यांक गोत आसची 5000 वर्सां फुडलेच इतिहास आसा हांव 5000 म्हळें चड सुके फावस म्हळ्यार इतले वर्स दवर न्हू एक लिपी नातिल्ले अर्धांत कोणकी लिपीनी मस्ती आमच्या सूर जाल्या नाजाल्यार आमी पुराय आमचे गेल बरोवंचे म्हळ्यार देवनागरींतू नावे कन्नड भाशेंतू इंग्लिशांतू बरोवंक येता ती नाजाल्यार ताजेंची एक लिपी म्हूण ना
इतलें जावनूय ते आमगेले नोट्टांत छापून आयल्या कोंकणी भास आनी मात्र न्ही लिपी नातिल्यांची इतले वर्स दवरून हजार हजार वर्स दवरून तें चोल आयल्या इत्याक म्हळ्यार फुडलो जे आमगेले पुर्वज लोक चेडवां लागी कोंकणी भाशेंत उलोवन ते पिढी एक पिढींक तांकां शिकून दिलेलें आसा वर्स जावन ही भास वांचून व्हरल्या आनी ही जबाबदारी आमी मुखार सुंका तशें ती आमगेले ज्यान सर्वे तुमगो तशील म्हण के जनसंख्या सुद्दां आमगेले मस्त ना तशें आसतना आमी श्रवण विद्येने आमची गल भास आयकून मुखार सिता ती आनी हें भास आमी जिवंत दवरचे खातीर अनेक कार्यक्रम करता ती म्हाका उगडास आसा हांगाची गौड सारस्वत समाजाचे हांगले व्यंकटेश भजन मंडळी म्हणून आशिल्ले तांगेले सुमार मस्त नाटकां जातालीं आनी हांव सुद्दां तातूंत पात्र घेतिल्लो स्पर्धेंतू आनी ह्याची सभांगणांतू म्हाका एक पंत बेस्ट एक्टर अवॉर्डय मेळ्ळ्या कोंकणी नाटकांत अशी आमगेले कॅनरा युनियन मसणांक वता आसा थंय सुद्दां आमी कोंकणी वार्षिकोत्सव करता ती वर्सान वर्स आमी कोंकणी नाटक स्पर्धा करता ती तशीची एलोक्युशन कॉन्टेस्ट म्हण आसता तातूंत स्पश्ट कोंकणी न्हेची 5 मिनीट उलोवंक आसा इंग्लीश शब्द अंग्रेज शब्द वापरून ना तशी आमी स्पर्धा करता ती तेका म्हळ्यार आमी ताका ते भास उलयतल्यांक उत्तेजन प्रोत्साह दिवंक म्हणून आनी आमी हे मस्त वर्स जावन करता आसा ती आतां प्रति वर्सय 25-30 जण येवन भाग घेता ती हे एक आमकां आनंददायक विशय जावन आसा अशी ह्या समाजांतू हांगा GSB असो चित्रापूर सारस्वत असो दैवज्ञ असो अशात आमी ओट्ट मेळटा आसा ती आनी तुमकां गोत आसा की राजस्थान गुजरात सुद्दां मस्त सारस्वत आसा ती म्हणून आमकां अर्थांतूच कळून आयलें आनी मस्त जाण एकड जाता आसा ती अशें आसतना आमी आनी मुखारी घर आणतू आनी जालें तितलें म्हणटाक आमगेले मित्र वृंद कोण आसा तांच्यांतू कोंकणी भास उलोवन हे जिवंत दवरया आनी मुखार सुया ही जबाबदारी आमी घेवया आयचे ह्या कार्यक्रमाक म्हाका आमंत्रण दिलेल्या गणेश नायक मामाक आनी तागेले मित्रवृंद वॉलंटियर्स सर्व टीम तांकां सर्वांक हांव अनंत धन्यवाद दिता आनी इतले वेळ तुमी समाधानेर म्हगेलें उतर आयकलेल्यांक तुमकांय अनंत धन्यवाद नमस्कार M6 सोत्तो आसा ते JDSचे ಎಲ್ಲಿದೆಯಪ್ಪ म्हणून मंजल आता MC ಎಲ್ಲಿದೆಯಪ್ಪ म्हणा प्रश्न मध्ये जायत आयला ओके आई विल टेक केअर लायन अशोक कुंदापर माम हांकां हांव कोंकणी गोष्टी मुखार सुका म्हण निमून घेतास धन्यवाद मास्टर ऑफ सेरेमनी श्री गुरुभ्यो नमः परमगुरुभ्यो नमः हरि ओम प्रप्रथम दैवज्ञ मठाधीश श्री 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 सच्चिदानंद ज्ञानेश्वर भारती महास्वामी हेंगेले दिव्य चरणारविंदांतू मगेले शिरसाष्टांग प्रणाम करतोंची आजी हे कोंकणी उत्सवांतू कोंकणी बदल कोंकणी गोष्टी म्हणून सांगून हे कवी गोष्टी नाही विचार गोष्टी नाही आमगेले एक कोंकणी बदल कसन गोतस की ते आमी उलोवन घेवन आमगेले संस्कृती कसने आमगेले आचार कसले आमगेले विचार कसन म्हणले एक 10 मिनीट आमकां ते तांणी दिल्लो आसा आमगेले चीफ कासरगोड चिन्ना मामनी कोंकणी एक गोड भास आम सगलेले मातृभाषा
मस्त लोक कोंकणी उलयताले म्हळ्यार 41 पंगड विंगड पंगड आस म्हूण सांगून घेवन आमकां कोंकणी अकाडेमीतून तेजे विशय ಒಟ್ಟು कळ्ळा इतले लोक कोंकणी उलयल्यारूची आमगेले आचार विचार संस्कृती एकूच आसा ಸ್ವಲ್ಪ ಬದಲಾವಣೆ ಆಸ್ತले एका तुकून आतां सारस्वत राजापूर सारस्वत GSB दैवज्ञ म्हणटाना ಸ್ವಲ್ಪ वेगळ्यांची स्लाईट डिफरन्स आसचे ते आसताय जाल्यारीची आमी एक कोंकणी भास म्हणले कितले आमी तेंचे प्रचार करचे नमूने राबलो म्हळ्यार आमी खंय तरी आतां फ्रेंड्स कोणाचे आमगेले जातीचे येद्रा मेळ्ळात तेन्ना आमी कन्नडांत उलोवच्याक ते राज्य भास जाले कन्नडांत उलयताची हांव कितले लोकांक सांगता नाका आमी मेळटना कोंकणी उलया भायर येता आमगेले भायरचे ट्रान्जॅक्शन्स खंयचे वेव्हार आसतना आमी ते कन्नड उलोवंक घेवया जाल्यार आमगेले जातीचे आमगेले भाशेचे आमगेले लोक मेळटना जाल्यार तितले आमी कोंकणी उलोवका आतां आमगेले दैवज्ञ समाज हांव एक सांगतो आशिल्लो ಒಟ್ಟು खंयचे एक लग्न मोंजी नाजाल्यार ग्रहप्रवेश जावंक जाल्यार आमी जाताक आमगेले घेवन वचून एक ज्योतिशीलाक वचून विचारताची गुरबल आस की पळय म्हूण सांगून तांणी ते नक्षत्रांनी पळोवंक घेवन आतां गुरबल ना मुखार वर्स येता अशें येता म्हणलें जाल्यार आमगेले दैवज्ञ ब्राह्मण समाजाक प्रप्रथम गुरू सच्चिदानंद ज्ञानेश्वर भारती स्वामीजी 38 वर्ष जाले 38 इयर्स जाले त्यांनी येवन तेजे नंतर आमगेले दैवज्ञ समाजाक मस्त गुरुबल आयला म्हणून सांगून घेवन हांव जाल्यार ते भावन करतो आसा एक खंयचेची समाज अभिवृद्धी जावंक जाल्यार ಮುಂದೆ ಗುರಿ ಇರಬೇಕು ಹಿಂದೆ ಗುರು ಇರಬೇಕು म्हणटाची तशी आमकां मस्त वर्स गुरू नातिले आमी दुसरे खंयची एक बाडे मठांत आमी चलतो आयिल्यांची आतां आमगेले स्ವಂತ गुरुमठ जाले नंतर आमगेले दैवज्ञ समाज मस्त अभिवृद्धी जातो आसा आतां आमगेले 42 ग्रूप म्हणटना आमी होडो हांव मोडो म्हूण सांगून घेवन म्हणूक साध्य ना म्हूण सांगता कित्याक म्हळ्यार हे 5 बोट तुमकां हातींत दिसता हे 5 बोटांतू एकरा लढाई सुरू जाली काय हे सांगल काय हांव हेब्बेट्टू हेडबेट्टू मागेल नांवांतू थम्सअप म्हणले भिवरे जोरे आसा आनी आशिल्ल्यान तूं थिकनेस मागेल धाट हांव थोर आसा हांव उच्च ग्रेट म्हणलें काय विक्ट्री दाखोवंक जाल्यार म्हाका दाखयताची हांव ग्रेट म्हणलें काय हे शो फिंगर ते सांगल काय ना प्रपंचांत खंयचे विशय कोणा व्यक्ती जावो आकाशांत सूर्यचंद्र दाखोवंक जाल्यार म्हाका हे बोट यूज करचे हांव ग्रेट म्हणलें काय मदी बोट म्हणलें काय न्हू तो तरी कसन एक गलाट करून घेता तुमी अशी हात धन राबया अमिताभ बच्चना नमूने हायट हांव उंची हांव होडो म्हणलें काय हे मुद्दीचे बोट पवित्र बोट म्हणटांची भांगरा मुद्दी घालचे म्हळ्यार पुढे दुड्ड आशिल्ले तेन्ना दुड्ड कमी आशिल्ले तेन्ना हे बोटाक मात्र घालता आशिल्ले आतां ಒಟ್ಟು बोटांक करेची मुद्दी घालतांचे आतां जाल्यार हे बोट म्हणलें की भांगरा मुद्दी घालचे जाल्यार वेडिंग रिंग घालचे जाल्यार पवित्र काम कसने काम करचें आसल्यार पवित्र म्हणलें घालचे म्हाकांची म्हणून हे सान बोट उलय न्ही खंय तेन्ना चारय बोट विचारले काय ताका तुका कसन अस्तित्व ना की म्हणून तेन्ना सान बोट सांगल खंय देवा लेद्रांक हात जोडसून राबून घेवन पांय पडल्यार देवांक लागीतून पळोवंक घेवन फस्ट आशिर्वाद माग घेवन ताजे नंतर तुमकोट्टू येवचे म्हणलें काय हे कसन एक सांगतोस म्हण सांगल्यार आमी ओट्टूची ते भावान तूं आसका आमी कितले सांज जावन आसतात की तितले व्हड जाताची म्हूण सांगून घेवन एक संदेश हे तूं तितलेंच आसचें हे कोंकणी उत्सव बद्दलची आजी सकाळतून म्हाका नायक गणेश नायक मामाक हांव काली मेसेज केल्ले कितले घंटेक येवन रिपोर्ट करून घेवंक का म्हणून कम at 6:30 म्हूण सांगून मेसेज पेटयली तेणें आय वॉज हियर जस्ट एक्झॅक्टली 6:30 हांव आयलो 6:30 तुकून आतां इतले वेळ थंय म्हळ्यार ऑलमोस्ट 12 to 15 hours आमगेले आजी 15 घंटे आजी तुमगेले ओट्टू लोकांक ओट्टू मेळचे म्हूण सांगल्यार ते एक आमकां भाग्याची म्हूण सांगून हे कोंकणी उत्सव म्हणले कितले चंद जावन जाला कितले लोक आमचे गेले GSBचे सारस्वत राजापूर सारस्वत भेदभाव नातील आमी जात हेंतू एकू भाशीक लोक म्हूण सांगून घेवन आज वट्ट जाल्लो आसा हे महानगरांत एक जाल्लो एक अशी असाने
प्रती एक गांवांतोऱ्यांची सन गांवांतोरे जातो गेला री आमगेल्यांत आतां सोयरीकेंच विशय एक घेतला री मस्त लोक लग्न जायनाशीची म्हळ्यार चेल्ली मेळनाशी चेल्लीक चेल्ल मेळनाशी चेल्ल्याक चेल्ली मेळनाशीची मस्त कश्ट भोगतोसांची हे भाशीक एक ओटू लोकां एक केला री हें असाने मॅट्रिमोनियल मॅटर सोरेच आमी क्लियर करून घेवची खंयची दुसरे भाशे ना दुसरे धर्म हेक वच बदलाक आमगेले एक आचार विचार एकू आशिल्ले कडेन आमी एक संबंद बरे करून घेवे तो हे भाशेन तूं आनी आचार विचारान तूं व्यत्यास कसो याना म्हूण सांगून घेवनूच म्हागेले भावन आसा तशें जावन आमगेले हे संस्कृती आनी भाशे हे वडेचे कथेर आमी झल तितले असाने उत्सव प्रती गांवांत करून घेवन आमी लोक ಒಟ್ಟು जाल्यार भाशीक लोक ಒಟ್ಟು जाल्यार भाश बरें अभिवृद्धी जाता आनी आमगेलो समाज कोंकणी समाज एक इंडिविज्युअल समाजा बद्दल सांगता कोंकणी समाज वरेची अभिवृद्धी जाता म्हणले एक विशय मंडन करून घेवन मागीर एक 2 उत्तर कैद करतो आसा धन्यवाद आनी गणेश नायक मम्मानी कितले तागेले श्रम घालून तुमार 2 म्हयने तुकून ताणें हें वेवस्थ करून घेवन अत्यंत एक चंद रितीरी एक प्रोग्राम आनी कंडक्ट करून घेवन आजी आम कोट्टूची मनाक उल्हास दिला ताका आनी तेगेले सगळे कुटुंबाक हांव ज्ञानेश्वरी देवीन तूं प्रार्थना करून घेवन सर्व लोकांक बरें कर म्हणून देव बरें करो तुम कोट्टू लोकांक म्हणून मागीर बंद करता आसता धन्यवाद नमस्कार धन्यवाद अशोक माम आता अशोक माम हांनी दैवज्ञ समाज रिप्रेझेंट करता आसाची एक सानाची खुशी विशय हो हांगा एक माय UN पुष्पलता हिणें कालच्या दिसाक अवर स्टेट अवर टेस्ट म्हणलेले एक कार्यक्रम गोल्ड विनर हांनी चलयलेलो खंय हांतू भितर ती करावळीचे आमगेले निर्दोसे असलपुरा कोर न्हू फर्स्ट प्रायज मेळ्ळेलें आसा तिका एक दय दवन हांगे माय दय दवन एक चप्पल मारन सक तिके ही पुष्पलता मॅडम रेसिपीस हेंतू बारी एक मस्त लोक गेलांची आमगेले बेंगळुरांत एक दैवज्ञ सखी संघ म्हणून सांगून महिळा विंग आसा अत्यंत तेंगेले आज आनी स्वल्प डान्स करिशीत आशिल्ले टायम नातिले हांव हें केल्लें तेन्ना तिका आवर स्टेट आवर टेस्ट म्हणले हंतुकून पुष्पलताक हेंक एक सर्टिफिकेट ऑफ अप्रिसिएशन ताणें दिल्लें आसा Consolation prize, madam. Fourth place. 146 members are participated. Fourth place. अच्छा देडशी लोकाले पार्टिसिपेशन अंतू शी गॉट 4th प्लेस तिके एक तुम्ही चप्पाळ दिवन येवन एक अभिनंदन करका म्हणून हे सर्टिफिकेट आजी हांग तुकून हांव तांकां दितो आसा थँक्यू आता श्री सुब्रमण्य कुलेडू RSB समाज हांक रिप्रेझेंट करता आसाचे म्हाका काल हांगा एक अवकाश दिल्या खातीर बारी संतोश जाले हांव म्हळ्यार काल मात्र जाला न्ही हे एक प्रोग्राम तेजे खातीर हांव गेल्या खातीर म्हाका एक कॉन्सोलेशन प्रायज मेळ्ळें हांव ते एक संतोशा सुद्दी तुमकां पुराय जाणां सांगया म्हण म्हाका एक खुशी आशिल्लें हांव सांगलें थँक्यू थँक्यू चेक आम्ही काहीतरी कार्यक्रम करूंचे जाल्यार फस्ट कसं सांगता म्हटल्यार गंगेच्या यमुनेच्या गोदावरी सरस्वती नर्मदा हिंदू कावेरी सन्निधी म्हणून सांगता त्यांत सरस्वती नाही जाल्यार खैल प्रोग्राम चालत नाही म्हटल्यार सारस्वत नाही जाल्यार खैल प्रोग्राम चालत नाही सारस्वत हबेतच कित्याक सांगले हें म्हटल्यार आद पूर जाणां सारस्वता पुत्रा पुत्री पूर्जन हित शारस तुमसपुरा आमच्या सारस्वत समाजच्या परवान मी नमस्कार करता प्रणाम करता
ह्या कार्यक्रम एक समावेश नाही, एक उत्सव, एक थरले त्योहार तितले सुकोट ऑर्गनायज केल्सनी गणेश नायक, सोना कॅटरर्स तेचे वट्ट तेंचे फाटल्यान रावन सो एक थुकोट स्ट्रेंथ दितले आमचे चिन्नू मामा आसत, असले मस्त जन सेरोन दयानंद पै मामा आसत, पुरा सगळ्यास नमस्कार करून माझे दोन उत्तर मी सुरू करता. बघे त्यांनी दैवज्ञ त्यांनी सांगले न्ही भाषे सोडून लावा म्हणून. आमचे भाषे तुम्हाला कितल्या जण कळता गोत नाही जाल्यार प्रयत्न करा. थँक्यू सो मच. एक घटने सांगता तुम्हाला, एक इन्सिडेंट. हाँगकाँगांत एक इंडो अमेरिकन म्हणूनचे एक संस्थे सुरू झाला मस्त वर्षा आधी. भारतीय मगे हाँगकाँगचे सेरून एक संस्थे. त्या संस्थेन कसं झालं म्हटल्यार कितले प्रयत्न केल्यार भारतीय मात्र आयले, हाँगकाँगचे आयिल्ले नाही. कितें आयिल्ले नाही म्हणून एकदा भारतीय जावन ते पयलीं विचारले न्ही कितें तूं आमच्या संस्थेस येन्ने इंडो हाँगकाँगूच नाही जाल्यार कशें म्हणून. नाही हांवें तर चाय पियेया, गोळी बजे खावया, मी येन्ने, आमी येन्ने. तेच कितें म्हटलें. त्यास माल एक 2-3 उत्तर आसा, क्वेश्चन आसा, तूं उत्तर दिल्यार मी येता म्हण. त्यास भारतीयन सांगले न्ही होय देव तुमच्यांत स्वातंत्र्य संग्राम जाले न्ही त्यांत मरेलागದ घटನೆ खैल. त्यास तिणेन सांगले न्ही ಮೊದಲನೇ स्वातंत्र्य संग्राम तशें तें. त्यास हाँगकाँगन सांगले न्ही त्याक पुरा न्ही जलियन वाला बाग हत्याकांड. त्यास तिणेन सांगले न्ही त्यासोय असो काय संबंध. त्याच तिणेन सांगले न्ही हाँगकाँगाचे कितले जण मेले त्यांत, कितले जण गेले. त्याच तिणेन सांगले न्ही रेकॉर्डांत 3,000 जण, रियल गेले 30,000 जण. तेदो हाँगकाँगचे विचारले न्ही थंय फायर म्हणून ऑर्डर केल्ले कोणी, जनरल डयारान फायर म्हणून ऑर्डर केल्ले म्हणून. फायर केल्ले कोणी, भारतीय सैनिकांनी. तेदो हाँगकाँगच्यान सांगले न्ही काय तरी त्या सैनिकांनी भारतीचे वर फायर करूनचे सोडून जनरल डयाराचे वयर फायर करूनचे असल्यार चिन्नमामाचे न्ही जनरल डयाराचे वर फायर केल्यार जलियन हत्याकांड होत नाही ते म्हणून. करेक्ट न्ही हा फॅक्ट न्ही हा तेणे सांगले. त्या निमित्तानी तुमच्या संस्कारा तुमच्या भाषे पुरा इंग्लिशांनी हाळ केल्सांनी त्या निमित्तानी आमी तुमच्यो टायल्यार आमच्यो हाळ ಅಂತ आमी येन्ने. ह्या इन्सिडेंट मला केद्दनो त्यांनी दोगजणींनी बोलताना सांगले न्ही कसं म्हटल्यार आमचे संस्कार भाषे जाणत आसा म्हणून. आमेले गोवंत पोर्चुगीसांनी केले तेत न्ही. तुम्ही बोशे बोळा नवा, तुमचे उडुगे घाल्ले नवा, तुमचे कास घाल्ले नवा, तुम्ही नाम घाल्ले नवा, तुम्ही पूजा करले नवा, तुम्ही श्लोक सांगले नवा, तेत न्ही हे केल्ले. आमी आतां त्या पुरा रवेन पोर्चुगीसास हेल्प करता आसा. वी आर इनडायरेक्टली हेल्पिंग पोर्चुगीज. त्या निमित्तानी ते आमचे भाषे, आमचे संस्कार, आमचे संस्कृती आमी ऊपर हाडल्यावे, आतां वर हाडल्यावे. नाही जाल्यार कशें म्हणटा तेंचे काही सपना होते आमी कंप्लीट कर सारके जाले. त्या निमित्तानी आमचे भाषा खंय जाल्यार कितले जण आमी मंगळूरांत, उडपींत नाय जाल्यार खंय तरी बोडल्यार कोंकणी भाषा बोडल्यार आमी येवतो ते कांय तरी आमचे वर तप्प येवता काय म्हणून. कोंकण भाषे तर कोंकणी भाषे कशा आयले म्हणून आमच्या पोडशेस गोत नाही. गोत असल्यार तेव कुशीनी बोळत होते काय. कोंकणी भाषा सप्त कोंकणा म्हणूनचे एक महाराष्ट्रसून उत्तर कर्नाटक सर आयिल्लो एक पावड, तेज्या मदीं आयिल्लो एक पावड सप्त कोंकणी. थंय आमी नेले रावल्ले मितांनी आमी आयिल्ले भाशा त्यांत कोंकणी भाशा. आनी एक कशें उल्लेख बघल्यार ते कशें म्हटल्यार परशुरामाचे बायल, परशुरामाचे हावस रेणुका देवीचे आनी एक नांव कोंकणी. त्या पावडर आमी असले पुरा बोडलेल्या भाषा कोंकणी भाषा. त्या निमित्तानी आमच्या भाशेस मस्त
ग्रेट प्लेस आसा, ग्रेट स्थान आसा. त्या भितर आमचे काय आनी एक उल्लेख आसा संस्कृतांत, कोंकणी म्हटल्यार एक मस्त दवस धान्य उत्पादन करूनचे एक पावड म्हणून. द प्लेस मोर ग्रेन्स अँड इटेबल्स आर ग्रोन. त्या भितर तसले पावडर्स आमी आयलो म्हटल्यार ते भाशेस मस्त ग्रेट आसा म्हणून. त्या भितर आमचे भाशेस आम्हाला हेम्मे आसा. त्या मातर आमच्या भाशेचे मूल बघल्यार पुरो जण सांगतो ते मराठी मायग्रेटेड म्हणून नाही, त्या संस्कृत मायग्रेटेड. आमच्या भाषा संस्कृत मायग्रेटेड. कितें म्हटल्यार शुभम करोती म्हटल्यार आमी संस्कृतान शुभम करोती म्हटल्यार चुकोट करले हय म्हणून आमी आमच्या भाशेने करोती म्हणून सांगता. त्या भितर आमचे मस्त भाशा येयले परत संस्कृत असून. आणि एक विषय मी सांगून कितें चिन्व मादी सांगता ते होड नाका कसले इम्पॉर्टंट आसा तेच उरलें म्हणून हांव तुमची भाशा ट्राय करता सर उलोवंक. आदी आमचे महाभारत रामायण नाजाल्यार हेंत पळयल्यार भगवद्गीतेंत पळयल्यार चातुर्वर्ण म्हण आशिल्ले. ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र. ते जात न्हय, वर्ण. ते कशे येयले म्हणल्यार ಮೂಲತಃ ಹುಟ್ಟುತ್ತಾ सकड शूद्रत. शूद्र म्हळ्यार कसं म्हणल्यार कोण देह बलात काम करता तेका आमी शूद्र म्हणून सांगता. दे मोर फोकस ऑन द बॉडी. तेका परंत आमकां सेक्युरिटी जावंक आशिल्ले. सेक्युरिटी म्हटल्यार सेफ्टी एंड सेक्युरिटीज कोण काम करता तांकां आमी थोडे डेवलप करून ते विद्ये शिकून बिल विद्ये पुरो शिकून ते मागीर क्षत्रिय जालात. ते मग परंत थोडे तेंचे बिझनेस ते परत शिकून वैश्य जाल्यात. मागीर ब्राह्मण मतलब वानप्रस्थक आमी प्रयत्न करीत सोल तसले आमी शिकत आमी मागीर जाले ब्राह्मण जाल्यार आमचे सारस्वत समाजा हुट्टुता ब्राह्मण समाजा म्हटल्यार आमी आदी पासून चुकोट शिकचे चुकोट आलोचना करचे चुकोट विशय पुरो जाण सांगूचे. आयुर्वेदा तेदो पासून आसले आमचे गोटे श्लोका संस्कृता पुरा आमचे आदी पासून आसले. त्या भितर आज आमी आमचे विशय आमी सोडत आसा. आमचे संस्कृत आदी आमी पुरो संस्कृत शिकत होते. आतां शिकत नाही कितें म्हटल्यार त्या एक स्कोरिंग लँग्वेज म्हणून नाही. त्या स्कोरिंग लँग्वेज न्ही, त्या व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट रिसर्च लँग्वेज. आज जर्मनीन चड जण संस्कृत शिकता कितें म्हटल्यार ते थंय मस्त रिसर्च करले गावता म्हणचे मितांनी. संस्कृत सोडल्यार आमच्या भाशा बाळ ग्रेट. त्या मितांनी आमचे आमी त्या तसले संस्कार आसले आमचे तसले पूर्वज आसले आमी त्या पुरो सोडून देवलो. आमचे संस्कार आमची संस्कृती आमच्या भाशा मस्त वयर आयले. इडी प्रपंचांत आमी भारतांत आमी 2 कोटी लोक आसा. सारस्वत आमी 2 कोटी आसा म्हटल्यार ऑलमोस्ट ऑल 1.5%. आमी पुरो शहरान आमचे स्ट्रॉंग घट्टी सारस्वत समाज निर्माण करले. पॉलिटिक्सांत ब्युरोक्रेट्सांत इंटरनॅशनल CEO CFO तसले पोस्टांत आमचे सारस्वत समाज वयर आयलो. त्या भितर सगळे प्रयत्न करले म्हणून सांगून 2 अवकाश दिले वेदिकेक. मगे आमचे सगळे समाजास नमस्कार करून माझ्या उत्तर. थँक्यू. सुब्रमण्य मामाक धन्यवाद. मुखार सुनो कासरगोडची मामान हे कोंकणी गोष्टी मुखार सून दिवका म्हणून नेमून घेतात. सर्वांक नमस्कार. कोंकणी कितले श्रेष्ठ भाषा म्हणून हांग बशील 4 कम्युनिटी मुखांतर तुमकडले एक राजापूर सारस्वत, एकलो दैवज्ञ आनी एकलो चित्रापूर सारस्वत आनी हांव एकलो गौड सारस्वत म्हणल्याक हे गोश्ट आसा पळय महाबोर्ये. हांव ते नायक मामा सांगिल्लें गणेश नायका नक्की ये जन आयकनांची जनाक चारी चांगूतर सांगल्यार पुरो म्हूण सांगून बरीची हस्तरी दीस काडची वे. तूं ब्लॅकेट गेलो वे म्हूण न्हय. थोडे गंभीर विशय कोळका म्हणलेले कारणा खातीरचे हांवें चित्रापूर सारस्वतांक तांगेले समाज राजापूर म्हळ्यार कसले
दैवज्ञ म्हळ्यार कशें जालें तुमगेले समाजाची स्वल्प माहिती तुमी आमगेले लोकांक दिवं काम हें कळना आमी श्रेश्ठ म्हूण सांगून आमी भोंवता संच केलो फाटी आमगेल्या पशी श्रेश्ठ लोक आसा म्हूण कळका न्हू जनांक त्या खातीर तुमी सांग्यांचे हांव ಸ್ವಲ್ಪ गंभीर विशय उलया म्हणून हांगा आयला म्हाका कसो उरलो काय म्हूण सांगून गणेश नायकान गोश्टींत सब्जेक्ट दिनी हांगा आयले कुडले तूं गोश्टींत आस म्हूण सांगून म्हाका एक बिश्टायलें जायत म्हणलें भीक मागताले खंयचें घर जालें ते बाबा ती भिकता दे व्हड घर जालें ते सान घर जालें ते हात नीट करचे आमकां अभ्यास आसा केलो तूं आनी नॅक्स्टान एक खंय पद म्हळ्यार हांव म्हणटा तुमगेले ग्राचार जाल्यार हांव कसले करूं जायना म्हणून हांवें नरशिंव नायकाले निमगेलो वयर नरशिंवाक कसो रोडचें हांगा म्हूण नरशिंव म्हणलो तुका कांय सांगता हांवें तूं उरलेले तशें जायना खंयचे एक विशय सांगता न्हू उलय जनाक म्हणून तुगेले नाटकाचे अनुभव सांग रे हां एक 10 मिनट भितर सांगता सांगचें जाल्यार 3 दिसा काम आसा जाल्यार 10 मिनट भितर सांगता कितले जन कोंकणी लोक कोंकणी नाटककारांक मोल दिला म्हणलेले सब्जेक्टाक म्हगेले एक पॉयंट तुमी खंयचेय विशय गंभीर जावन काण घेवका म्हणना अशी आयकून अशी विसरांची कित्याक म्हळ्यार गरकड कशी करता न्हू तुमी त्या खातीर म्हणलेलें आरोग्य समस्या सुका जाल्यार तशी करका दयानंद पै मामाल बायलेन कशें की म्हणलें कान्ना ताणाशान सोडलें म्हाका गोतच तें एके तशें जायना तें हांव केन्नाय म्हणून आसा 1-2 कंप्लेंट तोवय सांगिल्ले वय म्हणचे आनी सांगिल्ले वय म्हणचे आनी एक चापू चापयच्यो आराम त्या निमित्त हे पुरो गंभीर जावन खंयचे विशय काण घेवले जाल्यार माहीत एक तुमकां आसो म्हणलेल्या कारणा खातीर हांव म्हणचें म्हगेले बायलेन म्हणचें आसा हें नाटक तुमकां कसो अंत लाभ म्हणून हांव सांगलें तूं कोरडी कोण घेतला म्हाका कसो लाभ ऑफिशियली 1-2 चेडूं जाल्यार सोडल्यार विंगड कसो लाभ एक व्यारू वो कोंकणी भाशे विशय लाभ नश्ट उलोवच्याक हांव सुन शिकयले भाशेन तुका कसलेपणी करचें आनी गम्मत करचें आनी म्हगेल्या दुड्ड आसा म्हणलेल्या कारणा खातीर हांव मरतर म्हगेलो कापूस कांय कान्ना दवरता नाका का दवरच्यो कितलो व्हड मनीस जेवतो कापूस नाका काची जाल्या निमित्त चंद करून हांसून गम्मत उरलो न्हू आमगेले कोंकणी लोकांक मेळची एक उद्देश सोडल्यार एक कसो उद्देश हो हे कोंकणी साहित्य संमेलन निमित्त तूं मारू रोबिल न्ही न्हू कोंकणी साहित्य संमेलन केले निमित्त कसो लाभ आज साहित्य कसं उत्पत्ती जालें हांगा ना हांगा जाल्लेलें कसं म्हळ्यार आमी परस्पर मेळ्ळेले आमी तोंड गोड उलयल्ले आनी लायक रांदपा जेवण केलेलें आनी वपास केन्ना हें म्हूण सांगून आलोचन करता रुचे इतलें सोडल्यार हाजे निमित्त इम्पॅक्ट कसो जालें म्हळ्यार कांय ना कळू वर्स दयानंद पै मामान म्हणलेलें आमी हे मैदानार कोरका येवचें विश्व कोंकणी संमेलन कोरका म्हणून म्हाका आतां कान्ना आसतें आज सकाळी त्या गोश्टीन तुवें हांव सांगलें ना दयानंद पै मामान सांगिल्लें हाज्या पाशी चड जनान मेळचे नमुने त्या जाग्यार आमी कोरून दाखोवका आमी कोंकणी लोक कितले घट्ट आसा म्हणलें मात्र आमी कोरका जाल्ले कित्याक म्हळ्यार आमकां भंय ना अनंतनाग आसा प्रताप सिंह आसा आमगेले खंयचे जन आसा हांव सांगलो सदाशिव शेणै आसा असल पुरो अतिरथ महारथ आमगेले ओट्ट आसतना दयानंद पै मामाल तसले आमकां सहकार आसतना आमकां करचें एक व्हडले विशय कांय न्ही अल्टिमेटली कसं म्हळ्यार ओट्ट मेळचें केन्ना उडकास दवरका ओट्ट मेळचें हांवें रमानंद च्युरी मामाल नांव कितले जाणां गोतस म्हूण गोतना म्हाका हांगा जाल्यार कोंकणी वय म्हूण जाल्यार फुडल्या जनरेशनाक गोत आसता आतां जनरेशनाक गोतना 2 गडी हांसून काडी म्हणलेलें तागेलें नाटक एक अभूतपूर्व जाल्लेलें एक दाखला आनी आमी सान दवरून तें नाटक पळोवन वाजून हांव तें एक नाटक करूं प्रयत्न करून मुखालमशें नाटक करून म्हगेलें तोंडा पेंड येवन रबयलें नाटक तें ताणें करता आमी करचें न्हय म्हूण सांगून इतें म्हळ्यार तसलें एक उदात्त जाल्लेलें एक कलाविद असल एक बॉडी नेचर तागेले बॉडी मुवमेंट आशिल्लें एक नेचर म्हगेल्या लायफांत हांवें रमानंद च्युरी मामा सोडल्यार विंगड एक आर्टिस्टाकय म्हगेल्या लायफा पळयलें म्हाकाय प्राय सुमार एक 45 जाले म्हळ्यार 20 वर्स फुडें प्राय जाल्यार म्हळ्यार भंय येता मरण आयलें की म्हूण दिसता त्या खातीर हांव जालें तितलें उणी म्हणचें कळ्ळें जाल्ली दिसता आमगेलें पयलीं हांव एक पटी एक सभेन तूं अशीच बा मात्यार येजात म्हूण सांगून एक लाग गेशील म्हणलो तुगेलें बोडा कसो आसा म्हूण तूं वळयता म्हणून
हांव सांगलें मिगेल मात्यार आशिल्लें केंसां लॅक बायलें आसा म्हळें ती राती लॅक करता 13 आशिल्ली आतां ती 12 म्हणून त्या खातीर वळोवन तें करेक्ट दवरचें हांवें म्हणून साहेब असलें हास्य भरीत जाल्लें जीवन आमकां आशिल्लें तशीची आमगेलें आरोग्य समजता 20 मिनीट चमकलेलें निमित्त न्हय मनशाक आरोग्य समजावचेची आमी हें बॉडी बिल्डींग केलेलें निमित्त न्हय मना बॉडी बिल्डींग समज म्हण जाल्यार पुरो समजता जळक पिशे असूया असल पुरो दवरून घेतलें जायना असल रमानंद चुरी मामू असल एक उदात्त जाल्लो नाटककारू तुमी नमगत जाल्यार नमगया ताणें मरतरी तागेले मड्याक आशिल्ले कोंकणी जन लोक पळयतना तुमी दोळ्या उदक काडका 15 जन हांवें त्या मड्याक गेला 15 जन 2 घडी हसून काडी म्हळेल नाटक बरोवन सगळी गौडसार समाजाक हांसयलेलो तसले एक उदात्त प्रतिभा आमी नाटकाचे ब्रह्म म्हूण ताका आपयताची तसल मनशान मरतना 15 जन ताणें मरची एक वार फुडें म्हाका एक फावटी फोन करून पयलें वरेची ना तूं खंय आसा हांव सांगल्या कडेन आसा एक फावटी यो तूं खंय आसा हांव आस्पत्रे आसा म्हणून आस्पत्रे आसा हांव इतें म्हळ्यार हे फॅक्ट तुमकां सांगचें विंगड खंयचें न्ही मागीर हांव तूं खंयचें आर्टिफिशियल ना अनुभव तुमगेले मुखार एक दवरलो इतें म्हळ्यार हे धाकला ती जावका म्हणलें कारणाक म्हणलो जायत येता म्हणलें खंय आसा लालबागा लागी हांव आस्पत्रे आसा एडमीट जाला म्हणून चमकलो वचून पळयतना एकलो न्हिदला निपोवन बीड ताणता आसा हांव चमकलो म्हणली ते चुरी मामा पळयलें ना बैस म्हणून बसलो उगूर उठा न्हू कडकडचे हाता आयड्या देखून एक स्क्रिप्ट काडलें नाटकाचें आनी म्हणलो हें दवर न्ही गे दोन घेतलें हें नाटक म्हगेलें जिवनाचें अत्यंत मोग केल्लें नाटक 4 जन पात्रधारी बामूण बायल आनी लागीं आशिल्लें घराचे बामूण बायल 4 जन हें नाटक तूं कोरका म्हणलेलें म्हगेलें आशा म्हूण सांगून तें स्क्रिप्ट म्हगेलें आतां दिलें आनी म्हणलो म्हाका तूं एक उत्तर दिवं का कसं जालें चुरी मो एक कोंकणी लोकांक गेलें देवस्थाना करून नजी म्हणून इत्ते म्हणलें तांकां नाक रे तांकां हे नाका तूं टवनोला करी आनी टवनोला तांकां पळय येतांची तूं देवळां केल्यार तांणी पंचायती करता बसता रे नाटक पळयनाची वय न्हय हांव गांवान हांव सांगना हांव एक नाटक केलेलें एकलव्यालें फुडें सांगलां की गोतना दयान पळय मामा हांव एकलव्य द्रोणाचार्यान कोप येवन हे मोगारी अर्जुना दिलेलें उत्तर पालन करता म्हूण सांगून तुगेले बोट दी म्हणून गेले हांव डब्बांनी इदो कोट्टे गुरुदेवा म्हूण सांगून बोट दिल्लें तांबडी लायट जाल्लें पद जाल्लें शिवरंजनी रागारी पद पळयले फुल्ल 1000 आमचे गेले अशे लोक गिजी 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 उलयतांची बोट दिल्लेलें सोडून पाय्या बोट दिल्ले रे तांकां पोण गेलेलें एकलव्य ताजितले दोळ्या उदक आणक तांणी कोथंबरी सोर एकणाले केलेले शेटाले तांणी तान तोसची एकलव्यान पाय्या बोट दिले रे पोण गेलेलें ना नाटक पुरो जातरी जेवणा वेवस्था केला म्हणून संघटकान सांगतान पुरो उठान चमकलेंची पुरो पापूण कळवे जमकान घालेले आ वगूर येवन एकलव्यान भायर निलकून पळयताना ह्या नमुने नेलकडले सोल तंतय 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 गुड तूं मम्मी म्हणलें पळय तेच ते गुड्ड घालून सोल्लोन खाल्लेलेची खंयची सायडा दुखून वार गेला म्हणून सांगू साध्या त्या नमुने खाला हेची उल्लोचे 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 नाटकय नाका संगीतय नाका कसलें नाका अशी कशी जाल्ले आमी रमानंद चुरी मामा इतले वगी विसरली त्या तागेले नांवार आमी कशें केलें कर्नाटक कोंकणी साहित्य अकादमी चेअरमॅन जाल्ले निमित्त हांव वचून सुरयत ऑफिसा वचून पळयलें चुरी मामाल फोट खंय सांगा म्हणून ना कॅथोलीक क्रिश्चन्साल केलो पुरो फादर हांगेले तांगेले फोटो आसा अरे रमानंद चुरी मामा आमगेले देव मनीशू NB कामत आमगेले देव मनीशू कोंकणी नाटकाक पांय जावकांगा म्हणलें पांयची 24 hours भितर NB कामत मामाल आनी रमानंद चुरियाल फोटो नाटक अकादमी वचून मारे तांणी एक फावटी वयर सकयल पळयलें हांवें तांकां वयर सकयल पळयलें तितलें स्वाभिमान आमकां नांव NB कामत आशिल्लो
तुम्ही कितले जाण आयकल्या गोत ना जॅकपॉट जेन्ना म्हणलें नाटक पुरो बरयलें ताणें आनी तो केलो चेडू आनी आतांय मी गेलो ते जॅकपॉट जेन्ना ऑडियो आयकुनूच जोवील चेडू वचनचें म्हूण सांगता म्हाका गोत ना त्या मनशान कडेरी ताका बॉम्बे व्हेल्ले सन्मान केलो आयलो आर्थीक जावन इतर जाल्लो एक दीस पळयता तागेलो मडे फॅनल आमता आसा घरा कडेन इत्याका म्हूण निमगेल्यार प्रश्न उत्तर ना सुसायड केलेल्याक आमी गेले सिंपेत ना इत्या म्हळ्यार जीवन आसचें आमी आमगेलें तें एन्जॉय करचें खातीर आसचें सुसायड केल्यार गेल्लो खंय वचना आमी कितें म्हणचें ना तशें नाही आहे जाल्यार ताजें मागशें कसलें आमी आमचे गेले लोकांक कसं सेल्फ सपोर्ट केले कितलीं नाटककारां केले आतां नगरकर मामंग आसा इतलो लायक एक्टर इतली सिरियल्सां केला ताणें एक गुलाशामती दिला की तुगेल्या कम्युनिटीच्यान तुका ना दिलें जाल्यार तो आतां डाय करता आशिल्लो मेळ्ळें म्हणके ಸ್ವಲ್ಪ ಮಾರ್ಕೆಟ್ ವ್ಯಾಲ್ಯೂ ಯಾವ ಬೋಡ್ತಾಯಿದೆ इथे खातीर म्हळें म्हळ्यार असल पुरा जिवनांतू आमगेले अन्येकल्याक रेस्पेक्ट दिवचे अन्येकल्यान केल्लेल्या कामाक मोल दिवचे असल स्वभाव आमी वाडोवन घेवका म्हूण सांगून हे वेदिकेर हांव विनम्र जावन तुमगेले विनंती करता आज केलेले ते चेडूवांक गेले भरतनाट्य कोंकणी चेडू भरतनाट्य करना म्हणलें कितें प्रतापा इतलें चंद नाट्य केलें सकाळीं तूं पळोवंक आशिल्लें अद्भुत खंय दुखून आयली हे कोण हे आमगेले न्हय आमगेले चेडू न्हय एक एक प्रोग्राम आमी दिवत न्हय खंयचे एक देवस्थानां आमी कार्यक्रम आसतना त्या चेडू दिवेत न्हय दिल्ला वय म्हळ्यार प्रश्न ना प्रती पंत आमी झळक पिशी बोगची सोडल्यारी आमी ऑपॉर्च्युनिटी दिवचे ना हांव मिगेल बायल मिगेल चेडू मिगेल नातू सोडल्यारी विंगड आमी कसले उलयल्ले वाजताय ना हें दुखून एक स्टेप भायर आयल्यार चांग की म्हूण तुमी आलोचन केल्यार चांग लागीं घरकड चेडू मिगेले चेडा म्हणके पळयल्या पुरो तुगेले चेडू जावन ना त्या विशय विंगड ना इथे म्हळ्यार इम्प्रोवायजेशन हांव सांग अशी तमाशेक म्हणलेलें हांवें इथे म्हळ्यार प्रत्येक आमगेले म्हूण सांगून आतां आनी म्हणलेले राजापूर सारस्वताच्यान कोंकणी उलयलें आमकां कळ्ळी न्ही भाश असचे संवहन करूंक आमकां अर्थ जाल्यार पुरो घरा बागला कोणें गेस्ट आयल्यार आमी बायले अशी पळयल्या पुरो ती कळटा च्या दिसता म्हणून आमी उलयल्यांची वय थंय उलयनीची काळोख जाल्ले भितर यो म्हूण सांगून आमी पळयता यो वचा म्हणून अशें म्हणल्यार पावता केलो पुरो मौन आकाशील तितलो अर्थ खंयच्याकय ना न्हय रे नरशिवा जाल्या निमित्त भाशा म्हणलेलें ताणें कसो उलयला म्हणलेलें न्हय आमकां अर्थ जाल्यार पुरो तूं सांगिल्लें हाणें सांगिल्लें पुरो अर्थ जाला आमकां कोंकणी लोक तितले बुदोन न्हय ये अम्मा तूं लेखील तितलें कांय न्हय तें यब्बा पुरो कळटा तांकां जाल्या निमित्त आमी असल एक भाशा अन्य एक भाशा दुखून आमगेले भाशे काडचे ना म्हणे काम आमी कोरका आनी कितले जण इंटेलिजंट आसांची कितले जण नाटक बरयले आसांची आमी धाकला ती केली की आलोचन कोण पळया तुळू नाटक तितले कोड्यालांत जाता मू धाकला ती ना वी शूड बी प्राऊड आमकां अभिमान आसूं का की देवान आमगेले भाशा कोंकणी भाशा 8 परिच्छेदात सेरसून आज आमगेले देशांतू आमकां रेकॉग्नायझेशन मेळ्ळेलें भाशा कोंकणी तुळू भाशेचे आनी खंय मात्शे सकयल पांय वयर करता आसांची आमगेले भाशा दी आमगेले दिनी आनी खंय इत्या म्हळ्यार तांगेल्यांतू साहित्य तितलो ना रेकॉग्नायज्ड ना आमगेले कोंकणी तस इत्या म्हळ्यार आमकां गोवा आसा गोवा चलता म्हूण सांगून एकाड पळयलें जाल्यार आमकां मेळनाशिल्लें आमकां मेळ्ळेलें बरी गोवा पळोवन आमगेल्यान तूं कसो केला मिगेल येदरू मिगेल क्लासमेट एक वर्स सान दिसती शालिनी आमी ऑटो कॉलेज शिकिल्ले कोंकणीन कितलें बरयलां म्हूण निमगेलें तिका पळोवचें ताकत ना शी इज अ डॉक्टरेट वी शूड बी प्राऊड दॅट शी इज अ डॉक्टरेट फ्रॉम कासरगोड असल पुरो प्रतिभान्वीत आमगेल्यान तसांची धाकला ती काम कसं केलां म्हूण निमगेल्यार आमी कसले करनी केलां चुकी ना आनी काय कोरका आमी घट्ट जावका आरोग्य घट्ट जावका पावसाळींत आमगेले तितले रुची आनी शा जगतांत कोणें सिस्टना एक पटी एक कोट्याधीशाल बायल आमगेले घरा लागीं वताना कार राबयला हांव सांगना कोणाले इतले पळय ही देवली भविश्या टॉयलेटा बीन येवचें आसूं मागीर यो हांगाच मेल घर तुका नाणये बीन येवचें आसूं न्हय न्हय तायकीळ कितलो जाला रे म्हणून बसून तायकीळ कर तायकिळो मलयाळी रे ग्यादच तशेले कळ्ळें कोंकणी पोय काड म्हळ्यार खंयचे आमगेले दोरक गेल्यांचे पळय कोंकणी ते गांव एक पांताय सोडना एक पणस मेळ्ळ्यार उदरायले साल केल्ले
बिकंड केल्ले सर्वनाश करून घालता जे जाल्यार ताका सोणांची सुकोन वय साल पुरो करून एक नमुने ते मिट्टा घालून ताजे एक टाईम मारी पळय कितलें नांव येता पळय कसं पुरो करता पडू हांव सांगिल्लें कसं म्हळ्यार इतले बुदोवंत लोक आमगेले म्हणून फुडली पुरा आमगेले गौड सारस्वत ब्राह्मण समाज जो कोंकणी उलोवचे बरी दुर्बळ आशिल्लींची बरी दुर्बळ जाल्यार तांणी एक पणसान सगळे संसार चलयला पोट्टा बुक केला हिंगा टी व्ही ना रेडियो ना कसले ना ते टायमार दादा चेडू केला हांवें केल्लेले मात्र हांवें तांकां वाडयला हांवें व्हड केला न्हय तसल समाज आमगेलो जाल्या निमित्त म्हाका इतलें सांगचें आशिल्लें आमी कोण कसल केला तें ओपून घेवया आनी ताका ताण केलेलें तागेल्या साधनेक आमी हांव बेहरिनान तुमगेलें नाटक करूं गेलें तर जाल्लें 2 मिनटां 15 मिनटां लेट करता म्हूण सांगिल्लें ताणें तशें हांवें 4 गंटला न्हू समारोप वय जाल्लो बेहरिना चमकल्लो कोंकणी नाटक गौड सारस्वत ब्राह्मण नाटक हांव चमकल्लो थंय वचून नाटक करूं वतना अवकाशू ना कॅथलीक कोंकणी उलयतले आनी लोकांनी म्हाका आपोवन आमगेलें नाटक थंय करयलें तुमी आलोचन करून पळयात तांकां कोंकणी भाशेक कितलो अभिमान आसा म्हणून आमगे लोकांक आमगे लोक असं म्हणले कुठल्या ससार इथे जाता म्हणून त्या खातीर दुख्खेन हांव इतले वेळ सांगिल्लें मिगेडे खंयचेय न्हय असल पुरो सनसन मिगेल जिवनांत तूं कितले मिगेल अनुभव सांगल्यार हांव 2 दीस तुमगेले बसून मिगेल दुखी कसं जाला म्हणून सांगेत जाल्यार हांव सकाळी मिगेल स्पिचाक सांगला म्हाका आनी नक्की हे कसलें नाका आनी पुरो म्हूण सोडया म्हणटना दयानंद पै माम स्वप्नां येता तूं रब्बयल्या री म्हणून तेगेलें आतां एक बेत अशी दिसची म्हाका तूं कांय भिवू नाका आवाज म्हण पडचें वपास येचें आनी वपास बायलेन लाभ कसले म्हणून म्हजे वपास तेगलें तुगेलें निमित्त कसो म्हाका लाभ म्हणून अशें डायलॉग जावन आनी 24 वर्स व्हरला जीवन करता हो पयमा म्हाका तितले वर्स आयस दिवका म्हूण हांव देवाल्या म्हाका थंय म्हळ्यार धैर्य दिवका राव असल पुरो खंयचे कार्यक्रम केल्यार आतां सोना गणेश नायको एकलो वचून करता आशिल्लो खंय वय सांगू पळय आमी गेले की दयानंद पै मामान ताका तूं कर रे तूं भिव नाका कोंकणी भाशा करता म्हण जाल्यार हांव तुगेलो अट्टा आसा म्हणलें उत्तराची ताका इतलें व्हडलें संमेलन करूंक ताका एक पुरक जालें ना म्हणून साध्य ना कोंकणी 30 काणी हांव बरयता तूं भिव नाका रे नाका पै माम म्हाका दुड्डू नाका म्हणटा ना तूं वस आमगेलो कोडगाम एक हेज्यान तुवें म्हाका पै माम आशिल्लो हांव ताका होगळसूच म्हणना हांव आशिल्लो विशय सत्य सांगता न्हू तुमगेले जाल्या निमित्त ह्या पुरो मिगेल्या जिवनांत हें जाला म्हणून हांव कसलेय करनी म्हूण मिगेल्यार पट्टी मारली म्हणून हांव सांगचें ताका कॅलिकट युनिवर्सिटीन तूं हांवें तें सांगून राबयता कॅलिकट युनिवर्सिटीन तूं 79 कॉलेज पार्टिसिपेट जाताना आय गॉट द बेस्ट एक्टर अवॉर्ड फॉर आउट ऑफ 79 कॉलेजीस कळ्ळे त्या टायमार इंग्लीश नाटक ताजें नांव रिफंड म्हणून सांग आय एम वॉशीर कॉफ म्हणून तें कॅरेक्टर आशिल्लें अर्द घंटे नाटक मिगेलें नाटक जाताना लास्ट नाटक मिगेलें 4:30 गंटल्याक पालपालें जन म्हणल्यार ह्या नमुने आसता म्हणलें कितें हांवें जड्ज सोडल्यार कोणय ना म्हूण सांगून मिगेले डायलॉग हांव मेन कॅरेक्टर लुडगास के शेषाद्रीन डायरेक्ट केलें ड्रामा आय एम वॉशीर कॉफ डोंट यू रिमेंबर मी I attended this school during the first year. The fee was 150 crowns and $80. म्हणून असेल पुरो डायलॉग पुरो लास्ट एक कितलें दी उलोवचें आशिल्लें विसरून गेलें म्हाका कसं उलोवचें म्हणून कळ्ळी एक्शन कोता सर डायलॉग येना राबून एक उलयलें पळय आमचे गेले तूं कोण रे म्हाका सांगतलो मिगेल कुशें हांव करता नातलें ना म्हूण सांगून बॉब मान आमचे गेले आनी पुरो ताका आयकत ना कसं रडतो हो म्हणून and I got the best actor award for that drama. The only Konkani language saved me. मातृभाषा कितली पॉवरफुल म्हणून आता कळलं तुमका म्हूण सांगून लास्टाक येताना पुरा बडचून जाताना मिगेल फ्रेंड येवन म्हणलो इतलें लायक एक जमकान कोणाले ते मिगेले म्हणलें गरकट घेवन आयलो सकाळी 5:30 आम्मा निमगेले वरे हे जमकान खंयचे रे ते बेस्ट एक्टर अवॉर्ड म्हाका मेळ्ळेलें म्हणलें ओपन कोण पळयतना आतां तो एम्ब्रॉयडरी कॅलिकट युनिवर्सिटी म्हणून बरयला 6 गंटल्या पालपाल्यार उठान ब्लेडान त्या पुरो कोरेंतून काडलें मागीर ते सांगलें म्हगेले फ्रेंडा तुजी वरी कांपील आमगेले गरकट दवरचे संस्कार आमगेले तूं ताजी पंदा न्ही दे म्हाका न्हिदोवचें जायना सरस्वती ओपयश ना म्हूण अशी लायफाचे एक इन्सिडेंट करून हांगा घेवन पावला आज हे गोश्टीचे एक स्थान म्हाका दिवन तूं उलय म्हूण सांगलें उलयला गंभीर खंयचेय उलय न्ही हांव म्हगेले लायफाचे इन्सिडेंट सांगता गेलोलो कितें म्हळ्यार आयकुचें सोडचें
एक काणी सांगून मेलो तर कैद करता. एक स्वाम्यान सांगेल काणी मिगेल नाही. लाईफ कशी म्हणून एक व्हडलो पिवंड आशिल्लो काय हांव सांगला की ना म्हणून गोतना तुका. व्हडलो पिवंडो दिसाचे 6 गंटले उठायर कुटुचे पिवन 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 तागेले बायलेन तागेले पांय धरले खंय पूर हें पिवचेर अब्बया तुमी आमकां नाका हें नाका. तागेले लिवरच हिंदुस्तान लिवर जेवण शरप त्या नमुने पित तशें पिवन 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 कडेरी समज जायना म्हणून कळलें. तागेले माई येन मांवान येवन सांगलें काय रब्बय म्हणून रब्बाच्या तयार ना. अन्नान सांगलें अम्मान सांगलें रब्बाच्या तयार ना. कडेर एकले येवन म्हणलो काय पळय हांगा एकलो मौनी बाब आयला रुका पंदान तूं तो कसले उरलयना बट ताणें सांगिल्लें पुरो जाता व्हेरी पॉवरफूल तागेलें वचून ट्राय करायचें म्हूण हक्क तांडून वचून त्या स्वाम्याले रबयल भस्म गिस्म पुरो रब्बून दोळ पुरो घेवन गुर्र करून रबला हो रुका पंदान गोळी रुका पंदान हाका पळयलें फुडलें अशें म्हणाल खंय कांय ना मम्मा ओ स्वामी हो सगळो दीस पित्ता पूर जालें सांगून आमगेले सगळे संवसार सर्वनाश जावन गेले. तुमी एक सांगून गेले पिवप रब्बो का म्हूण पिवप म्हणल्यार तें न्ही हें रब्बो का जायत म्हण. स्वाम्यान ताका कशें पळयलें वयर दुखून सकयल अशें केलें जायत म्हण आनी तांडून घर काडलो. एरदू सकाळीं पळयता हो मांचार ना गडंग आसा पिवच्या गेला. बरें तुका स्वाम्यान सांगिल्लें न्हू पिवच्या नज म्हूण सांगून तूं पिवच तुमकां बोड आसा म्हणून स्वाम्यान सांगिल्लें कशें जालें कसं सांगिल्लें स्वाम्यान पिवच्या नज म्हण पिवची मात्र सोणाका म्हणा. निमित्त ಅವರವರ ಭಾವಕ್ಕೆ ತಕ್ಕ ಅವರವರ ಜೀವನ म्हणून तुम्ही कशी जीवन काण घेता. चांग म्हूण जाल्यार चांग वायट म्हूण जाल्यार वायट. जय कोंकणी. हरि ओम. इतलो वेळो चंदुकोनू कोंकणी गोष्टी चोलोवन दिलेले सर्व महानुभावांक आमगेले हृत्पूर्वक धन्यवाद. आता सुब्रह्मण्य कुलेडुमम हांकेक आमी सन्मान करता साची. BS राव मामान दय दोन वयर येऊ का. विवेक प्रभ माम दय दोन वयर या. प्रकाश कामत येऊ का एक गडी. प्रताप सिन्हा येऊ का दय दोन प्रताप माम एक गडी. ಹಂಗೆ धन्यवाद. वॉलेंटियर्स दय दोन येवन स्टेज क्लियर कर का. आता मुखावयल कार्यक्रम समारंभ हाजे प्रारंभ एक नृत्य रूपकार जाता. तशें देखून एक वेळ आमी स्टेज क्लियर करून घेताची. डान्स जाले कुडले मागीर आमी आपा स्टेज मांडून आमगेले अतिथी ग्रहांक वयर आपयताची. आता हंगारा बनवलं आहे मग यो होय वाढ हंगारा हंग्या नृत्याबद्दल अपेक्षा कामत ही दोन उतर उलयता. हांगा स्टेज क्लियर जेवचे वेळा ती उलयता.
वही हम मस्त है कंप्यूटर पूरा कार्ड का पड़ता है वहाँ वही नमस्कार आव अपेक्षा कामत आचार्य श्रीमती इंदिरा कडांबिले शिष्य आज म्हाका हांगा कोंकणी उत्सव अंतू परफॉर्म करूंक एक चान्स दिलेल्याक गणेश मामा मेगेल मस्त थँक्स आयचे दिवस मेगेल खातीर 2 विशयाक मस्त स्पेशल फस्ट म्हळ्यार आमची गेल्यार सभा अंतू मेगेल फस्ट परफॉर्मन्स दोन्हीचे आमगेल भरतनाट्यम अंतू कर्नाटिक म्युजिकाक यूजुअली आमी तेलुगू कन्नड तमिळ तसल पुरा लँग्वेजसाक नांचे बट आज ही मम्माल रिक्वेस्टा निमित्त हांव एक आमची गेल भजन कोरियोग्राफ केला मेगेल टिचराल हेल्पान सो आयज दिवस मेगेल खातीर मस्त स्पेशल विंगड प्रोग्राम अंतनी पुरा इंग्लिशान उलोवन मस्त अभ्यास म्हाका सो ते कॉम्पोजिशन एक्सप्लेन कोरका जाल्यार काल हांव बसून आमची गेला ट्रान्सलेट करूं मस्त पळयलें बट समजायना आशिल्लें तें एक नमून अभ्यास ना सो आय विल बी कमेन्सिंग माय रिसायटल टुडे विथ अ श्लोका ऑन लॉर्ड वेंकटरमण द ब्लू बॉडीड लॉर्ड with Lakshmi by his side, the protector of all 3 worlds. O Venkatramana, please protect me. In this, you'll also be able to see a small scene of Dasha Avatara. Following this shloka, I'll be presenting an Alaripu. An Alaripu is usually presented at the beginning of a recital and is used to pay obeisance to the god, guru, and of course the audience. Presenting Vishnu Shloka in Raga Chaturashra, Raga Chakravaka, Tala Adi, and Alaripu in Chaturashra Ekatala. Thank you. शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभाङ्गं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिभिर्ध्यानगम्यं वन्दे विष्णुं भवभयहरं सर्वलोकैकनाथम् शान्ताकारं भुजगशयनं भुजगशयनं
पद्मनाभं सुरेशं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकान्तं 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 कमलनयनं योगिभिर्ध्यानगम्यम् वन्दे विष्णुं भवभयहरं सर्वलोकैकनाथं Get
Thank you. The vocals for the previous shloka was sung by my music teacher, Vidwan Shri T.V. Ramprasad. And the Natuangam for the Alaripu that you just saw was by my teacher, Acharya Srimati Indira Kadambi. Moving on, I conclude today's recital with a Konkani bhajan based on Ma Lakshmi. The poet says,
O Mother, please come and reside in each one of our house. You are the one who is worshipped by Shiva and Brahma, the one who rides the elephant, the one who sits on the lotus. Presenting Bhajan Mahalakshmi, music by Shri Balchandra Prabhu. Thank you. गती तुझी महालक्ष्मी, प्रति घरा तू स्थिर बैस, गती तुझी महालक्ष्मी. वितत महिमा पतित पावन, वितत महिमा पतित पावन, श्रीपतीले सेवा सगत दीनु, प्रति घरा तू स्थिर बैस, गती तुझी महालक्ष्मी, प्रति घरा तू स्थिर बैस, गती तुझी महालक्ष्मी. अजरुद्र सुरवंदित विमले, अजरुद्र सुरवंदित विमले, भजक भाग्यनिधि हे कमले, भजक भाग्यनिधि हे कमले. गजेंद्र वरवाहन रूढे, गजेंद्र वरवाहन रूढे, विजय सुख, विजय सुख, विजय सुख सौभाग्य दिगे, प्रति घरा तू स्थिर बैस, गती तुझी महालक्ष्मी, प्रति घरा तू स्थिर बैस, गती तुझी महालक्ष्मी. योगीश्वरी योगमाये, भगवती व्योम निलये, भगवती व्योम निलये, जगत जननी आनंददायिनी, जगत जननी आनंददायिनी, खगवाहन श्री हरि, श्री हरि हरि हरि, खगवाहन श्री हरिले राणी, प्रति घरा तू स्थिर बैस, गती तुझी महालक्ष्मी, प्रति घरा तू स्थिर बैस, गती तुझी महालक्ष्मी. वितत महिमा पतित पावन, वितत महिमा पतित
पावन श्रीपतीले सेवा सतत दिनु प्रति घरा तू स्थिर बैस गती तुझी महालक्ष्मी प्रति घरा तू स्थिर बैस गती तुझी महालक्ष्मी गती तुझी महालक्ष्मी गती तुझी महालक्ष्मी एक श्रेष्ठ कलाविदाक अभिनंदन सांगची खातीर हांव म्हाका गोतना अशी हांगा येयलो लागीं यो भिव नाका एक अद्भुत जालेलो आर्टिस्ट तिगेल पांय धरलेलो न्हय हांवें तिगेल भितर आशिल्लो सरस्वतील पांय धरलेलो इंगड खंयचेय न्हय हें एकारी तुमी लेखूका आमगेलो समाज कितली श्रेष्ठ जाल्लेलो कलाविदाक आमी आसा म्हूण आनी काकताळी म्हणटा न्हय हिणी कोंकणी पदाक भजन येता डॅन्स केलें न्हय तें पद म्हणलो हांगा आसा बालचंद्र कामत बालचंद्र प्रभू यो पळय हें पुरो म्हणचें देवान करचें तें आमी न्हय तिका गोता गेल म्हणलें पळय जा म्हूण त्याची गमत अशें गोतास वेळान म्हणलें म्हणून ना डिमून गेलेलो आसूं सो आतां तिका हॉनर करचे खातीर आमी शालिनी प्रभू योग शालिनी तिगेला अम्मा काही परिचय कोरका एका अम्मा कोपता शैला कामत एक आवसून कशी भरतनाट्याक एक प्रोत्साह दिवन वाडयला म्हळ्यार एक श्रेष्ठ आवसू म्हणून सांगून तुमी लेखूका केन्नाय आमी करची कशें म्हळ्यार SLC ताई चेडवां डॅन्स करय तांचे आनी पुरो मागीर ते डॅन्स पुरो केल्यार मागीर ते वाडीक जेवचे प्रॉब्लेम जाता म्हणचे यू आर अ ग्रेट मदर तिका मुखारूस टोपी मागीर घाली सुरवेक शालू घाली शालिनी तू यो आवसून उठ आपलें पूर्णत्व हय बालचंद्र लागी रे येस थँक्यू धन्यवाद वॉलेंटियर्स दवरून स्टेज सेट करू येऊ का चेअर्स दवरच्या या आता